भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ अर्घां तुका सुम्या जेजू अर्घां तुका सुम्या जेजू दोन्ही हात आमचे जोडया परत सांगाता मेळून तीन नमान मरिये सगळ्या मागण्याच्या मांडोळी खातीर सगळी सांगाता मेळून उसारया नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमितुचे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळचे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमितुचे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळचे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमितुचे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळचे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्घा तुका जेजू महिमा तुका जेजू उजवा हात वयर उबारया अर्घा तुका जेजू महिमा तुका जेजू पदवी तुका जेजू स्तुती तुका जेजू हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आता तुम्ही एक उतर सांगले कंचे कीर्तन तुम्ही आता उसारले साम 121 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हर एका वेळा देव आमकां राखता देव आमकां आदार दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनीक एक उतर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी सबार पोटी आयकला उतर जावन आसा जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 कितें जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 कितें म्हणटा उतर देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो प्रेज द लॉर्ड फॉर गॉड सो लव्ड द वर्ल्ड that he gave his only begotten son so that everyone who believes in him may not perish but have eternal life praise the lord hallelujah hallelujah तर एक सवाल does god love you देव तुमचो मोग करता praise the lord मोग करता देव आमचो मोग करता प्रेज द लॉर्ड तर या संदेशच्या वेळार एकामेका हात मेळोवन सांगा देव तुझो मोग करता करून सगळी हात मेळोवन प्रेज द लॉर्ड म्हाका आवाज येता आयकोना परत आनीक एक एक्सरसाइज करया प्रेज द लॉर्ड एकामेकाचे हात धरा एकामेकाचे तोंड पळया इल्ले स्माइल करून सांगा देव तुझो मोग करता देव तुझो मोग करता देव तुझो मोग करता देव तुझो मोग करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आता म्हणा देव मुजो मोग करता देव मुजो मोग करता जेजू मुजो मोग करता जेजू मुजो मोग करता जेजू तुझो मोग करता एकामेका पळया आनी सांगा जेजू तुझो मोग करता जेजू आमचो मोग करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सगळी एक घडीभर आमी उबी रावया सगळी उबी रावया एक घडीभर आनी एक आपुरबायेचें सिंपल सॉंग घेवया जेजू तुझो मोग करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया एक सिंपल सॉंग जावन आसा जेजू तुझो मोग करता सगळी जेजू तुझो मोग करता मुझे सोवे आसा जेजू तो म्हजो मोग करता सगळी म्हज्या फाटल्यान सगळी 1 2 3 गो जेजू म्हजो मोग करता सगळी म्हजो जेजू म्हजो मोग करता मुझे सोवे आसा जेजू तो म्हजो मोग करता जेजू
जेसू मुसो जेसू मुसो मोग करता, जेसू मुसो मोग करता, मुझे सोवे मुझे सोवे आसा जेसू तो मुसो मोग करता. आता जेसू तुझो मोग करता. जेसू तुझो मोग करता, जेसू तुझो जेसू तुझो मोग करता, तुझे सोवे तुझे सोवे आसा जेसू तो तुझो मोग करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एकामेका पळोवंक सांगाचे असता. प्रेज द लॉर्ड. एकामेका पळया हास्या तोंडान. कित्याक अपुरबायचो दीस आज देवान आमकां फावो केला. प्रेज द लॉर्ड. ही सांज घडी आमकां जण एकल्याक फावो केला. तर जण एकली सांगाता मेळून भावळ हास्या तोंडान आमी म्हणया जेसू तुझो मोग करता. जेसू तुझो मोग करता, जेसू तुझो जेसू तुझो मोग करता, तुझे सोवे तुझे सोवे आसा जेसू तो तुझो मोग करता. तुझो जेसू तुझो मोग करता, जेसू तुझो जेसू तुझो मोग करता, तुझे सोवे आसा जेसू तो तुझो मोग करता. प्रेज द लॉर्ड. आता दोन्ही हात एकामेकाचे धरा. तुमच्या उजव्याक तुमच्या दाव्याक आणि वैर भारा सगळी आणि म्हणा 1 2 3 गो. जेसू आमचो मोग करता, आमचो जेसू आमचो मोग करता, आमचे सोवे आमचे सोवे आसा जेसू तो आमचो मोग करता. आता मूव टू युअर राईट एव्हरीवन. जेसू आमचो मोग करता, सगळी जेसू आमचो मोग करता, आमचे सोवे आमचे सोवे आसा जेसू तो आमचो मोग करता. जेसू आमचो जेसू आमचो मोग करता, जेसू आमचो मोग करता, आमचे सोवे आमचे सोवे आसा जेसू तो आमचो मोग करता. जेसू आमचो मोग करता. जेसू आमचो मोग करता, जेसू आमचो मोग करता, आमचे सोवे आमचे सोवे आसा जेसू तो आमचो मोग करता. ला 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 La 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 ला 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 La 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 ला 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 la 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 la. तालिया पेटवून आम्ही त्या जेसूक अर्घ देऊया. वडान जोरान. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हाका कळीत आसा सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक ह्या दिसांनी एग्जाम सुरू आसा वय की न्ही वय न्ही. तर तुमकां एक ल्हानशी एग्जाम तुमकां दिता हांव. प्रेज द लॉर्ड. एक सवाल परत आनी एक सवाल तुमकां आनी हे सवाल ऑपोजिट वर्ड्स जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आता तुम्ही सांगितले म्हाका व्हॉट इज दी ऑपोजिट वर्ड ऑफ हॅपी. ऑपोजिट वर्ड ऑफ हॅपी. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. व्हॉट इज दी ऑपोजिट वर्ड ऑफ जॉयफुल. खुशालकायेचे ऑपोजिट वर्ड कितें कितें सॉरफुल. जॉयफुलाचे सॉरफुल खुश. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आता म्हाका विचारूंक आसा व्हॉट इज दी ऑपोजिट ऑफ जीसस. कितें सेटन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. व्हॉट इज दी ऑपोजिट ऑफ जीसस. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तर म्हज्या मोगाचनो आज
ते जेजूचे मोग आमकां अनुभव करूंक आसा जाल्यार आमी एक मनशाक भायर काडूंक आमच्या जिवितांतून. प्रेज द लॉर्ड. आनी तो जावन आसा सैतान. प्रेज द लॉर्ड. तर एक आपुरबायेचे आनीक एक एक्शन सॉंग आमी घेवया. आनीक एक एक्शन सॉंग आमी घेवया. जेजू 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 म्हणून गायतना सैतान पळय धांवून वेता. एकच नांव आमी उसारल्यार तो मनीस सैतान भायर धांवन वेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमची टीम मेंबरां एक्शन्स तुमकां हेल्प करतली आनी सॉंग अशें जावन आसा. जेजू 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 म्हणून म्हज्या उपरांत म्हणा. जेजू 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 म्हणून गायतना सैतान पळय धांवून वेता. जेजू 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 म्हणून गायतना सैतान पळय धांवून वेता. जैत म्हाका मेळटा. जैत म्हाका मेळटा. जेजू म्हाका दिता. सैतान धांवता. सैतान धांवता. दर्यांत वचून पडटा. सैतान धांवता. सैतान धांवता. सैतान धांवता की नाही. तर तुम्ही सगळी उभी रावल्यात एक जाग्यार. परत सैतान धांवता. सैतान धांवता. परत सैतान धांवता. सैतान धांवता. दर्यांत वचून पडटा. दर्यांत वचून पडटा. ते एक्शन सोमा गेल्यात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सगळी ताळयो पेटोवन त्या देवाक अर्घ दिवन म्हणया. जेजू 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 म्हणून गायतना सगळी. हात वयर उबारून सगळी ताळयो पेटोवन. जेजू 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 म्हणून गायतना सैतान पळय धांवून वेता. जेजू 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 म्हणून गायतना सैतान पळय धांवून वेता. जेजू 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 म्हणून गायतना सैतान पळय धांवून वेता. जेजू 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 म्हणून गायतना सैतान पळय धांवून वेता. परत जेजू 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 म्हणून गायतना सैतान पळय धांवून वेता. जैत म्हाका मेळटा. जेजू म्हाका जैत जैत म्हाका मेळटा. जेजू म्हाका दिता. सैतान धांवता. सैतान धांवता. दर्यांत वचून पडटा. सैतान धांवता. सैतान धांवता. सैतान सैतान धांवता. सैतान धांवता. दर्यांत वचून सैतान सैतान धांवता. सैतान धांवता. दर्यांत वचून जेजू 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 म्हणून गायतना सैतान पळय. सैतान पळय धांवून वेता. जेजू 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 म्हणून गायतना सैतान पळय धांवून वेता. ताळयो पेटोवन अर्घ दिवन. त्या सोम्याक अर्घ दिवया. त्या सोम्याक वाकणया. त्या सोम्याक बिनवासया. आमकां तो आदार लाभयता. सकत लाभयता. कृपा लाभयता. कित्याक तो आमचो व्हरतो देव. हाकुलदार देव. महिमेवंत देव जावन आसा. सगळी सांगता मेळोन म्हणया. 1 2 3 गो. जेजू म्हणून गायतना सैतान पळय धांवून वेता. जेजू जेजू म्हणून. जेजू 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 म्हणून गायतना सैतान पळय धांवून वेता. जेजू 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 म्हणून गायतना सैतान पळय धांवून वेता. जेजू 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 म्हणून गायतना सैतान पळय धांवून वेता. जैत म्हाका मेळटा. जैत म्हाका मेळटा. जेजू म्हाका दिता. जैत म्हाका मेळटा. जेजू म्हाका दिता. सैतान धांवता. सैतान धांवता. दर्यांत वचून पडटा. सैतान धांवता. सैतान धांवता. दर्यांत वचून पडटा. सैतान सैतान धांवता. सैतान धांवता. दर्यांत वचून पडटा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आता फर्स्ट वर्साक आमी वचया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. उतर आमकां म्हणटा. देवसार परत आयल्यारी. म्हज्या उपरानुसारा देवसार परत आयल्यारी. देवसार परत आयल्यारी. 7 जाणां घेवन आयल्यारी. 7 जाणांक घेवंक आयल्यारी. देवसार परत आयल्यारी. देवसार परत आयल्यारी. 7 जण घेवन आयल्यारी. 7 जाणांक घेवंक आयल्यारी. भियोन सोना. भियोन सोना. भियोन सोना.
Bionsona, बियोन्सोना Bionsona, जेसू राखता. Jesu rakta, बियोन्सोना Bionsona, बियोन्सोना म्हळ्यार इल्ली एक्टिंग करा बियोनची. प्रेज द लॉर्ड. बियोन्सोना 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 जेसू राखता. बियोन्सोना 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 जेसू राखता. बियोन्सोना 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 जेसू. परत बियोन्सोना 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 जेसू. बियोन्सोना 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 जेसू. बियोन्सोना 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 जेसू. देवसार परत देवसार परत आयल्या. 7 जणा घेऊन आयल्या. देवसार परत आयल्या. 7 जणा घेऊन बियोन्सोना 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 जेसू राखता. बियोन्सोना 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 जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धावून वेता. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धावून वेता. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धावून वेता. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धावून वेता. जैत म्हाका मेळटा. जैत म्हाका मेळटा जेसू म्हाका दिता. जैत म्हाका मेळटा जेसू म्हाका दिता. सैतान धांवता दर्यांत सून पडटा. सैतान धांवता सैतान धांवता दर्यांत सून पडटा. सैतान धांवता वारे वादळ भोवती उठल्यारी अंतरांत हांव पडल्यारी. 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 एकच नाव जेसूचे नाव करताना म्हाका रक्षण. एकच नाव जेसूचे नाव करताना म्हाका रक्षण. एकच नाव जेसूचे नाव करताना म्हाका रक्षण. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धावून वेता. सगळी सांगता मिळून जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धावून वेता. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धावून वेता. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धावून वेता. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धावून वेता. आणखी वडाथळ्यान जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धावून वेता. फास्ट जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धावून वेता. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धावून वेता. सैत म्हाका मेळटा जेसू म्हाका दिता. सैत म्हाका मेळटा जेसू म्हाका. सैतान जाता दर्यांत सून पडटा. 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 सैतान धांवता दर्यांत सून पडटा. सगळी सैतान धांवता दर्यांत सून. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धावून वेता. जेसू जेसू म्हणून जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धावून वेता. जेसू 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 म्हणून गायताना सैतान पळे धावून वेता.
तुम्ही सांगा जेसू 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 जेसू. सैतान परत वडा तळ्यान सगळी सांगाता मेळून जेसू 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 म्हणून खायताना सैतान पळे धांवन वेता. परत जेसू जेसू म्हणून जेसू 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 म्हणून सैतान पळे धावून सैतान पळे धावून वेता. सैतान पळे धावून वेता. सैतान पळे धावून वेता. सैतान पळे धावून वेता. हालेलुया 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 हालेलुया. तुका सावरका वाखाणी स्तुती तुका साव पदवी. हालेलुया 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 हालेलुया. सगळी आम्ही सगळी आम्ही बसया आम्ही सगळी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. देखन कोणे पुरा कुंभसारां जावनात थंयसर फाटल्यान हॉलाक वेचे आनी थंयसर वचून कुंभसार जावचे. आतां मस्तू लोक उणे आसा देखन थंयसर वेचे कोण पुरा कुंभसार जावनात ह्या प्राचीत काळार बरें एक सुटावें कुंभसार तुमी जावचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक घडीभर आमचे दोन्ही हात आमी उक्ते दवरया. त्या देवाक आमी अर्घ दिता आसतना आज प्रत्येक थरान कुंभसाराचो दीस आज जेजू आमकां खंडीत नितळ करतलो. सगळ्या वायटाच्या बंदपसतावन तो आमकां सुटका आनी सोडवण लाभयतलो. आमची पातकां जेजू धुवन नितळ करतलो. आज दोन्ही हात आमचे उक्ते दवरया. साम चॅप्टर 109 वर्स 26 उसारया. पाव म्हाका सर्वेस्परा मुज्या देवा. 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 तुझ्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. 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 पाव म्हाका सर्वेस्परा मुज्या देवा. पाव म्हाका सर्वेस्परा मुज्या देवा. तुझ्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. तुझ्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. साम चॅप्टर 30 वर्स 10 मुज्या उपरानुसारा सर्वेस्परा म्हाका ऐक. सर्वेस्परा म्हाका ऐक. मुजी काकुळत कर. मुजी काकुळत कर. सर्वेस्परा म्हाका ऐक. सर्वेस्परा म्हाका ऐक. मुजी काकुळत कर. मुजी काकुळत कर. सर्वेस्परा म्हाका पाव. सर्वेस्परा म्हाका पाव. सर्वेस्परा म्हाका पाव. सर्वेस्परा म्हाका पाव. जावं फ्रो विविंगड बर्डन्स आमी घेवन आयल्या. जावं फ्रो सबार वस्तू आमकां सतोवन आसा. आमचे दोन्ही हात ह्या वेळा उक्ते दवरया आणि मागया त्या जेसू लागीं आनी म्हणया त्या सोम्याक सर्वेस्परा म्हाका ऐक. सर्वेस्परा म्हाका ऐक. सर्वेस्परा म्हाका ऐक. सर्वेस्परा म्हाका ऐक. मुजी काकुळत कर. मुजी काकुळत कर. सर्वेस्परा म्हाका पाव. सर्वेस्परा म्हाका पाव. सर्वेस्परा म्हाका ऐक. सर्वेस्परा म्हाका ऐक. मुजी काकुळत कर. मुजी काकुळत कर. सर्वेस्परा म्हाका पाव. सर्वेस्परा म्हाका पाव. सगळी आमी उबी रावया ह्या वेळा. दोळे आमचे बंद करया. दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर दवरया. साम चॅप्टर 51 वर्स 10 मुज्या उपरांत उसारा.
एक नितळ काळीज एक नितळ काळीज म्हाका रचून दिये देवा म्हाका रचून दिये देवा एक नितळ काळीज एक नितळ काळीज म्हाका रचून दिये देवा म्हाका रचून दिये देवा एक नवो तीरत्मो एक नवो तीरत्मो मुझे भितर घाल म्हजे भितर घाल एक नवो तीरत्मो एक नवो तीरत्मो मुझे भितर घाल म्हजे भितर घाल एक नवो तीरत्मो एक नवो तीरत्मो मुझे भितर घाल म्हजे भितर घाल दोन्ही हात आमचे वयर भार्या दैविक पवित्रत्म्याक ह्या वेळा आमी उलो मारया आज प्रत्येक तरान मागया ये बापा तुजो पवित्र जेजू तुवें बसयलो पवित्रत्मो मुजेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या भुरग्या मळांचेर म्हज्या नातरांचेर तूं वतय तुजो पवित्रत्मो जेन्ना हांव कन्फ्यूज जाताना जेन्ना हांव निराश जाताना जेन्ना कोणूच म्हज्या सांगाता आसी नासतना जेजू तुवेंच बसयलो तो पवित्रत्मो मुजेर धाड म्हणून आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता ह्या वेळा तुझ्या पवित्रत्म्या जीवित नव्या रूपा होतय तुझ्या पवित्रत्म्या होतय तुझ्या पवित्र हाड जीवित जीवित नव्या रूपा होतय तुझ्या पवित्रत्म्या होतय तुझ्या पवित्रत्म्या जीवित नव्या रूपा ये बापाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या उसार्या ये जेजूच्या आत्म्या जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या उलो मारया बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या ये बापाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या हालेलुया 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 तुका वर्गा तुका स्तुती हालेलुया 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 Lord thank you Lord praise you Lord thank you Father thank you Jesus hallelujah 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 आमचे मध्ये आसा फादर बासिल वाज देवाचे उत्तर आमकां वांटून दितले सर्विस पर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण सतमंता ताका सस्नीक जिवीत मेळटा हांव जिविताचो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मारणां केलें तरी ते मरण पावले पूण स्वर्गांत हांव देंवन आयिल्लो उंडो तसलो न्हय कोणीय तो खायत जाल्यार मरचो ना हांव सुद्दां सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो जीव हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो संवसारा जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मांस तितल्या जुद्यो एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले आनी आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें देखून जेजून तांकां सांगलें सतस हांव तुमकां सांगता तुमी मनशावताचें मांस केल्लें करीत आनी रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता
ताचे ती सस्तोचो जीव आसा आनी माने दिसा हांव ताका जिवांत उठयतलो कित्याक म्हजें मांस खरें कान आनी म्हजें रगत खरें पिवान. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान बसया. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, नवार्दीक रिती दिवचो प्रोटेस्टंट एकलो प्रिचर बेनिहीन ताणें हेपटी सांगिल्लें रितींत मस्त आजापां जातात पूण कातोलिकाच्या येवकारिस्ता मुखार जावची ती आजापां दुसरे खंयी जायनात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. येवकारिस्ताक पातयेनांतलो मनीस जावच्यो बदलावण्यो पळोवन येवकारिस्तांत जावच्यो बदलावण्यो पळोवन आनी एका पंगडाच्या क्रिस्तांवान म्हणलीं उतरां येवकारिस्ताक पातयेवन ते येवकारिस्ता मुखार जावची ती आजापां दुसरे खंयी जायना. मोगाच्या भाव भयणीनो, हें आमचें वर्तें भाग. आमकां ह्या वर्सा येवकारिस्ता विशयाची तापी आमी चलय जाय. ह्या वर्सा देवाकी जुबल्याच्या वर्सा खंयचें दिलां? आमी कितें जावन आसा? भरोशाची यात्रिकां. आनी भरोसो आमकां हॅलो कालें करिना, निराशी करिना. भरवोसो आमकां निराशी करिना. तुमी आत्तां सैतान धांवडायतना दर्यांत पडल्या म्हणटा थोडी 3 दीस वचून दर्यांत पडली गे चिंतलें हांवें. म्हळ्यार सैताना धांवडांच्या परसार एक फावटी आमच्या घरा कडेन एक पेटो सोंश्या धांवडां नेलो, पेटोच बायन पडलो. सोंसय पडलो, पेटोय पडलो. तसली गजाल आमची धांवडावन व्हरतना आमी सैताना सांगता पडचें नाका. आमी आतां आयल्या हांवें सांगलां सोम्या चडशी येवंक आनी सोम्या चडशी आमकां जैत आसा. बरवोसो आमकां जाय जाय. त्या बरवोश्यान जी येताना आमी जैत येवन म्हूण आमी कळयता. आमी निराशी जावन गेले जाल्यार आमी जैत येवन खंडीत न्हय. देखून पावसा बेनिडिक्ट सोळावो म्हणटा युकॅरिस्ट इज द ट्रेमेंडस सोर्स ऑफ होप. ट्रेमेंडस सोर्स ऑफ होप. बरोजाचें एक निरंतर एक भुग्य, एक जर, उमाळची जर येवकारिस्ताक येवन कोणी पाटी बेजारान गेलो जाल्यार ताणें येवकारिस्तान भाग घेवंक ना. काल घेतलें गे ताणें जुदासान कोलो येवकारिस्त घेतिल्लो. कोलो घेतिल्लो कॅस्तीचो येवकारिस्त घेतिल्लो. कोलो घेतिल्लो कॅस्तीचो येवकारिस्त घेतिल्लो. ताणें थंयसर घात काळजान दवरून जेजू लागीं तो वचून त्या बुडयल्लो आपल्या रक्तान बुडयल्लो उंडो ताणें घेतलो आनी जेजू सांगलें वेगी वच तुजें काम कर. ताजें काम खंयचें करूंक जालें ताणें? जेजूक विकृत करूंक आशिल्लें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेजू विकृत करूंक आशिल्लें आनी तो गेलो. ताणें घेतलो येवकारिस्त ख्यास्तीचो येवकारिस्त. आज आमी खंयचो येवकारिस्त घेता हें आमी पळय जाय. आमी मिसाक येता, मिसा येवन पाटी वेता. आज जर तर भरोश्यान भरली क्रिस्तांव जावन पाटी वचना तर कितें गे येवकारिस्तान मिस्टेक न्हय. मिस्टेकय आसा. मिस्टेक आमी येवकारिस्त घेतिल्ल्यान थंय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सांत डॉन बॉस्को आसा पळय, येवकारिस्ताक विशेष तराचो भक्त, तरणाटो, आकर्शक, मस्त देण्यावंत आशिल्लो. ताच्या फाटल्यान तरणाटे धांवून येताले. ताणें तरणाट्यांक डान्स करूंक आपयलें, पोदां म्हणूंक आपयलें, वाजंत्र वाजोवंक आपयलें, पिकनीकेक आपयलें. आखेर इल्लो वेळ येवकारिस्त सांगता बसया म्हणूंक लागलो. कित्याक हांवें तें करिना जाल्यार म्हज्या फ्रेंड्सानो हांवें तुमच्या सांगता येवंक जायना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड.
आजकाल आमी इतले वावंट करता इतलो वावर करता सगळें करता फकत ते येवकारिस्ता वरवीं तुमी कितली एसोसिएशनांत आसून कितली सेवा करता जावं पुरो अखेरीक मात्र त्या येवकारिस्ता जेजू वरवीं हांवें केलो म्हणून तो उडास गेलो जाल्यार बेगीनच तुमची तालेंतां मोडटलीं बेगीनच तुमी तालेंतां मोडटलीं बेगीनच तुजो वावर करून तुमकां बळ पावचें ना बेगीनच तुजो वावर तुजो फळादीक जावचो ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कित्या येवकारिस्त जावन आसा आज वांजेलांत हांवें आयकलें येवकारिस्त जावन आसा जिविताचो उंडो कोलो उंडो हालो जीव तुरातले बरें दिसता म्हाका कोलो उंडो जिविताचो उंडो थोडी कुमसार जावं गेल्ली जिवी गेलो गी अखेरीक पोक्कागन निमाणे जी कुमसार गी कोलो उंडो जिविताचो उंडो म्हणया जिविताचो उंडो कोणे सेवल्यांत आनी सेवतात ती सदांच बरवशान जियेतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया इटलींत लॅन्सियानो म्हणलो जागो आसा थंयसर आतां बीस साहेब रोमांत थंयसर प्राध्यापक जावन आसतना हांव थंय गेल्लो म्हाका आपणलो आमी या थंय कडेन येवकारिस्त अजाप जाल्लें आसा म्हणून गेले आमी थंयसर आमकां त्या आल्तारीर थंय दवरलां जेजूचें मांस आनी रागात थंयसर आमी दोगांयनी मेळून मीस पेटयल्लो उडास म्हाका आसा एकलो ह्या जाग थंय आयलो रोमनिया तिसीन जावन ताका दुबाव म्हळ्यार दुबाव एकच हें जेजूचें मांस जावचें एकच हें जेजूचें रागात जावचें आनी तो दुबावतालो दुबावनंत तो ये म्हजें मांस ये म्हजें रागात म्हणटा आसतना उंडो आसलो ताटार मांस जावन आयलें रागात कालशीत रागात जावन उमाळून आयलें तो सगळो तूप भियेलो आनी थंयसर रागात सगळें थंयसर सकयल पडलें आनी तो धांवलो बीस साहेबा सरसीन बीस साहेब आयलो सगळें ताणें बंद करून दवरलें आनी आजून थंयसर तें आसा आनी तें मांस तांणी परिक्षा करून पळयलें तें एका काळजाचें मांस आनी तशेंच आनी एक घडीत घडलें अर्जंटिनांत आतां पाप साहेब थंयसर आर्च बिस्प जावन आसतना आनी थंयसर तलंत अजाप आनी एक घडलें थंयसरी तें तांणी परिक्षा केलें दोनीय कडचें तांणी परिक्षा करतना तें मांसाचें एकच एक मांस तें एकच एक रागात मांस काळजाचें आनी रागात ब्लड ग्रूप एकच आसलो आनी हें कोणाचें मांस आसलें आ जेजूची उतरां केदां येवकारिस्तां सांगल्यान हें म्हजें मांस तुमचे पासत मोडून दिल्लें हें म्हजें रागात तुमचे वास वारयल्लें त्या घडये तें अजाप आल्तारीर जाता ताचेर व्हडलें अजाप आमकां ना प्रेज द लॉर्ड तें अजाप जाल्लो तो येवकारिस्त कोण तो घेतात ताच्या जिवितांत निरंतर अजापां जातात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हो जिविताचो उंडो हांव मुंबय सेक्रेड हार्ट इगर्जेन रेतीर दिवंक गेल्लो थंयसर एसविडी पाद्र्याक अंधेरी इश्ट थंयसर पयलें थोड्या वर्सां आदीं आमी रेतीरेक येता आसतना अशें ग्रूप पुरो आसनातले एकल्यान तुवेचें हांवें ती थोडी कांतारां शिकोवची हांवें ते सरमांव सांगचें हांवें तें मागणें चलोवचें हांवें तें आराधना चलोवचें एकल्यानंत 4-5 वरां एका सांजे 6 वरां सुरू केल्यार राती 10-10:30 ते मूख जाल्यारय लोक वचनातलो एक दीस हांव थंयसर तें आराधन थंयसर रेतीर दिवंक म्हणून मुखार वेताना आराधना कुडा एक घडी बेसांव घेवंक म्हणून गेलो थंय भायर येतानांत एका स्त्रियेक 4 जाणांनी धरून हाडली येदी मोठी स्त्री दोग येणे कोणें दादल्या मनीस धरला आनी ते हाडून आयल्यात आनी थंयसर हाडून आयल्या म्हाका एकच फावटी कितें करचें आतां हिचेर हांवें मागाचें की हांवें रेतीर एक वेचें हिचेर मागोवन रावल्यार सगळो वेळ हांगात उरता हांव रेतीर कोणाक करची कोणें करची एकलोच आसा देखून तिका भितर हाडा म्हळें आराधना कुडाक थंयसर तिका उबें रावयलें हांगा दोगांयक सोडून सांगलें आनी जेजू लागीं म्हळें जेजू तुवें म्हाका हांगा आपयलां तुजें उतर परगट करूंक हांगासर हांव तिका समर्पितां तूं तिका पळय म्हळें तितलेंत धाडाल्ला करून व्हडलो आवाज करून तळटो रूख परताले बरी पडली ती हे सगळें थोडें पडलें काल जालें गी कितें जालें गी कांय जायना वगेत रावा आमी पुरो रेतीरेक या एकलो रावल्यार पुरो के म्हणटा तिका ताण लागल्या उदक दिवंक आमी रेतीरेक गेल्या 4-4:30 वरां रेतीर जावन पाट येताना म्हणसरी ती तिणी दिल्ली थंयच आसा तिचें नांव कितें विचारलें हांवें तिचें नांव काडून गेलें
आनी बाये उठ म्हळें उठली ती विचारता फादर हांव खंय आसा तूं ह्या चापुलांत आसाय म्हळें आनी थंय जेजू आसा प्रेज द लॉर्ड म्हणाले म्हाका आतां कठीण दुखता म्हजी बोटां अळे फादर हें बोट दुखता काल जाल्यार बोट कोणी मागण्याक खंय अर्दे कुरे आसात न्ही अर्दे कुरे मागणे करचे थंयसर येल्लें सोडोवंक म्हणून तिका लागलां तिका म्हळ्यार आंगार येतालें सगळें तिका सोडोवंक म्हणून येल्लें तिका कंट्रोला येना म्हणून तिचें बोट तुमून घाला आनी येदो व्हडलें जालां काळें काळें फ्रॅक्चर जालां देखून लिजिया सांतेराजाची आवय झिलिया मार्टीन ती म्हणटाली अर्दे कुरे मागणेच न्हय म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्दे कुरे म्हळ्यार घालें कोयर कुरे म्हळ्यार चिकोल अर्दे कुरे पाटत आमी इल्ले मोबायल पळोवचें इल्लें ताचे कडेन उलोवचें इल्लें घरचें चिंतचें इल्लें आनी कितें करचें अर्दे कुरे मागणें नाका आज येवकरिस्ता मुखार मागणें करूंक आसा आमी न्हीद जावन अर्दें कुरें केल्यार तशेंच जावचें आज सोमये लागीं आमी आयल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गांव जेजू वगडाप जेजूचे मास आनी रागात आमकां हें जिवीत मात्र न्ही आमकां जिवन भरता मात्र न्ही सासनीक जिवीत आमकां दिता कळ्ळें जिवीत दिता सासनीक जिवीत हांव सर्गींत हांव देंवोन आयिल्लो उंडो हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो 2 दिसाचें खाण नाहीये तुमच्या पुर्वजांनी मांडना केलें ते जिवा आसा ते जेजून कितें म्हळें ते मांडना केलें ते मोरान पावलें पूण हांव दिता तो उंडो ससनाक बाळसा तसलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया निमाण्या जेवणा वेळार येवकारिस्त घडलो कित्याक आपोस्तलांक आतां जेजू सोडून वता जेजू कोत्ता जेजूकी एका लेकार एक तरान भिरान दिसता आतां पाश्यांव कोडू पाश्यांव ताणें वसा जंय ताकाय अस्कत भोगता येणे आपोस्तलू ते आतां कितें करतले तूं येदोळ जाणा ते चल्ला पिल्ली जाता म्हणून तांकां बळ दिवचें म्हणून ताणें येवकारिस्त घडलो येवकारिस्त कश्टा वेळार बळ दिवंक म्हणून घडुल्लो निरासपणा वेळार कश्टा वेळार बळ दिवंक म्हणून घडुल्लो आमकां त्या खातीर घडुल्लो तो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून कश्टांत आसलो जाकोब म्हणटा आवस्वर 5 कोण कश्टांत आसा मागोवन दी आमी क्रिस्तांवांनी मागोवंक जावचें खंय न्ही येवकारिस्ता मुखार येवन मागचें येवकारिस्ता मुखार येवन मागता आसतना थंयसर आमकां सुटका जाता थंयसर आमी बरें जाता भरोश्यान भरता सक्तीन भरता बळान भरता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गान जेजू वगडाप जेजू हालेलुया येवकारिस्त आमकां ससनाचें जिवीत दिता पाद्रे पियो एक दीस ताणें सांगिल्लें आसा थंयसर ताका एक दीस रातीक तांच्या गोंयांत आदीं सरुल्लो एकलो ब्रदर दिश्टी पडलो तो बारी बेजारान रडून आसुल्लो कितें ब्रदर कितें आयलोय तो म्हणा लागलो हांव आजून म्हजो आत्मो साल्वार जावना एक मीस म्हज्या आत्म्याक भेटय जायत भेटयता म्हण सांगिल्लेंच तो संतोशान फाटीं गेलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आज एक मीस एक येवकारिस्त एक कुंगार आमकां ससनाचें जिवीत जोडून घेता नवो जीव आमचे थंय भरता ससनें जिवीत दिता लूक आवस्वर 22:19 वळ ही म्हजी कूड तुमच्या पासो समर्पिल्ली हे म्हज्या उडासाक करा कोणाच्या उडासाक जेजूच्या उडासाक आमी करीचे आनी येवकारिस्ताक येवन जेजूचो उडास नातले बरें आमी केल्यार कशें मिसाक येता हांव भायर बसून मॅटाचेर बसून मोबायलार खेळचें मोबायलार उलोवचें इगर्जेर बसून मोबायलार मॅसेज पासार करच्यो हे आजकाल सुरू जालां मिसाक न्हीद जावन आमी अवमान करचो जुदास तो अवमान करन क्रिस्ताचो येवकारिस्त घेवन गेलो आनी तो थंयसर जीव घात करून मेलो
देखून आज त्या येवकारिस्ताक आमी केदिंगस वो अवमान करचो न्ही. आजचो 1 घंटो आमकां इगर्जेंत येवंक तो मागण्याचो वेळ भक्तीन मागण्यान भागीदार जावं, भक्तीन मागण्यान भागीदार जावं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हें तुमी करा म्हज्या उडासाक. आमच्या जिविताच्या अंतकाराच्या वेळार सिसांक बोळ आनी भरोसो दिता तसो आमकांय बोळ आनी भरोसो दिता येवकारिस्त. येम्मोसाच्या वाटेर थंयसर जेजून येवकारिस्त करतना, थंयसर येवकारिस्त मोडटाना, उंडो मोडटाना थंयसर कितें तांकां जालें, तांचे दोळे उक्ते जाले. प्रेज द लॉर्ड. तांचे दोळे उक्ते जाले. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमचे दोळे उक्ते जावंक. आज आमचे दोळे उक्ते करता आनी सांगता, जेजू आमकां सांगता येवकारिस्तां भागीदार जाल्ल्यांक, येवकारिस्त घेवच्यांक, मिसाक आयिल्ल्यांक सगळ्यांक जेजू सांगता तुवें दोळे उक्ते केल्यार मात्र सांगता तूं एकसुरो न्हय रे, तूं नक्षरो न्हय बा, हांव आसां तुज्या सांगाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. कितें म्हणटा? हांव आसां तुज्या सांगाता, तूं एकसुरो न्हय, तूं एकसुरो न्हय, हांव आसां तुज्या सांगाता. कितें म्हणटा? तूं एकसुरो न्हय, हांव आसां तुज्या सांगाता. म्हणया जेजू म्हाका सांगता हांव एकसुरो न्हय, तो म्हज्या सांगाता आसा. म्हणया हांव एकसुरो न्हय, तो म्हज्या सांगाता आसा. आमी एक्झोडस निर्गमा ग्रंथांत आवास्वर 16 थंयसर 4 तावणू आमी वळ पळयल्यार अरण्यांत इस्रायलाक मान्ना दिलें. इस्रायल लोक कितें करतात? ते गुंतात गुंतात गुवण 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 गेले, गुवण गुवण ते कंगाल जाले. 40 वर्सां ते गुवल्यारय तांकां बसयल्लो गांव मेळना मेळना, खंयचेय निश्चित ना, खंयचेय सर्टन ना, सगळें अनसर्टन. आनी त्या वेळार देव तांकां मान्ना दिवन पोसता. कितें दिवन पोसता? पळया, येवकारिस्त तांकां त्या वेळार त्या पयनार गटाय दिता, गटाय दिता. आनी तांणी तें मान्ना दिसाक सद्दां तें मान्ना कितल्या दिसांनी वट्ट करून दवरयेचें आसलें? मान्ना कितल्या दिसांचें मान्ना वट्ट करून दवरयेचें आसलें? आं, एका दिसाचें मात्र. आमचे बरें थोडे आसले त्या दाळाय व्हडलो मेळ्ळें म्हणून पुरा बोरनान दवरलें. मातयेच्या कुंडल्यांत उरलें दुकरा मास पुरान भरून दवरलें बरें. पूण दुसऱ्या दिसा आसा पळया तांदूळ फेंड आयलो, तांदूळ फेंड आयलो, तांदूळ किडे पडले. आंगालाप येवकारिस्तान आंगालाप करूंक जायना. हांगासर तें बाकरी खावची न्हय. हांगासर तो येवकारिस्त आमकां जिविताचें खाण कशें मान्ना पळय सद्दां वचोन तांणी वट्टू करूंक आसलें. आमी इगर्जेक वचोन मिसाक वचोन तो येवकारिस्त घेजय. 7 दीस जावचे आनी सद्दां मिसाक येवन येवकारिस्त घेवयेत. हांगा पळया इगर्ज मोदें भोतोणी लोक आसा. आयलो जाल्यार सद्दां इगर्ज भरून. पळया थोडे कडेन मुंबईन पळयता आमी इगर्ज भरून लोक आसता सकाळीं मिसाक. पळया कितलो लोक. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आयतारा मिसाक गेल्या, आयतारा गेल्या वय इगर्ज पयस आसल्ल्यांक आनी गालफांत आसल्ल्या वर्सा एक पटी मीस थोड्यांक इगर्ज नातल्ले कडे. पूण थंय जाल्यार कितले कश्ट काडून मिसाक येतात. 4-5 किलोमिटर चलोवन इगर्जे भितर येतात. तितले पयस कार पार्क करीचे नाल्यार इगर्जे येवंक जायना. पळया तितले कश्ट काडून सावदीत आसल्या गांवांनी थंयसर ते भियान भियान आतां इल्लेशें तांकां आतां सरकार इल्लो तांकां इल्लेशें सोडता कोण ना. पूण भियान भियान कितले मार केल्ले आसात लोकांनी. भियान भियान मिसा वचाचें आसलें जाल्यारय लोक वेतालो. तांकां पास्कांचो संदर्भ मेळटालो की हे पास्कांचें बेस्त मेळटालें की कांय ना. पूण आमकां मेळटा सगळें. पूण आमी आसुनी वचनासतना रावचें आसा पळय ती व्हडली सूख आमची. कित्याक जेजू आमकां मुखार मुखार मेळटा, बोळ दिता, गटाय दिता. प्रेज द लॉर्ड. आमी पळयता रायांच्या ग्रंथांत पयल्या रायांचो पयलें पुस्तक अवस्वर 19 1 Kings chapter 19 verse 5 to 8. थंयसर 5 ते 8 वळ कितें बरयलां. थंयसर एलियास प्रवादी धांवलो भियान
इतल्या प्रवादी लागाड काडले म्हणून राणी रागान पेटली सई नंतर ताच्या फाटल्यान धाडले दर लागाड काडचे म्हणून हो धांवलो आनी धांवून धांवून वचून कांगाल जावन खंय एकाडे बसलो निराशी जावन भुकेला ताणेला आनी त्या वेळा देवान ताका आंज बडयांकडे दूतांकडे ताच्या उंडो आनी उदक धाडलें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड ऊट आनी खा कितें म्हळें ऊट आनी खा तुजें पयन जायतें आसा तुजें पयन जायतें आसा ताणें ह्या पोशनांत ताचें पयन मुंदारशिल्लें आमचें पयन ह्या संवसारांत जायतें आसा आमी वो युकरिस्त घेवन ह्या पयनार आमी वसा जंय बरोवच्याचे पयन आमी काडूंक आसा पयन जायतें आसा ह्या पयनाक आमी मुंदासून वसाचें जाल्यार आमी उठा जंय युकरिस्त घे जंय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जिविताच्या पयनार आमी वचोंक आसा यात्रिकामी बासायल्या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड ह्या आल्तार भुरग्यांक बरें लागीं अवकाश जेजूक पळोवंक जेजूक घेवंक कळ्ळें बाग बळें हांचें देखून थोडे मनी पाद्र्यार जातात म्हणना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पळया न्हीज जावन आज बळें रजा मॅचां आनी कितें जाल्यार आयल्यात पळय ही तांची भक्त हें आमी पळयचें पटलें ताळयो पेटया तांकां ह्या दगीक येदो व्हडलो लोभ घालून बसल्यात हांगासर न्हीज जावन व्हरतें आजकाल आमकां ह्या आवय बापायकी आमी अभिनंदन पाठयचंय हांकां आपोवन हाडल्या पळया हें व्हरतें एक साधन आज मोगाच्या भावा भयणीनो यात्रिकांक एक खाण जावन हो येवकारिस्त आमकां दिला तो आमी घेजय येवकारिस्ता तावणू घटाय घेतिल्ली मादर तेरेजा ती म्हणटा म्हाका आजकाल हांवें सेवा करची जाल्यार ती म्हणटाली 1 घंटो येवकारिस्त आमकां बसल्यार मात्र त्या पिडीस्त सेवा हांवें करी येत सदांचे मागणें सोडून 1 घंटो विंगड ती बसताली तिच्या सिस्टरांक तिणें विंगड 1 घंटो रावंक तिणें सांगिल्लें आनी तिणें खंय गोंयांत उक्तावंक वता आसतना थंयसर थंय तांकां मीच सांगो ह्या जाक वरयत घेवन पयलें पळयताले खंयचोय सरकार ह्या जाका व्हरोंक विजा दिना थंय ती सांगताली आमी येना आमी येना म्हाका थंय म्हाका घटाय दिवचो येवकारिस्त करचो ह्या जाक थंय ना तर जाल्यार हांवूय थंयसर वचना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाच्या भावा भयणीनो वो येवकारिस्त आमच्या पयनार आमकां घटाय दिता सकत दिता पापसाय जुआंव पावल दुसरो 1986 इंडियाक आयिल्लो वाजपेयी आयिल्लो हांगा तो मागीर तो कोच्चीन गेल्लो एक दीस मोद्याणेर 1 वरां रातीचेर थंयसर वातीकणांतल्यान कॉल आयलो एमर्जन्सी कॉल पांच सेवा सोदून आसात पापसाय खंयसरी मेळना कोणा गीत खंयसर त्या दळा थंयसर सेक्रेटरी एका पाद्र्यापा उडास आयलो खंय पुणी येवकारिस्त खंय दवरला थंय म्हणे आसा गे पळया म्हणून आनी पळयत आसतना थंयसर चापला भितर पापसाहेब मोद्यान 1 वरां रातीर थंयसर मागणें करनासलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड दिसभर कार्यक्रमां मीस सांगचें शर्मा सांगचो आनी थंयसर डिप्लोमॅटी तांकां मेळचें आनी पुरा करनी रातीक 1 वरां रातीर ताका मागीर येवकारिस्तार बसोवंक ताका पुरसोत आसली मोगाच्या भावा भयणीनो आमी हांगासर आसल्यांक 1-2 मिनटां इगर्जेक वचून बसून येवकारिस्ता लागीं उलोवंक आमकां पुरसोत आसा गे म्हणलें सवाल आज आमकां हर एकल्याक विचारला प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून थॉमस आक्विन म्हणटा हो सॅक्रमेंट ऑफ लव येवकारिस्त सॅक्रमेंट ऑफ लव मोग असो सॅक्रमेंट इट सिग्निफायज लव मोगूत दाखयता इट प्रोड्युसस लव मोगूत उपजयता आज आमचो मोग मेला जाल्यार मोग छाप्पे जाल्यार मोग निवला जाल्यार मुख्य आमचो येवकारिस्त आमी घेवचो सारको ना पळया येवकारिस्त आमचे ती मोग उपजयता मोग वाडयता आनी आमकां मोगान जियोवंक करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कार्लो आकुतीस येत्त आलता भुरग्यां बरी 9 क्लासीन कॅन्सर आयलें तेदो ल्हान भुरगो तो मरण पावलो येवकारिस्त सगळीं आजापां ताणें नेट्टार घाल्ली येवकारिस्त सगळीं आजापां सगळ्या संवसाराक ताणें ताका गुत्त आसता त्या कंप्युटरान तो लोड करीत आसलो
येवकरिस्त भक्त लोड करीत आसलो ताणें म्हणल्यार उतार आसा युकरिस्ट इज द हायवे ऑफ युकरिस्ट इज माय हायवे टू हेवन. युकरिस्त म्हज्या सर्गाक एक महा हायवे रोड व्हडलो रस्तो सर्गाक म्हाका व्हरोंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आमकां सर्गा वरची वाट येवकरिस्त. पळया येवकरिस्तांत कितें जाता आमी कितें आमी जाता. जेरुजलेमाचो सांत सिरील म्हणटा आमची कूड जेजू क्रिस्ताच्या कुडी बरी जाता. देखून येवकरिस्त घेता आसतना मस्त आजापां जावची, बरेपण जावचें, एलर्जी गूण जावची, कॅन्सरां गूण जावची. येवकरिस्तांत म्हजी कूड जेजूच्या कुडी बरी जाता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. त्या दाडा म्हज्या शिरांनी वाळचे रागात कोणाचें. हालो. म्हज्या शिरांनी वाळचे रागात कोणाचें. म्हज्या मांसांत आसची सकत कोणाची. म्हज्या हाडाच्या संदांनी आसची सकत कोणाची. म्हज्या की तुमच्या. आमच्या सगळ्यांच्या कोण पळय येवकरिस्त पातये येतात, कोण येवकरिस्त पातयेन घेतात तांच्या शिरांनी रक्ताच्या सकट नाळांनी हर एक हाडाच्या संदांनी हर एका जीव कणान कोणाची सकत वाळता. तुमचो ताळो पडला गे. कोणाची सकत. जेजूची सकत. तुमी भायर येताना म्हणा जाय आतां म्हज्या शिरांनी वाळटा सकत, म्हज्या हाडाच्या संदांनी वाळच्या सकत, म्हज्या हर एका जीव कोणान वळटा सकत. कित्याक येवकरिस्तांत जावन आसा सकत कोणाची. म्हजी कूड कोणाच्या कुडी बरी जाता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. अर्गान जेजू. पळया इटलींत थंयसर सांत क्लॅराची कूड आसा. सांत क्लॅरा कोवेंतांत येवकरिस्त आराधना दवरून मागताली. त्या दाळा वयरी सैना थंय आयिल्ल्या वेळार येवकरिस्ता कडेन तिणें वचून व्हडल्यान बोबो घालून मागलें. मागतना येवकरिस्त पळयलें सैना कितें काळो गायलो कितें तांकां बें लागलें कितें की ते भिरांतीन धांवून गेले गे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुमी येवकरिस्ता मुखार येवन तुमचें दूख गळोवन हट्ट धन मागता आसतना तुमचे दुस्मान पाडाव जातात, तुमच्यो सवयो सोंड जावतात, तुमची सकत वाडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. पळया आमचो सांत जुआंव क्रिजोस्तांव म्हणटा. सांत जुआंव क्रिजोस्तांव सांगता उतरां. पळया येवकरिस्ताची मेजांत आमी पाटी मॅट काडटना उजो वंगच्या शिवां बरी आमी देंवसराक बेश्टायता. प्रेज द लॉर्ड. आमी येवकरिस्त घेवन पाटी येताना उजो वंगच्या शिवां बरी सैतान आमकां पळोवन धांवता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देखून तुमी खंय सैतान सुटोवन धांवाचें म्हणना. भक्तीपणान येवकरिस्त काण घेया. भक्तीपणान घरा वसा आनी त्यात जेजूच्या नांवान सैताना म्हज्या घरांतावन म्हज्या सुवेतांवन चल. काल सांगलां न्ही तुमी. काल सांगलें न्ही. चल म्हज्या फाटल्यान सैताना. तुका हांगा कांयच अधिकार ना. कुमगार आज भक्तीपणान सेवया. येवकरिस्त सक्तीन बरया. आमच्या घरा वसया. आमच्या घरा या. आमच्या शेताक या. आमच्या जाग्याक या. आमच्या बोटीक या. सगळ्यान वसया आनी सांगया चल सैताना तुका हांगा इडे ना. तुका हांगा इडे ना. हें जावन आसा मंदीर जेजूचें. ही जावन आसा सुवात जेजूची. हें जावन आसा काळी जेजूचें. ही जावन आसा कूड जेजूची. हें जावन आसा घर जेजूचें. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. थंयसर सगळी रात पेद्रून मासली धरली गी मासली. एक कोरूबणी मेळ्ळी की ताका. त्या दाळा जेजू येवन त्या दोनीचेर बसलो. त्या दाळा थंयसर मासली इटली पडली. झाड पिंदूक जालें. दोनी बुरची दिसली मासली मेळ्ळी. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. कोण येवन बसुल्लो दोनीचेर. तुमच्या दोनीर कोणाक बसयचे. जेजूक बसयचंय. जेजूक बसयचंय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. अर्गान जेजूक आमी व्हरया.
आमी जेजू ते पातयेन येन जेजूच्या सक्तीन बरोवन आमच्या दोनीचेर वचून बसया, आमच्या वाहनाचेर बसया, आमच्या जाग्याचेर वसया, आमच्या सुवातेक वसया, आमच्या घरा वसया, थंयसर तुमकां जैत मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. कातोलीक पळय सगळे शिकोवन म्हणटा क्रिस्त प्रसाद सेवले वरवीं आमची ल्हान ल्हान पातकां पुसून वेतात आनी फुडें महापातकां आदारी नासतना रावंक कुरपा लाभता. एका सुत्रान सांगचें तर येवकारिस्त आमकां भाग्यवंत करता. येवकारिस्त आमकां येवकारिस्त सेवन आमी पाटी वेता आसतना आमी हरी एकलीं भाग्यवंत जाता. वी बिकम होली, आमी भाग्यवंत जाता. पळया एक पटी न्हीज जावन एक आवय सगळ्यो खेळून आली खंय आनी थंयसर पाटी येताना बारी अशी येता खंय. त्या वेळा भुरगो म्हणटा खंय मम्मी तुका पाद्र्यापण न्हिदेच्या वकात दिलें गे. भुरग्यान चिंतलां मम्मी पाद्र्या भाटचे न्हिदेच्या वकात काण घेवन आयली म्हणून. सगळो दीस ही बिजी आसली, येणे उलोवना गजाली काडटाली मिसा वेळार. पळया तें जावंक न्ही, कुमगार आमकां भाग्यवंत जावंक दिल्लें वकात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. रूस पेसो सान फुलजीन्स सांगता उतरां मोगाचें देणें आपणायलें आमी पातकाक मोरया आनी देवा खातीर जियेवया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाची देणी आपणायली आमी पातकाक मोरया आनी देवा खातीर जियेवया. आमी कोणा खातीर जियोवचें, कोणा खातीर जियोवचें. देखून पाद्रे आरोपे जेजुताचो माजी महावडील म्हणटालो संवसारांत भुकेल्लें पोट आसता म्हणसर म्हज्या कुमगाराक अर्थ ना, म्हज्या येवकारिस्ताक अर्थ ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. येवकारिस्ता निरूपण तेंस येवकारिस्ता कितें डेफिनेशन तिंत पळया. जेजू क्रिस्ता द्वारी देवा आनी आमच्या मदें, आमच्या आनी पेल्या मदें आसा जाल्ल्या सोडवून दिवचें जाल्यार संबंधाचें आचरण. सेलेब्रेशन ऑफ द सेविंग इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स बिटवीन गॉड अँड बिटवीन वन अनदर. देवा आनी मनशा मदें आसा जाल्ल्या सोडवून दिवचें जाल्यार संबंधाचें आचरण. प्रेज द लॉर्ड. देखून येवकारिस्ताक येवन आमी एक एकलोत्तू जावन गोमाटेश्वरी पाटी वेचे न्ही, आमी संबंध बांदची मनशां जाता, आमची कुटुंब बांदची मनशां जाता. मिसाक आयिल्ली ती कुटुंब बांदता. थंयसर थंयसर आसलें आनी कितें करता तांचें डायवोर्साची चिंताप चिंतूंक न्ही, या आनी कोणा सांगाता ते काजार पार करूंक न्ही. ताचें कुटुंब एकवटायता. येवकारिस्ताक आयिल्लो थंयसर वाड्याक वेता, वाड्या जमातीन मेळटा आनी वाडो एकवटायता, वाड्या जमातीक वेता. कोरो जावन जर तर एकलो येवकारिस्ताक आयिल्लो वय जाल्यार आमच्या वाड्या जमातीक वेता, वाड्या जमातीक संबंध बांदूंक तो वावुरता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. पिरगाचें राजी संधान करूंक वावुरता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. समाधान करचें मनीस तर देवाची भुरगीं म्हणटलें तांकां सारकीचें दायज मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. आमी बांदूंक आसचें मनीस, बांदून घालूंक न्ही, बांदून हाडूंक. आमी सोंको हाडूंक, आमी थंयसर वय घालूंक आसचें मनीस न्ही. येवकारिस्त आमी आसचें मनीस, येवकारिस्ताचे मनीस आमी सोंको बांदूंक आसचें मनीस, वय घालूंक आसचें मनीस न्ही. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. येवकारिस्ता खातीर कितल्या जाणांनी जीव दिल्लो आसा. येवकारिस्त उरोवचे खातीर जीव दिल्लो आसा. येवकारिस्त भेटोवचे खातीर जीव दिल्लो आसा. आदले फावटी म्हणजे थंयसर अरुणाचल प्रदेश गेल्लो. थंयसर आमचे पाद्र्याप आसात, एसविडी आसात, जेजवीत आसात आनी थंयसर दुसरे पाद्र्याप आसात. थंय पळयलें ते पाद्र्याप एक मीस भेटोवच्या खातीर 10 दीस चलोवन हळडे घेतात. 10 दीस चलोवन एक मीस भेटोवच्या खातीर 10 दीस चलोवन वेचे एक मीस भेटोवन. आनी लोकांनी कितले चलोवन येवंक त्या हळडेक. तर आमकां हांगासर बागलार इगोर्जो, बागलार देव तेंपलां आनी जाय तितले पाद्र्याप सगळ्यान इतल्यान आसतनाय आमकां आज येवकारिस्त जर तात्सार असो जाला जाल्यार ती आमची चूक, देवाची चूक न्ही, कोणाची चूक न्ही, आमची हर एकल्याची चूक. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड.
कित्याक आमी कितें जाल्या आमी येवकारिस्ते भक्तीपण आदारता पूण भक्तीपणांतच रावले हांव भक्तीपण केदाळा सेवेक येना त्या दाडा आमच्या येवकारिस्ताक अर्थ येना भक्तीपण सेवेक देवण येना त्या दाडा आमच्या येवकारिस्ताक अर्थ येना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आर्चबिशप ऑस्कार रोमेरो एल साल्वादोर कॅन्सर आस्पत्रेच्या प्रॉव्हिडन्स चॅपलांत थंयसर मीस पेटयतना मार्चाची 26 तारीख 1982 इस्वी 1918 ताणें काल्स उबारली मात हे म्हजे रागात तुमचे पासो वायले म्हणून अशी काल्स उबारली त्याच घडये थंयसर गुळो त्या काळजाक पडलो जेजूचे रागात ताचे रागात एकच जालें थंयसर ताणें ताका समर्पिलो ताणें कितें शिकयल्लें पळया मोगाच्या भावा भयणीनो तुमी अणभव करचो स्वातंत्र्य आनी म्हजो स्वातंत्र्य एकच केदोळ म्हणसर जायना केदोळ म्हणसर हांवें हो येवकारिस्त भेटोवचो सारको न्हय तुमकां तो स्वातंत्र्य दिवना तुमकां ते जर कश्ट दितात समानता ह्या गांवांत ना ताणें म्हणलें कितें येवकारिस्त आमच्या मदें समानता हाडटा येवकारिस्त आमचे थंय एकवट हाडटा पळया आमगे सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांत थंयसर सांपावलां कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आवाजवर 11 येवकारिस्ता विशयान पयलें बरयल्लें आसा थंयसर तें बरयल्लें आसा तें बरोवच्या आदीं सांपावलो कितें म्हणटा तुमी घरांत जेवण हाडटात गिरेस्तां बरें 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 पोटली बांदून हाडटात आनी मुल्या मुल्यांनी बसून घट्ट आंबोडटात दुर्बळ्यांक पाप थंयसर कांय ना तांणी पेजांनी कांय हाडलांगी गोत्तू ना केदोळ म्हणसर तुमी गम्मात मारून तुमची घरां नात की हांगा येजे की म्हणटा तो देखून हांगासर येवकारिस्त आमकां एकामेकाक वांटून घेवंक वांटून खावंक आमी सेवा दिवंक येवकारिस्त जर तर हो येवकारिस्ताचो खरो अर्थ समजलो तर जाल्यार आज आमच्या फिरगजांनी दुर्बळी आसतिंगी आज आमच्या थोड्या घरांनी थंयसर नोळे उमकाळटात थोड्या घरांनी आजून मॉडलां घाल्लीं आसात थोड्या घरांनी आजून थंयसर कांबे घाल्लीं आसात थोड्या घरांनी आजून थंयसर एक स्वंत घर करूंक सादी जावना जाल्यार आमचे थोडी आमी आजून आमी येदे व्हडलीं फिरगजो आसून आमी तसलें कुमो करूंक सादी जावना जाल्यार जर आमच्या थोड्या भुरग्यांक शिकपाक कुमोगुत्तू मेळना जाल्यार तो शिकपाक तांकां मेळना तर जाल्यार आज आमचे येवकारिस्त कोलो फळ दिता मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमची थोडे कॅन्सर पिडेस्त आसात तांकां ट्रिटमेंटा पयशे नात या तांकां आस्पत्रेंत रावचो एक मनीस मेळना तांकां ताकाय एक एकलो मनीस आज चार्ज करता दिसाक 2000 रुपया चार्ज करता थोडे पूण थंयसर रावंक एक आमच्या वाड्यांत एक मनीस सर्ती प्रकारे कुमो करून साथ दिना तर जाल्यार आमी येवकारिस्त कोलो भाग घेता येवकारिचो अर्थ कितें जेजू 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 म्हणून बोबो घालता फाटी वचून इल्ली सेवा आमच्या कुटुंबांत इल्ली सेवा आमच्या सेसांबारांत इल्ली सेवा आमच्या वाड्यांत इल्ली सेवा आमच्या फिरगजांनी दिवन आमच्यो वाडे आमचे फिरगजो बांदची सेवा आमी ना तर जाल्यार कितें प्रयोजन आमी करतले कितें आमी वचून थोडे शर्मांव आयकतले ते शर्मांव आसतले थोडे पाद्री अशें सांगतात तशें सांगता म्हणून कितेंय शर्मांव आसतले तांतले खंयचे नाका पळय ते मात हायलायट करून घालतले आनी तातूंत गम्मत करतले तेन्त पास करतले मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमकां जाय एक आमच्या लोकांक आज जर इतलो लोक आमचो अभिवृद्धी जालो जाल्यार आमी क्रिस्तांवांनी वांटून घेतले वरवीं इतलो लोक आमचो अभिवृद्धी जाल्यार आमच्या मिशनरींनी आमकां हाडली इस्कालां आस्पत्रे हर एक आनी अभिवृद्धी केली आमच्या मालगड्यांनी अभिवृद्धी केली इस्कालां गेली आनी आमकां मस्तू रिती सेवा दिली आज आमी मुंदासून व्हरूंक येवकारिस्त आमी व्हरूंक मुंदासून व्हरूंक आमी आज तोच भावार्थ तोच वांटून घेवचो भावार्थ त्याच जेजूचे भाव आनी भयणी त्याच जेजूचे हात आनी पांय आमी जावन मुंदासून व्हरूंक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून तो आर्चबिशप ऑस्कार रोमेरो म्हणा लागलो येवकारिस्त दुर्बळांच्या सेवेक म्हाका बांदता दुर्बळांच्या सेवेक म्हाका बांदता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून येवकारिस्तांत खरेपणी भाग घेतिल्ले कितले आल्तार भुरगे ते पाद्र्याप जाल्यात जेजूची सगळी सेवा हांवें करीचे म्हणून न्हीज जावन चलयो आल्ता भुरगीं आशिल्लीं थोडीं सिस्टर जावन गेल्लीं आसात आनी लोक थंयसर सेवा दिवन मुखार आयिल्लो आसा कित्याक म्हणून सांगल्यार येवकारिस्त सकत ती आमच्या फिरगेजेंत येवकारिस्त आराधना लोक उणो जावचो नाका
आमचे फिरकेजेंत मिसाक वसनातलो एकलोय आसचो नाका. मिसाक हर एकलो वसा जाय. हर एकल्यान थंयसर मिसान कार्याळ तरान भागीदार जाय जाय. इत वातिकान दुसऱ्या सभेन आमकां दिल्ली वर्तो एक आज्ञा. आमी कार्याळ क्रियात्मक तरान येवकारिस्तां भागीदार जावं. आमी जेजू क्रिस्तांत एकवटूंक आनी ताणें हाडलो तो मोग आमी एकामेकां वांटूंक आनी अशें आमी एकामेकां सेवा करून आमी थंयसर वर्ते जावं. जेजू निमान येवकारिस्त घडच्या आदीं पयलें ताच्या पयलें पेंकडा तुवालो बांदलो आनी केलें केलें ताणें कितें केलें? कितें केलें? ताणें पांय धुले. आज पांय धुले म्हळ्यार सेवा. एकामेकाची खालते जावन बागोवन सेवा करना जाल्यार प्रयोजन ना. आज आमी कुमगार शेवण कुमगार आराधन करून पाटी वचोंक पेल्या थंय खालतेपणां बॉक्सांनी म्हाका म्हणजे दोंपार बागवना जाल्यार येवकारिस्त म्हजो सारको जावना. जर तर पेल्याक ते गरजेवंताक एक हात दिवन ताका कुमो करूंक हांव तयार ना जाल्यार म्हजो येवकारिस्त अर्थ जावना. त्या जिबेर कुमगार घेवन आज पेल्याक हे उत्तेजन उतार हांव दिवंक साथ जावना जाल्यार म्हजो येवकारिस्त अर्थ बरी जावना. पेल्या ते दाये दाखोवचे म्हणजे दोळे नांतर जाल्यार म्हजो अर्थ बरी येवकारिस्त जावना. पेल्याच्या घरा सेवेक हांव धांवना जाल्यार म्हजो येवकारिस्त अर्थ बरी जावना. कित्याक आज पांय म्हजे जेजूचे. जेजूचे पांय हांव म्हजे पांय. जेजूचे हात म्हजे हात. जेजूची जीब म्हजी जीब. जेजूचे सगळें आज सारकें हांव जाता. कित्याक कुमगारांत येवकारिस्तांत हांव जेजूची मांस आनी रागात म्हजें तें जालां. हांव जेजू थंय बदललां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. सगळीं आसात मू. थोडे पटी शर्मा वायकाताना एक पटी म्हाका घडिल्लें. एक शर्मा बसलो तेणी तो मरण पावल्लो. वय घडिल्लें घडीत पुरसोतेर सांगता. मागीर आमी कुडले कुडले एम्बुलन्सांक वराचें पडलें की तो मरून अर्द घंटो जाल्लो. घरच्यांक गोत्तू ना ती मागून तात. पळया तशें थोडे पटी मदें मदें विचारच्या तुमी आयकातात. प्रेज द लॉर्ड. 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 सक्कट जीव आसात. उबी रावया गे. उबी रावया. येवकारिस्त सकत आमी जाणा जाल्यार येवकारिस्त बोळ आमी जाणा जाल्यार येवकारिस्तान जेजूचो मोग आमी जाणा जाल्यार आनी आज येवकारिस्त घेवन आमी आमच्या घरा येता आसतना आमच्या घरा कोण येता? आमच्या घरा कोण येता? आमच्या घरा वायट रावता गे. आमच्या घरा बेजाराय उरता गे. आमी सगळीं जेजू संगी आसतल्या देखून आमी हे 7 जाणां जावन आतां आमी कांतारा मारिफात गावया. स्वाम्याची स्तुती आमी करया. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. कशें आसात? प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या निमाणो दीस जावन आसा. आज समयाची वर्ती सकत अनुभव करचो वेळ घडी जावन आसा. हालेलुया. एक घडी आमचे दोळे धांपया. आमचे निर्णय जायते आसा. आमची मांडवळ्यो जायते आसात. आज ह्या जगान अपुर्बायन येवकारिस्ता विशयान आमकां शिकोवन दिली. कितले आमी येवकारिस्तान भाग घेवन देवाची उतार आमी मानून घेतला आनी आयकोन घेतला. कित्याक उतार म्हणटा प्रवोब चॅप्टर 19 वर्स 21 मांडण्याच्या पुस्तकान 22-19 व 21 म्हणटा की मनशाच्या काळजांतल्यो येवजण्यो जायती आसात. मनशाच्या काळजांतल्यो येवजण्यो एकडे बसया गे. पळा परत म्हणटा प्रवोब चॅप्टर 19 वर्स 21 पेन नासता बरोवन घ्या. कित्याक म्हणल्यार रे आमच्या मतींत इतल्यो येवजण्यो आसात की आमच्या जिवीत इतल्यो येवजो थंय वचोचे हांगा वचोचे ते करचे जायते येवजण्यो आसा. केदाळा म्हणी आमी देवा लागीं विचार लागीं. हालेलुया. फर्स्ट पॉयंट जावन आसा. आयचो पयलो पावंडो ह्या जगान अपूर्व येवकारिस्तला. आतां हो पावंडो जावन आसा. उतार म्हणटा परतून पळा प्रवोब चॅप्टर 19 वर्स 21 मनशाच्या काळजांतल्यो येवजण्यो जायती आसात पूण सर्वेस्पराचो निर्णय मात्र थीर उरता. सर्वेस्पराचो ऐकाले गे. ऐकाले गे. काय आवाज येना. एपडे रिटीड पुरो म्हणजे लागीं हालेलुया.
हालेलुया हालेलुया. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मगोचे आमी मागता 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 इतले मागता की मेळनातल्या तक्षण आमी एक पडीत दोसपर जाता. हालेलुया. कित्याक देवान दिवना. हालेलुया. एक तरणाटो 27 years असो तरणाटो जायते युट्यूबार टेस्टिमनी दिवना कित्याक म्हणल्यार तुमी दिल्ली टेस्टिमनी हांव युट्यूबार घालना आसा. 27 years तरणाटो म्हज्या मगाचे न्हू ताका सांगलें की ताच्या एका कजनान हांव तुका दुबय व्हरता. बरो मागणे असो वर्सा एवढे पडटा रिट्रीट करता हांगा आमचो बँगलोरचो भक्तिवंत भुरगो मिसाव येता हर एक टायम समी सांगता एक जावन आसा. आनी सडनली ताचो कजनान म्हणलें की म्हज्यान दुबय व्हरूंक जायना कित्याक म्हळ्यार आतां जायते समस्या सांग काम मेळनात. तूं काल BCom शिकलाय त्या खातीर कांयच करूंक जायना तुवें दुबय येवचें नाका. हो एकदम देदस्पर जालो कित्याक इतल्या बऱ्या मनशान म्हाका धोको दिलो घात केलो. सेकंड सवाल ताचे देवान म्हाका कित्याक अन्याय केले. सदांच हांव मागता आसा सदांच मिसाचें बलिदान वता वर्सा एक रितीर करता आमचे कुटुंब म्हजे मम्मी डॅडी मागण्याची मनशां कित्याक देवान अशें केलें. एकदम देदस्पर जालो कंगाल जालो 2 दीस मिसा वचना मागणें करूं ना कांयच ना. देवाक ताणें फुरफुरूंक सुरू केलें. आवय म्हणा लागली की पुता देवाची मांडवळ वेगळी आसा. देवाची मांडवळ सांगा देवाची मांडवळ तुमच्या उजव्याक आनी दाव्याक आसा सांगा देवाची मांडवळ वेगळी आसा म्हणा. इल्ले हसता तोंडार म्हणा. एक हात मेळोवन सांगा वेगळी वेगळी देवाची मांडवळ वेगळी. तुवें आनी हांवें चिंतल्या बरी देवाची मांडवळ न्हयच न्हय. आमी चिंतता थंयच वचचे हांगाच वचचे बंगलो बांदीचे आनी कितें देवाक कळीत आसा तुका कितें दिवचें म्हणून. हालेलुया हालेलुया. वयाना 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 देव आमचो मोग करता की इस्रायल परचेन इजिप्टांत एकच पटी म्हळ्यार देवा फारावो आमकां कश्ट दिता फारावो आमकां कश्ट दिता आमी कश्टांत आसा आमच्यान जायना. एक पटी दोळ्यान ती दुकां कळयली. देव म्हणा लागलो की हांवें म्हज्या लोकांची दया दाखयला म्हज्या लोकांच्या दोळ्यांतली दुकां पळयला. हालेलुया. म्हज्या लोकांच्या दोळ्यांतली परतून दोळ्यांतली दुकां पळयला. म्हज्या मग हे आमच्या तकलेंत आसूंक जाय. म्हज्या देव म्हणटा की हांवें इस्रायल लोकांची म्हणून म्हज्या लोकांच्या दोळ्यांतली दुकां पळयला आनी हांव तांकां बचाव करतलो. हांव तांकां सांगा हांव तांकां मात्र न्ही दूद आनी मोव वळच्या देशांत हांव तांकां प्रवेश करतलो तांकां अर्द्या रावूंक सोडचो ना. हालेलुया. Psalm chapter 9 verse 18 एकडे वाचच्या कीर्तनांत 29:18 आमकां भोव आपोरबा म्हणटा. Psalm chapter 9 verse 18 एकडे वाचच्या आमी उतार म्हणटा गे कित्याक गरजेवंताक आमचो देव सस्नाक विसारना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जेन्ना तुजी गरजो येवकरिस्ता मुखार घेवन येताय जीव दातर जिवीत सतनी तुज्या लागीं तो उलयता. म्हज्या मगोचे न्हू देव मनशा कुळा लागीं उलयता. उडास दवरा कित्याक मोयचे देव मुखामुखी उलयलो आब्राहामे देव मुखामुखी उलयलो. देवाचे हजारपण हांवें आनी तुवें अनुभव करीचे. हो तरणाटो 2 दीस मिसा वचना देवाक दुसोंक लागलो. आवय म्हणा लागली पुता देव तुजो मोग करता. पूत म्हणालो मम्मे कशें देव मोग करता. एक दुबय विजा मेळ्ळी वयसरा आपूण दुबय वेता आसलो बरें सोडटा आसलो तुमी कश्टान आसात तुमचे आमचे कुटां वयर काडटा आसलो कित्याक देवान अशें केलें आमी कित्याक देव अन्याय केला. आवय परतून म्हणा लागली पुता देव तुका अनेक वाट दाखयता. देव तुका व्हडल्यान देव तुका तितले म्हणून 4 दिसांनी आवय सीक पडली. हॉस्पिटलाक गेल्ल्या वेळार कळ्ळें की आवय कॅन्सर. देव मोग करता गे करता गे आवय कॅन्सर. म्हणजे मग ब्रेस्ट कॅन्सर ब्रेस्ट गांठ आसली डॉक्टर सगळं चेकअप करून म्हणा लागले ब्रेस्ट कॅन्सर. आता हो भुरगो परतून ते दसपोर जायचे ताणें वयाने जावना. हालेलुया. ती देवाची मांडवळ. हालेलुया
म्हज्या मोगाचे न्हू आवय कॅन्सर जाल्ल्या तक्षण भुरगो पयल्याच्यान की चड मागण्यान भितर सरलो. हालेलुया. उपास करूंक सुरू केले, मागूंक सुरू केले. म्हजी आवय एकलो सापूत ल्हानतन व्हड म्हज्या आवयन मोगान म्हाका पळयला. मम्मे तुज्या जिवितांत एक ग्रेस कार्डीची बरें घर बांदीचे तुमकां वयर हाडीचे म्हणून म्हजी आशा आसली. बट कॅन्सर आयला. हांव तुका वाचयतलो. हालेलुया. व्हडला हालेलुया. चला उठली हालेलुया. हालेलुया. आवय थंय तरी हांतुळना तर म्हणटा की पुता ही एक देवाची मांडावळ. कोणाची मांडावळ? कोणाची मांडावळ? जाले वखद सुरू जाले, किमोथेरपी सुरू जाले. 7 months हो भुरगो आवय लागीं रावलो. हालेलुया. दुबय गेल्ल्या तर आवयची चाकरी करूंक मेळटालोय. आं देवान केल्लें बरें गी, बरें गी. गुड. प्रेज द लॉर्ड. तितलें समजला पुरो. हालेलुया. हालेलुया. तुमच्या जिवितांत कश्ट येयले बरें की पाडाक ते बेश्टे म्हणचे. हालेलुया. ते बट्टे आतां म्हणटा हांवें सांगलां, हांव म्हणटा हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू ट्रिटमेंट जालें, सगळें चेकअप जालें. लास्ट सगळे वखद किमोथेरपी घेवंक आनी डॉक्टर म्हणालो काही प्रॉब्लेम ना, आतां ती ऑल रायट आसा. हालेलुया. हालेलुया. एक जोरान ताळयो बेटी आमी जोरान. तितलें जावना. म्हज्या मोगाचें न्हू पयसुलीक रिलेशन कुटुंबाची कॅनडा आसली आनी ही केदाळारी ह्या आवयक म्हळ्यार ह्या भुरग्याच्या आवयक फोन करताली, ह्या भुरग्याक फोन करताली आनी गरजेचे पयशे ही भयण कॅनडांत हांव धाडूंक सुरू केले. लास्ट सुमार 8-9 म्हयने जावंक आनी हिणें फोन करतना ह्या तरणाट्याक विचारलें तूं कितें करताय? तो म्हणूंक लागलो हांवें दुबय वचचें म्हूण चिंतलें. सगळें जाता आसतना मम्मी कॅन्सर येयलें, त्या खातीर हांव मम्मी सांगत हांगाच आसा. तूं भिया नाका, हांव तुका वाट दाखयता. हालेलुया. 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 हांव तुका वाट दाखयता. ती म्हणूंक लागली तूं मास्टर्स करूं हांगा ये, तूं स्टडी करूं हांगा ये, सगळे तुजे पयशे हांव भरता आनी हांव तुका वाट दाखयता. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू आज हो भुरगो, ताची आवय, ताची बापय सगळे कॅनडा आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवाची मांडावळ गी, देवाची मांडावळ गी. दुबय विजा धाडनातली बऱ्या गे पाडाक तर तुमकां विजा या तुमच्या भुरग्यांक विजा म्हणून बऱ्या की पाडाक. थोडी जाण स्लो म्हणटात कितें म्हणचें म्हूण कळना. ब्रदर तुका कितें कळीत आसा, कितले मागणे तुमचे आयकते आसा एक विजा खातीर तूं पाडाक म्हणटे बराक म्हणटे. हालेलुया. त्या खातीर आमच्या काळजान जायते अत्रेक आसा. हालेलुया. हालेलुया. 2015 म्हाका बरी जोड आसली इस्रायल, बरें काम करतालो, बरो वावर आसलो. सडनली देव म्हणूंक लागलो की वच इंडियात. हालेलुया. म्हज्या 2 भुरग्यांक बायलेक घेवन इंडियाक आयलो. इंडियाक घेवन चिंतलें की कित्याक इंडियाक आयलो. हालेलुया. कित्याक बरो सांबाळ, बरे पयशे, बरे हुद्दो, बरो जागो सगळें आसलें. एकच पटी देदोस्पर जालो. 2 वर्सां स्ट्रगल केलें. 2 वर्सां देवाची सगळी मांडावळ हांवें सोदून घेतली. हालेलुया. हालेलुया. 2019 कोविडाच्या एका 3 म्हयन्या पयले म्हज्या मोगाचें न्हू हांव आनी रॉयसन होल नायट मागण्या बसल्या. हालेलुया. 3 म्हयने होल नायट राती 11 तो 5 वर्स मागणे करूं सुरू केले. ओन्ली वाचलो बायबल. ओन्ली वाचलो, ओन्ली वाचलो. वटला म्हणून ओन्ली वाचलो बायबल. ओन्ली बायबल वाचतो वाचतो वाचतो. लोकां खातीर मागूंक सुरू केलें. हालेलुया. मार्चान सगळ्या स्वता लॉकडावन सुरू जालें. आमी वाचलो बायबल दिवंक सुरू केलो. हालेलुया. हालेलुया. तुमकां म्हण मेळ्ळा गी, तुमकां म्हण मेळ्ळा गी, मेळ्ळा गी. जितले वर्ड्स आमी रिपीट केल्ले तेच युट्यूबार आमी कितें केलें रिपीट करून सुरू केले. आज सगळ्या संवसारांत वेताना येताना लोक प्रॉमिस वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता आसा. हालेलुया. इस्रायलांतून आयिल्लो बऱ्याक की पाडाक तुमी बऱ्याक म्हणटा म्हाका म्हणटा कळीत आसा. हालेलुया. हालेलुया. सगळे उबा रावया म्हज्या मोगाचें. आज ह्या जागान आपुरबायन पवित्र सक्रामेंताच्या विशयान उंड्याच्या रुपार आयिल्ल्या जेजूच्या विशयान आमकां शिकोवन दिला. क्लोज युअर आयज. दोळ्या आमच्या थांबया, हात आमच्या काळजार दवरया. जायते पटी
इमोशनलाक सांपडा नाका. तो सांगता, तो करता, थंय वचाचे एकरीचे ना. देवाच्या टायमार देव तुका इजिप्टाच्या कारभारी करूंक साध्य आसा. उडास दवरा. जावं फुरो तुवें एक 900 स्क्वेअर फिटाचें घर बांदचें म्हूण चिंतलें जावं फुरो. देवा कळीत आसा तुका 1500 स्क्वेअर फिटाचें घर जायचें म्हूण देवा कळीत आसा. देवा कळीत आसा 2 जाण भुरग्यांक काजार जावन 3 रात्राय त्याच घर रावतात म्हूण देवा कळीत आसा. त्या खातीर डिले जाल्ल्याक देवाक दुरसा नाका. डिले जाल्ल्या खातीर देवाक दुरसा नाका. जावं फुरो ते मागले मेळना म्हणून देवाक दुरसा नाका, क्षीण करिनाका. देवाची मांडवळ वेगळी, देवाची मांडवळ तुझ्या मांडवळे बरी न्ही, वेगळी वेगळी वेगळी. दोन्ही हात आमचे काढ. फर्स्ट स्टेप आज हांवें तुवें रितीन समजून घेवंक जाय. देवाची मांडवळ हांवें आनी तुवें सोदून घेवंक जाय. एकच पटी म्हाका करोडो जमयचे म्हूण चिंती नाका. एकच पटी हांवें थंय पावयचे म्हूण चिंती नाका. हर एक दीस सांग देवा हांवें कितें करीचें. उलय म्हज्या लागीं, उलय सम्या तुझे उतार. हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 तुझे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. देवाच्या उतराची सकत आज तुम्ही अनुभव करतला. उतार देवाचे म्हणटा ग्यास. Psalm 107 verse 20 आपले उतार धाण ताणे मनशाकुळा बरें केले. मनशाकुळा देव आपले उतार धरता. देव आपले उतार जेजू क्रिस्ताक आमच्या मध्ये धाडला. जेजू क्रिस्ताक आज कोण जेजूचे सत मानता ते सुटका सडवण तारण मेळटले. एवढं माग्या वळा सम्या लागी माग्या. जायते आम्ही आज जायत्या पुटे आम्ही विसरल्या. देवान केले उपकार. देवाची मांडवळ मी समजून घेवना. आज उडा आसवर कितें तुझ्या जिवितांत घडला, कितें आयला. जाफरो सलवणी आयला गी त्या सलवणेतावन उदरगतेक पावयतलो देव तुझ्या मध्ये आसा. एकडे काकूती खातीर माग्या. सम्या म्हजी काकूत कर. तुझे उतार आयकनासतना, तुझ्या उतराक कान दिनासतना संवसाराक कोणे आयकला. कोणे म्हणला तो कितें केला थंय धांवल्या आमी. कोणे म्हणला माटमुत्र केला थंय धांवल्या आमी. कोणे म्हणला जाग्यार पुंद वरा वय विश्वास आमी ना. कित्याक देवान तुका विसरून काडला. ताच्या महिमे खातीर जिवोवच्या खातीर तुका एक कारभारी तो करता आसा. तुका एक वर्ते आशीर्वाद, उत्तम आशीर्वाद, उत्तम. सगळे आमचे दोळे दांपया. कीर्तन 20:21 वळ 2-3 म्हणटा की उत्तम आशीर्वाद घेऊन हांव तुझ्या लागी आयला. उत्तम आशीर्वाद सगळे मागे आयचे दिसा ते उत्तम आशीर्वाद. जेन्ना स्तेपना फतरायत आसतना स्तेपनान वयर दिश्ट घालता आसतना सर्ग उक्त जालो. सर्ग हे सगळे जमा आमी आज आमचो ताळो उक्तेगन मागता आसतना सर्ग उक्त जातलो. सर्गीची सगत अनुभव करतल्याक देवाच्या कुशीक जेजू तुम्ही पळयतला. कोणे पळयले? स्तेपनान पळयले. एवढं माग्या. आज माग्या सगळे म्हणा सम्या काकूत आमची कर. म्हणा सम्या काकूत आमची कर. सम्या काकूत आमची कर. सम्या जेजू. सम्या जेजू. साहित्य पोटे तुझी मांडवळ समजन असताना, तुझी मांडवळ मानून घे नसताना ह्या संसाराच्या मांडवळ्याप्रमाणे, या संसाराच्या उतराप्रमाणे हांवें जियोंक सुरू केला. सम्या जेजू. सम्या जेजू. साहित्य पोटे तुझ्या मोगात हांव हांव पयस गेला. हांव पयस गेला. सम्या जेजू. उलय म्हज्या लागीं. उलय म्हज्या लागीं. उलय म्हज्या लागीं. दोगा जाणांक तुमचो बापय मरण पावलो. दूख तुझ्या काळजांत आसा. जायते दूख तुझ्या भितर आसा. आज जेजू तुका आपडते आसा. प्रत्येक तरान 4 जणांच्या कुटुंबात असले समस्या आसा की तुझ्या घोवाचे या बायलेचे किती असकत काय तो कळला आणि एकदम खतीर आणि बेसराय तू आसाय. आज ते दूख घेऊन या रितीने तू आयलाय. या कालवारीतलो जेजू सगळे तुझे उणेपण तो घेतलो आणि तो सुटका आणि सडवण प्राप्त करतलो. यावेळा माग यावेळा दोन्ही हात आमचे उक्ते दोन्ही यावेळा उक्ते दोन्ही क्लोज युअर आयज. दोळे आमचे दांपया आणि म्हणा यावेळा पवित्र आत्म्याची सकत
आज अनुभव करचे खातीर आज आमकां चलोन व्हर बापा दैवीक सक्ते द्वारे आज आमचे जिवीत एक नवे कर नवे कर नवे कर नवे कर. आजूनय ह्या सुवातेर 21 जाणां गुटखा तंबाखू खावन आसात. रिपेंट करा, रिपेंट सोडा. ह्या मिसेसच्या बलिदाना पयलीं सोडा सोडा. सुमार 89 जाणांची कोर्टान केस आसा. तांतूं 15 जाणांनी ह्या कळीत नासतना म्हळ्यार जाय जाय म्हणून कितें मिसअंडरस्टँडिंग जावन कोर्टान केस घालय. रिपेंटन्स करून पाटी आज जिजरे सांग समेत उलय मुचे लागी उलय. मिसअंडरस्टँड जाला एकलाचे कितें म्हण लँड प्रॉब्लम तुका कळीत आसा. ते लँड तुका मेळचे ना. ते लँडाच्या विशयान तूं फुकटा झगडटे आसय. तुजी न्हय जाल्यार तूं जिद करते आसय. आज माग्या देवाचो पवित्र आत्मो आमचेर उलोवं दी. देवाचो पवित्र आत्मो आमचेर आज देवून येवं दी. 4 जाणां कंप्लेंट हर एक दिसा पुलीस स्टेशन कंप्लेंट आज असलो आत्मो आमकां सोड नसूं दी. देवाचो पवित्र आत्मो आमकां आदार दिवं दी म्हणून आमचे हात उक्ते दवरया आनी मागया वेळार भला व्हडला आत्मा नम्मनु Say loudly. भलावळला आत्मा रे दैवी सत्तेच्या पवित्र आत्म्या आमच्या देवाने दैवी सत्तेच्या आमच्या देवाने आवडा म्हणा पवित्र आत्मा रे भलावळला आत्मा रे नम्मनु आवरिसि बलपडिसु अप्पा पवित्र आत्मा रे भलावळला आत्मा रे नम्मनु आवरिसि नडिसु अप्पा आमच्या दोळ्यात आंबे आवळा पवित्र आत्म्याची दैवी सकत ह्या रीतीने तुम्ही अनुभव करीचे आज मुझ्या मगच्या ल्हानशा आस्तीक वाटेक कोर्टान केसकान झगडते आसात गे जुस्ते आसात गे आवळा एकडे दोळ्यात आंबा वेळ सुटकेसो देवाचो ताळो आज तू ऐकते वयसल्यार तुझी भुरग्यांची जिवीतच उक्ते जातले तुझ्या भुरग्यांची वाट उक्ते जातले आवळा दैवी सक्तेन बरचेत्र मागा आवळा दैवी पदवीन बरचेत्र मागा आवळा सर्गीची सगत फळांचेत्र मागा आवळा ये पवित्र आत्म्या देवने ये पवित्र आत्म्या देवने जायते म्हणजे म्हज्या मोगाच्यानो आमकां रितीन सदांचे जाता आसा मागणे सदांचे जाता आसा कित्याक हांवें सांगले हांवें मागले ते म्हाका मेळाचे ते बरा की पडा की आमकां कळीत ना सत की फोट की आमकां कळीत ना आज सदाचो पवित्र आत्मो तो तुका सदाच्या वाट्यान चलोव दी सत जेजूची वाट आज सदाची जावन आसा सासणे जिविताची जावन आसा सुटका आनी सडवड लाभोवची जावन आसा सदाच्या वाट जेजू लागीं आज पवित्र आत्मो तुका वनपा वयतलो दोन्ही हात उक्ते दवरया मागा कोर्टान केस घालय कित्याक म्हण तुका समजा लागी खंयच्या कारणान कोर्टान केस घालना आसाय जाफरो आ डायवोर्स एप्लाय करताय जाफरो आज तुझी भुरगीं कितें जावन आसा कितें जातली आज सासरी जिवीत आमी होगडून घेयचे गी बक्षाणे आज दिवंक तयार आसाय गी कोणाचे घेतलेले पैसे एक जागो या वस्त फाटी दिवंक तयार आसाय गी तुझी नाही जोशुआ देव म्हणटा गी तुम्ही जेरिकोच्या भितर वता आसतना परतून म्हणटा आयकया तुम्ही जेरिकोच्या भितर वता आसतना तुझ्या सैनिकाक सांग शिरा पडल्या वस्तूक हात लायनाकात म्हणून हात लायनाकात ते बेसामा देवून येना तुझी असती मात्र ती तुझी वस्त या कोणाच्या बिझनेसान जावन अर्ध वांटो दिता म्हण दिव नाही की या पैसे जावं तुझे नाही ते कोणाने ऋण घेतले तुवें ते आज दिन आसतना तुझ्या भितर दवरलाय की ते चड या उणे लेट या वेगी
ताचे देवे ताका फारी कर फारी कर फारी कर दिन आसतना रावा नाका कित्याक आस तांच्या दोळ्यांत ते दुका गळत आसतना देव तांच्या दोळ्यांत ते दुका पळयता कित्याक फाराओ कितलोय ग्रेस्त जावं दी इस्रायल लोकांनी रडटा आसतना देवान म्हज्या मोगाच्या न्हू इस्रायल लोकांच्या दोळ्यांतली दुकां पळयली फाराओची ग्रेस काय पळोवना फाराओची ग्रेस काय पळोवना त्या खातीर कोणाची वस्त आमच्या हातांत आसा देवे आसा आस आस निर्धार करा हांव ते दिता म्हाका नाका ताणी रडले वयसल्यार देव पयले तांचे आयकता ताणे दोळ्यांतली दुकां कळोवन देवा म्हज्या कश्टाचे म्हणले वयसल्यार देव तांचे मागणें आयकना सरावात घे ताका दोनी हात नेट्ट वयर उबारा पश्चातापाचे काळजार मागा तुमच्या भुरग्यांची बुनियाद जेजू थीर करता तुमचेर आयिल्ले ख्यास्त पिडा करगा ती सोडून वतात जे कितें तुमचेर आयला ते सगळे नापयस जातले ह्या वेळा वरतो दीस आयसो वरती घडी आयची जावन आसा दोनी हात नेट्ट वयर उबारया परतून पवित्र आत्म्या उलो मारा सगळे तोंडूक ते उलो मारा वेळा फाल्यां वडला पवित्र आत्मा रे नमनु आवरिसे पवित्र आत्मा रे फलवुल्ल आत्मा ते नमनु आवरिसे परतून आमच्या काळजार हात दवरया वेळा आमच्या दोळ्यांत आमच्या मोगाच्या न्हू दैवी सत्य पवित्र आत्म्याची सकत आमच्या देवाने चित्र मागया वेळा प्रत्येक तरान 21 सणाने आस कोणाचे देवे दिवंक असते तुमच्याला दवर नसा ते देऊन सोडा नाका व्हड आमचे कष्ट असते व्हड ना दिवंक जायना त्या भावाक म्हणा त्या भयणीक म्हणा हांव तुझे देवे तुका दिता सुमार ह्या सुवातेर 13 जाणां बिझनेस सांगात घाल्लो तुम्ही लॉस जाला आज देव स्वतः ऐकाया देव तुमकां वाट दाखयतल्या वेळा प्रत्येक तर पवित्र सगळं जायतो स्पर्श करता वेळा मगाच्या जे कितें जाला सगळे डिलीट करा वेळा सोड सोडा एक निर्मळ काळीज घालत्या काळजात मागा देवाचे उतार आज जायतो प्राप्त जाते आसा जेजू जायतो उलयते आसा वेळा कितें जाला सोड सुमार 138 जाणां तुमच्या काळजान काय पडला जायते दुख आसा तुझे नाव पाड केला तुझ्या विशनाका जाल्ले म्हणला तुझ्या दुयेक आयिल्ली सैरीक कोणें जांफ्रो कुडके केला जांफ्रो आडपाय दिला पिये नाका बऱ्यांतली बरी सैरी तुझ्या दुयेक तूं जेजू दितालो कित्याक तूं उलो मारतो तो जेजू तुझ्या दोळ्यांत तुका पळोवन आसा कोणें अन्याय केला म्हण चिंतून करगा नाका देव तुका अनेक वाट दाखयतलो सगळे दोन हात वयर उबारया दोळे धांपा ह्या वेळ विशेष वेळ सोगा सणाच्या पांयाक जेजू घटाय दिता आसा खंय बसल्यार उबे रावा तुम्ही बसल्यार उबे रावा तुझ्या पांयाची आज पिडा जेजू कंप्लीटली मिसेचे बलिदान पयले बरें करते आराधना दोळा नीट दोनी हात नीट वयर उबारा दोळे धांपा आनी मागया वेळा सगळे तोंड उक्ते कर म्हणा फाल्यां वडला सगळे म्हणा पवित्र आत्मा रे उडले संगा पावर येशुवे जेसू पवित्र आत्मा रे म्हणा फाल्यां वडला पवित्र आत्मा सोगा सणाच्या पांयाशी धो नापयस करता ओट आनी सल ओट या वेळा पाय मोकर तुझा पाय पाया वडला नम्मानु दैविक आत्मे देवने येशुवे रिया सगळे म्हणा पवित्र आत्मा म्हणा गळाच्या धप्प्यान म्हणा
ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ಬಲವುಳ್ಳ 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 ಆತ್ಮರೇ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿ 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 ಬಲವುಳ್ಳ ಆತ್ಮರೇ ಬಲವುಳ್ಳ ಆತ್ಮರೇ ಬಲವುಳ್ಳ ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿ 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 दोन्ही हात परतून काळजार दवरी आमच्या दोळ्या आम्ही थांबया कित्याक ह्याकडे विशेष वेळ कितल्या वेळ सुटका जेजू लाभयत असं कोणी बसू नका म्हज्या मोगाच्या एकल्याच्या कानाची समस्या असते जेजू तुका स्पर्श केला वेळा स्पर्श केला वेळा तुझे कान कितले सारखे आयकनातले एक कान दापून पळय जेजू तुका बरा पण लाभयला सुमार 8 जणांच्या पायाच्या गांठीतले दुख जेजून कंप्लीटली बरं केला देवाचो आत्मो तुमच्या भितर भवन आसा देवाची वर्ती सकत तुमच्या भितर देवाने द्यासा वेळा वळून द्यासा वेळा वळून द्यासा वळून रिपेंटन्स करा वेळा सोडा सगळे नासाचे ते सोडा सरोगी सिगरेट गी गांजा गी तंबाखू गी नाका जाली पितुला पळोवची गी या मोबायलान एडिक्शन गी सोडा नाका नाका देवाची उतर तुम्हाला प्राप्त जाला एक लाख तुझे हात लाय द्यासा वेळा एकल्याच्या बावळान कठीण दुख असले 2 दीस बरं जाऊ ना या वेळात जेजू बऱ्या पडला पहिला 100 जणांना फायल्सच्या पिढ्यात जेजू कम्प्लिटली सोडायचं असा वेळा दोन्ही हात परतून इटूर बरा आता सगळी ती मागूंक जाय काळजात सगळी वाईट सगत तुमका सोडणं तरी वेळा सगळे बंद बसा काळोखाची अंधकाराची वाईट पदवी तुमका सोडणं तरी देवाचो आत्मो देवाचो दैविक आत्मो तुमच्या भितर काम करतो सगळं तोंड उक्ते करून वडतला म्हणया वेळा पवित्र आत्मा रे पवित्र आत्मा रे म्हणया पवित्र आत्मा रे सगळे मागा वडतला पवित्र आत्मा रे पवित्र आत्मा रे बलवुल्ला Lord send a power deliver us सुटका वेळा सुटका देवाचा ताळो ऐका नसताना आमका आडोची सगळं पदवी देवा सुटका नम्मनु आवरिसी बड़ा पवित्र आत्मा रे नम्मनु आवरिसी नम्मनु आवरिसी दोन्ही हात वैर बन स्तुती करा हालेलुया हालेलुया रिया रे जीवन स्तुती कर स्तुती देवात्मा दैवी सगळं देवरावते ओ जीसस रिया रोते Jesus दोन्ही हात आमच्या डोळे आमच्या दब्या दैवी सकत तुमच्या वळून देवाच्या आत्म्याचा अनुभव करा तुमची जीभ स्तुती करते राहा कोणी थंड राहा नका स्तुती करते राहा तुझी जीभ ट्विस्ट जाऊन देवळा हालेलुया म्हणते राहा वरती सगळं तुम्ही अनुभव करून असं जास्त पाठी वरती पदवी तुझी जीभ ट्विस्ट जायचे एक बसाचे देणे देव तुका दिते असा बसाचे देणे कोणी वगे राहा नका देवाचो आत्मो उलय स्तुती कर सगळे लाना वडा स्तुती करा तरणाट्यानं स्तुती करा वेळा
जिबे स्तुती करा, जिबे स्तुती करा. जिबेचे देणे तुमका जण एकला जेजू दिता, जेजू दिता. ट्विस्ट जाऊ दे तुमची जीभ. शांतर हालेलुया हालेलुया म्हणते रवा, म्हणते रवा, म्हणते रवा. म्हणा म्हणा हालेलुया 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 म्हणते रवा. दैवी सगळं तुमची वळवून द्यासा, वळवून द्यासा. तुझ्या पायाची धोक, तुझी पिडा जेजू ताजेर घेऊन असा, घेऊन असा, घेऊन असा, घेऊन असा. तुका फ्री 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 करते असा वेळा. दुनिया नेट वयर बरा, परतो दुनिया नेट वयर बरा. स्तुती करा, स्तुती. वडत तुम्ही म्हणा, सेल आउटले वडतळ्या, वडतळ्या, वडतळ्या. स्तुती करा. देवसर अधिकार ना, देवसर अधिकार ना, अधिकार ना, अधिकार ना. सोड सोड कुडी, सोड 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 कुडी. तो बायसर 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 बायसर. तुम्ही वटलान स्तुती करा. जायत्या लोकांच्या जीवितात दैवी सगळं देवानं त्या सवळा, पवित्र दैविक हजार पोट त्या जीवितात देवानं त्या सवळा. हालेलुया हालेलुया दुनिया नेटवर बरं स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. दैवी सगळं भळून होते, दैवी पद भळून होते, भळून होते, भळून होते, भळून होते, भळून होते, भळून होते म्हणा. जय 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 स्तुती स्तुती तुका मान तुका तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. बलवुल्ला म्हणा. येदोळपर्यंत तुमच्यान जाऊना देव स्वतः वेळा काम करतलो म्हणा. देव स्वतः काम करतलो. तुवें जाय ती सैरी तुझ्या भुरग्याक ती सोदलाय. आज सरेंडर मागे वळा. देव स्वतः वाढता घेता. देव स्वतः बलवुल्ला आत्मा रे. तुका खंयचो बेस जायचे ते देवा कळीत आसा वळा, कळीत आसा वळा म्हणा. दोळे धापा, इशीत इशीत पळय नाकात म्हणा. बलवुल्ला आत्मा रे नಮ್ಮನ್ನು ಆವರಿಸಿ. दोन्ही हात जोडते तर यासक मागतले आवडा. पवित्र आत्म्याच्या ध्यानात भरच्या खातीर, सगळ्यात सुटका मेळच्या खातीर जाफरो संसाराचो ताळो ऐकला. कुडीच्या वंदोण्याक सापडल्या. कोड कशे म्हणतात तशें आमी ऐकला. आत्मो सांगतात तशें आमी आयकुया. आत्मो पवित्र आत्मो आज तुझ्याकडे उलोवंक आशेता. पवित्र ताळो ऐक. एवढे यासक तुमच्या जणक लागत मागतले आवडा. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 जेजू. या लोकांनी कच्चे बांधपासानी के उरले असल्यात, कच्चे काळो काय शिकत असं झाल्या, कच्चे वाईट काय शिकत झाल्या, कच्चे शैतान शिकत असल्या, कच्चे पापकाचे शिकत कच्चे आजार. जेजू तुझ्या नावानं असं बांधून तुमच्या पालवांना पूजा करत असतात असं सुटका. सगळ्या वाईट आता सगळ्या बांध बांधव, सगळ्या सगळ्या पापकाय वटण्यात जाऊ, सगळ्या अंधकारात सुटका जा, सुटका जा, सुटका जा, सुटका जा. याकडे संपूर्ण सुटका जा, सुटका जा, सुटका जा. जे तुझे नाव सुटका बसायता सुमिया, तुझे नाव सुटका बसायता. वाळे दी पोयदा पोयतो सकत, पोयतो सकत त्याला वाळे सुमिया. आणि मगा संसार दी बसायली सकत, तू दिल्ली सकत सुमिया. लावाने द्यासली सकत सुमिया, राय द्यासली निधी गंधा सकत सुमिया. तुझे दिल्ली सकत, तुझे बाळाने दिल्ली सकत, तुझे पैसला सकत. आज वाळे दी पोयतो सकत, वाळे सुमिया. सगळे पोयतो सकत आजचे वाळे. आजच्या रात्री केस पायाची नक्ष बसत, संजय शिरा शिराणी रक्त नळाणी हाडाच्या सदाणी कुठेरी बघा जीव कणा मोदी वेदा सकत त्याचे वाळे सुमिया. जानवाय गिनी आणि बोल गटाय बळ पलाय की आशीर्वाद सुख सुद्धा समाधान स्वस्तिकाय सोडतोड पक्षाने स्वादमाने सकत स्वतः देणी आणि फळांचे ते बर सोमियाच्या दिसा बर ते बर आणि ते घेई बर सोमिया. सगळ्या जातीचा सकत बर सोमिया. आणि पवारचा जो गड कर सोमिया, त्याचा भवारचा वाडे सोमिया भरून तो बहुत त्यांचे ते बर सोमिया.
जाणवायन ताका बरसोमिया गिने सकतांचे बरसोमिया ताका ध्याने आणि बरसोमिया ध्याने आणि ताका दी देणी ताका बर स्वार्थ प्रगतीचे ध्याने एकामेका मार्गदर्शन दाखवणे देणे वाद्य वाचते देणे तसेच मला प्रगट करते देणे पिता गुण करते देणे तसेच स्वार्थ प्रगट करते देणे तुम्ही वळे तुझी देणी आणि फळा वळे ताका तुम्ही वळे बाबा भरोसा मोर वळे ताका बाबा भरोसा मोर समाधान सुस्तिकाय सोडतोड भक्ताने स्वादमने सकत भक्सुजी सकत सुस्तिकायची सकत वळे सोमिया दैर ताका लाभय समाधान ताका लाभय भक्ताने ताका लाभय सोमिया संतोष ताका लाभय बाबा तंसो वाडे भरोसा तंसो सडे सोमिया मगान ताका बर सुस्तिकाय बर समाधान बर समाधान परतुने बडे म्हणे पवित्र आत्मा रे पवित्र आत्मा रे ಬಲವುಳ್ಳ ಆತ್ಮ रे ನಮ್ಮನ್ನು ಆವರಿಸಿ మన నమ్మను ఆవరిసి परतो दुनियात नेट एकडे उभारून जा निमाणकडे दुनिया नेट तुम्ही वडल्याने बडी स्तुती करून जतळे दप्पा आणि स्तुती करा स्तुती करता असताना भितेले सगळे सांगळ तुमचे तुटून असू दे जे किती कुडीला असे जाळाय माइंड चंचल जाते असा हर एक घडी रॉंग डिसिजन तुम्ही घेऊन असाय दुनियात नेट वैर बार आणि वडल्या तर तोंड उगते कारण वडल्या जाणे बडी स्तुती करा हालेलुया हालेलुया म्हणा हालेलुया तुम्ही म्हणा तुम्ही वडल्या तळा स्तुती करा तुम्ही वडल्या तळा स्तुती करा वडा वडा तळा तुम्ही स्तुती करा वडा तुम्ही वडा तळा स्तुती करा आणि वडा तळा सला उडले देवाची दैविक सगत चढकल्याच्या देवामध्ये तोंड उघड एक कुटाम एक देवपरसा वटलाल म्हणा आणि वटलाल म्हणा तुम्ही मात्र म्हणा वडा तुम्ही म्हणा वटलाल म्हणा वटलाल सगळे दास तुम्ही सोडायचं सवळा दैवी सगळं वळवत सवळा दैवी पदवी तुझी सडाय तुझी पिडा तुझी अस्कत काय तुझे असमाधान तुझी इराराय भुरग्या सैरिक मिळवना भुरग्या परगावची विजा मिळवना भुरग्याची वाट उगते जावना स्तुती करा वडा स्तुती करा राइट डिसिजन घेऊ देवाचो आत्मा तुका लीड करता गाइड करता देवाचो आत्मा भर तांचे ते पवित्र आत्मा जो भर तुझो आत्मा तांचे बरो नमतो निसमिया धैर्याचो पवित्र आत्मा उजवाडाचो पवित्र आत्मा भरोशाचो पवित्र आत्मा समाधानाचो पवित्र आत्मा तांचे बरो नमतो निसमिया सगळ्या जन्मायकिने भूत घटायचो पवित्र आत्मा येऊन समाधानाचो पवित्र आत्मा तांचे येऊन निसमिया धैर्याचो पवित्र आत्मा येऊन निसमिया सगळी फिरान दावडाय समाधान जावनी मधी समाधान येऊन समाधान तांचे ते समाधान जीवित पवित्र आत्मा रे येऊन निसमिया समाधान बरो नमतो निसमिया समाधान संतोष बरो निसमिया हरि एक काजा संतोष बरो नमतो आवरसे पवित्र में सकत बरो दी पंजा हाता पाणी यातो पवित्र सकत बरो दी आवरसे पाज लक्ष्मण पंजा शिरानी रत्नाळानी हरे सदानी पुजेरिया बघा पवित्र सकत बरो तका बोल पाणी असत बंदने बळंदका नवे जीवन बरो सकते बरोंदी पवित्र आत्मा रे इळದು ಬಂದಿದೆ सकते बरोंदी दराल ಫಲ ಸಿಗಲಿ ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಶಿರನರ್ಜ ಪಾವಸಬರಿ ಬರೋಂದಿ ಶಿರನರ್ಜ ಪಾವಸಬರಿ ಬಾಳೋಂದಿ ಶಿರನರ್ಜ ಪಾವಸಬರಿ ಬಾಳೋಂದಿ सकत जड वाऱ्याबरी वाळोंदी सकत जड वाऱ्याबरी सकत वाळोंदी सोमिया वाळोंदी तुझी सकत
ताकद, हर एका काळजात, हर एका मतीत, हर एका गोडीत, हर एका जीवात, हर एका पिढीसाठी, हर एक वाळवंती सकत. हालेलुया, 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 हालेलुया. या सुयात असताना कोणाच्या पायात इथल्या समस्या असते की या मागण्याच्या वेळा तुझ्या पायाची समस्या परिहार झाला. तुझ्या गांठ इवन पाय फोल्ड करून जाता. तुझ्या गांठीची संपूर्ण दुःख जिथून पैस केला. कोणाक त्या राईट हात वयर भरा. राईट कोणाच्या पायाच्या गांठीची समस्या पैस नेट हात वयर भरा. नेट जिथून केले बऱ्या पण नेट हात वयर. नेट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 14 14 14 15 16 17 ताळे पेटून जेजूक अर्घा दिव्या. वडल्यान वडल्यान वडल्यान. हालेलुया, वडला हालेलुया. चला उठले हालेलुया, हालेलुया. आणि म्हटलं हालेलुया. एकल्याच्या कानाचे समस्या एक कान बंद झाल्या बरी जातले. या वेळा तुझे चक केले परतन परतून तुझे दोन्ही कान सारखे ऐकत असतात. कोणाक ते बरं पण लाभला राईट हात वयर बार. आणि जेजूक तू साक्षीदार जा. जेजू तुका बरं केला. कोणा ते बरं पण लाभला राईट हात वयर बार. कोणा एका कानाची समस्या असते कोणाक ते नीट हात राहिला. 1 2 दोघा जण 3 3 4 4 5 6 7 ताळे पेटून जेजूक आम्ही अर्घा दिव्या. हालेलुया. चरण चरण आणि चरण. हालेलुया. कोणाच्या एका राईट या लेफ्ट हातात सुमार 3 वर्ष फोडण्यातल्या बरी असते. हात वयर घेतो एक तुकडे सगळं पावतो पडतलो. काल आणि पोर बरे जाऊना आज तो हात वयर मारतो. तो हात वैरच असतो. इवन त्या हाताक तुका सकत म्हणला पवित्र आत्मा भला उडला हात मारे म्हणून मागता असताना तुका ती सकत आज लाभला. सुमार 3 वर्षाची पिढाई जिसून तो कम्प्लिटली आज सकत लाभला. कोणाक ते राईट हात वयर मार. 1 भाव 2 2 2 3 4 5 5 6 ताळे पेटून आम्ही जेजूक 7 ताळे पेटून जेजूक अर्घा दिव्या. साहित्य बाबण्याची अस्कत काढ जेजूक पैस केला. तेव्हा सो ताळो हरी दिसाय सगळे बश्या. आम्ही सच्च्या बलिदाना भाग्यात असताना बघा शनू एक निर्धार आम्ही घेऊन कसा आज एक निर्धार आम्ही घेऊन कसा निर्धार होगी नाका असते. देवाच्या राजाचे नाही असले ते सोन सोडा. देवाच्या राजाचे किती नाही ते सोन सोड. देवाच्या राजाचे नाही असते सोन सोड. कित्याक ते बेसावा ना. बेसावा खंयची देव कितें सांगता ते ऐकाया. तुजो जागो आसा मात्र तू तुजो जावं दी. तुजो जावं दी. दुसऱ्याचे कोर्ट केस करून रावा नाका. कोणाचे पैसे तुम्ही घेतलाय गरजेचे वेळ घेतलाय दिव नाही. या दिसांनी त्या व्यक्ती वस मेळ जाल्यार कॉल कर आणि सांग तुझे पैसे म्हजे लगे आसा. जावं फळ कितें कारण ते म्हाका दिवंक मन नातले हांव ते तुजे पैसे पाटी दिता. आज म्हजे लगे ना जाल्यार हांव दिता तुजे पैसे. एक उतार म्हण तुज्या घरांत बेसांवा देवान येता. एक उतार बरोवन घ्या. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12. द्वितीनियमान 28 ओळ 12. भो आपुरबाय उतार म्हणटा ऐकाया. उतार म्हणटा डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12. आज तुमकां जण एकल्यांक देव ह्या मिस्साच्या बलिदानात एक बासुणी दिते आसा. बासुणी दिते आसा. खंयचे शिरापाचे आसा त्या भायर केला नाका. दुसऱ्यांची आशा पेलांच्या वस्तूची आशा नाका. आमी वेता आसतना ओन्ली कितें बरें केलां ते मात्र आमी घेवन वता. डिट्रोनॉमी 28 वर्स 12 उतार आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आकाशाचे घर आज तुमच्या खातीर उक्ते करतलो. परतूर म्हणटा ऐका. परतूर म्हणटा सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरपूर ऐका म्हणा. भरपूर वडल्यान भरपूर दुसऱ्याची दिरवे आमकां नाका. तो दिरवे या मिस्साच्या बलिदानात येवन आसा. तो दिरवे या सगळ्यान 40 आणि 5 मिनिटां त्या दिरव्या विशयी शिकवण दिला. दिरवे सोडची गरज ना. दिरवे ह्या आल्तारीर आता येवन आसा. ही म्हजी कूड. ही म्हजी कूड. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51. सर्गीत हांव देवलो जिवो उंडो तो जावन आसा. ताचेच मास दिरवे तो तुका दिता आसा. तुजे काळीस ग्लासाचे
आज मिसूच्या बलिदानात भाग घेत असताना काळजात रिपेंट करा, रडा. कितक्या पुटी ह्या दिरव्याचे ताळो आम्ही ऐकू ना. जेजू म्हणटा हांव तुझे दिरवे. मॅथ्यू चॅप्टर 6:21 जय तुझे दिरवे असता थंय तुझे काळीस. हे संसाराची वस्तू तुझे दिरवे नाही. हो जेजू तुझे आणि मुझे दिरवे तो तुझ्या लगी उलयते असा. भरपूर ग्रेस कॅन भरलेले आकाशाचे दार आज तुझ्या आणि मुझ्या खातीर तो जेजू आज उक्ते करता. म्हळ्यार तोच तुझ्या काळजा भितर येते असा. स्टेपनाक आकाशाचे दार उक्ते गेले. बापाच्या उजव्याक स्टेपनाक जेजू दिरव्याक पळयले. हालेलुया. आमकां मौन आसा गी, आशा आसा गी, वटला आशा आसा गी. आज तुझे दिरवे येऊ करिस्ता ते जेजू. आज ते जेजू काळजा भितर घेता असताना सांग जेजू तूच मुझे दिरवे, तूच मुझे दिरवे. पोस तुझ्या कदेलाक आनी ते जेजू उलय. कितल्या लोकांक आज तुमकां सुटका जेजू फावो करतलो. भाव भयणीनो, निमाणे दिसाचे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना त्या सांदिल्यांत अर्गामीस जावन सान सेबास्टियन फ्रेंड्स पेडमन्नूर, अर्गामीस किंग स्टार सेवा समिती पेडमन्नूर, लेतिसिया अल्फोन्साच्या आत्म्याक मिस्तिवचे हेलेन आविन आनीक विल्सन. ताचे बराबर मीस जाल्या उपरांत हांव चडीत कांय उलोवंक हांगा वचना. जे सांगूंक आसा आतां हांव सांगता. कोणाकी वॉशरूमांत ताका वचोंक जाय, उदक पिवन येवंक जाय जाल्यार येया. फकत 3 मिनटां भितर हांव आखेर करता. ह्या संदर्भाचेर आमी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या मिसाच्या बलिदाना विशेश तांच्या खातीर मागता. तांणी पयसतावन हांगासर येवन सुमार 7-8 म्हयने आदींच हाची मांडावळ जाल्ली आनी त्या प्रमाणे ते बंबयतावन सगळो पंगडच गांवाक आयलो. आनीक आमच्या सांगाता परतून आसात. आनीक हे आत्मीक मागण्याचे नियाळाचे भक्तीपणाचे कार्यक्रम व्हडा उर्बेन तांणी चलोवन व्हेला. आनी जायतो लोक तुमी हांगासर आयल्यात. तांकां आमी व्हडल्यो ताळयो दिया आनीक देव बरें करूं म्हणया. देव बरें करूं म्हणून जाय फादर बेजिल वास म्हज्या वरनी 3 वर्सां सिनियर पाद्र्या वर्काडी फिरगयचे बिगार. कितलेशा वर्सां जावन तांणी मस्त सेवा दिल्ली आसा ह्या आत्मीक आटोवांत आनी कॅरिस्मेटीक संचालनांत. तांणी वर्तो पात्र केळिल्लो आसा. गांवांत परगांवांत वचून जायत्यो रितीऱ्यो दिवन आमचे दिसींत थोड्या वर्सां आदीं चिंती आतां हांवें सुरू केल्ली 90 इसवेंत रेतीर दिवंक. फादर बाजील वास म्हजे वरनी 3 वर्सां सिनियर. हांव गेल्ल्या फिरगजींनी ताका हांवें आपोवचें आसलें. पयले हिरगानांत हांव विगार जावन आसल्या वेळार पयली रेती तांच्या कडेन हांवें दिवयल्ली. परत्यान ब्रदर टी.के. जॉर्ज आनी ब्रदर फादर बाजील वास जातावन वारड्या मट्टार एक 4 दिसांची रेतीर 5 दिसांची रेतीर आमी आसा गेल्ली. आनी हिरगानांत ती आसा गेल्ली. सुमार 4-5 हजार लोक त्या रेतीरेक हिंदू मुस्लीम सयत हजार आसलो. आनी ताच्या उपरांत काही कंबा गुरुपुरांत हांव 7 वर्सां आसतना पयल्या वर्सा तांकां आपयलें. आनी ताच्या उपरांत हांव लॉरेटो गेलो थंय पयल्या वर्सा तांकां आपयलें. उद्यावरांत गेलो थंय पयल्या वर्सा तांकां आपयलें. आनी ह्या फावटी सुमार तेंपां पयलें हांवें सांगल्या वेळार कुशेन तांणी ओपिके दिवन ताच्या फिरगजींत वर्काडी जायतो वावर तांकां आसा. तांणी बरी मेहनत केल्या गेल्या फिरगजींत. जावं पुरो पाक्षिकेरेंत, जावं पुरो पंजा, जावं पुरो आलांगारांत आनीक बेळांत आनी आतां प्रस्तूत वर्काडींत आनी माडेंत्यारांत. माडेंत्यार आमचे ब्रीस व्हड फिरगज मस्त इस्कालाची इन्स्टिट्युशनां बरो आसात. अशें तांणी बरी सेवा दिल्या, वर्ती सेवा दिल्या आमच्या दिसींत. आतांय तांची उर्बा निवोवना. फिरगजीची जायती जबाबदारी आसल्यारय हे फिरगजी वचून रेतीर दिवचें वर्तें मिसांव तांणी उर्बेन केलां. आतांय करतेत आसात. तांकां आमी 2 थाळयो दिया आनी तांच्या बसून ह्या मिसावळार विशेश आमी मागणी करया. आतां खंयचें कार्य म्हणटा आसतना मस्त मुखेलपण गरज आसा. मुखेलपण कोणें दिवचें. म्हजे लागीं आयिल्ले मुखेली एक 3 वर्सां आदीं आतां परत 3 वर्सां उपरांत 2 बोटी हांगासर कॅरिस्मेटीक रेतीर चलतेत आसा. आदले बोटी सुमार 4-5-6 हजार लोक पर्यंत आसुल्लो. आतां ब्रदर प्रकाश मस्त कडेन रेतीरो दिता आनीक जायतो लोक ते हांगा रेतीरेक वेता. ह्या बोटीलो लोक उणो आसा जावं पुरो. तरी पूण आमकां लोक कितलो म्हणलो गरजेचो न्ही. आयल्या लोकांनी कितें बरेंपण जाता खंयच्या स्पिरितान मनोभावान ते येतात तें गरजेचें. आनी वर्त्या मोगान अभिमानान
ब्रदर प्रकाशाचेर न्ही बगार देवाचेर जेजूचेर आनी पवित्र सभेचेर मोग दवरून कितें बरेंपण आमचें थंय जायचें म्हूण तुमी लागीं आनी पयसतावन आयल्यात आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमकां म्हज्यो 4 ताळयो आनी अभिनंदन हांव पाठयतां. हें व्हडलें कार्य म्हणटना जायते मिनत आसा. फिरगस गवळी परिशद उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी ताच्या उपरांत जायतीं संघटना एकामेका पूरक जावन वावर करतात आमच्या फिरगजेंत आनी सडीत तरान हांगासर आदार दिला. कॅरिस्मॅटीक पंगडान फाटल्या सभा दिसांनी तांणी मस्त मागणें केलां सिस्टरांच्या कॉन्व्हेंटांत हर एका दिसा ह्या संदर्भाचेर सिस्टर सुपिरियर हांगासर आसा सिस्टर जोझफ मेरी मुखार बसून आसा आनीक तांच्या कॉन्व्हेंटांत हें हर एका सांजेचें विनवणेचें मागणी ती करीत आसलीं तांच्या बऱ्या मनाक आनी थंयसर येवन जायतो वेळ तांणी करसून मागणी केल्याक तांकांय देव बरें करूं. हें कार्य म्हणटा आसतना पार्किंगाची मांडावळ बरी जायची कितली बरी जाली हांव नेणां कित्याक म्हळ्यार हांव आज सकाळीं मात्र एक 5:30 वरांचेर म्हजी गाडी काडून गेल्लो कित्याक म्हाका कांगडे आस्पत्रेक ब्लड टेस्टाक वचूंक आसलें आनी ह्या वेळाचेर म्हाका मस्त खस जालें. तेणें पुरो सटल्यो पटल्यो दवरल्यात आनीक आमच्या मिरण्या मातकी आपयलें इल्लें हेल्प कर म्हाका म्हूण सांगून कशी वचून हांव फाटीं आयलो म्हूण चिंतया. आतां तुमी कितले कश्ट तुमकां जाल्यात कितले सुलाभ तुमकां जालां तुमकांच कळीत म्हाका कळीत ना पूण तुमकां सुलाभ करचे खातीर आमच्या आई सेवायमान जायती मिनत केल्या तांकां देव बरें करूं. सेंट सेबॅस्टियन फ्रेंड्स किंग स्टार सेवा समिती हांकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना आमच्या हर एका बऱ्या फाल्यांनी बरें सावंड सिस्टम आमकां जायचें म्हणली आमची आशा. कोणाचें हांव नांव सांगना पूण काल आमच्या संस्थेचें नांव मात सांगता. सोजा सावंड्स तांकां देव बरें करूं म्हणटाना स्वागत सावंड्स तांकांय देव बरें करूं. निर्मा शामियाना देव बरें करूं. यूट्यूब चॅनलाचेर डेल्सन मिडिया देव बरें करूं. उल्लाल आनी ट्राफीक पुलीस सिबंदी पुलिसांनी कितें कुमक आमकां केल्या तांकांय देव बरें करूं. फॅशन डेकोरेटर्स सुरतकाल तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आसतना रेशमा केटरर्स जे गरजेच्यो वस्तू तांणी हेल्प केलां. स्पॉन्सर्स दानी जायते जाण आसात. स्टार स्टुडियो पच्चू जें नांव काडीचें कित्याक तो धर्मात जायती सेवा आमकां दिता. 3 दिसांनी ब्रेडाची मांडावळ करून दिली आमकां BR बेकरी वळापेटे केदाळे ते लेवण्या पयशांक बरें क्वॉलिटी आमकां दिवंक प्रयत्न करता तांचें बरें मन आनी तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आतां एक मुखेलपण म्हणून आसा फिरगजेंत विगार मुखेलपण आनी तातें खरें आनी तें आतां सावन तांणी सुरू केलां. फादर 2 बोटी इतल्या पुरब्यान रितीर करूं तुमी बरो आमकां सहकार दिलो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना आनीक कितेंगी कालिंगी म्हणल्यार हांवें सांगलें सकाळी पाद्र्या बरेंच सकाळी बरेंच जाता तुमी बरें आसल्यार सकाळी बरेंच जाता सकाळी प्रोत्साव दितात जातलेंच म्हूण सांगून हांवें तांकां दय दिल्लें आसा. आमचें नांव सांगचें नाका फादर आमचें नांव सांगचें नाका परत्यान म्हजेर 8 दोस मागतात तरी पूण म्हाका समाधान जायना. हाचें मुखेलपण विविध जायत्या मापान घेतिल्लें मेल्वीन ऑल्वीन रुडी अविनाश राकेश शॉन अनिल आनी जायते इतर जण तांचे सांगात आसतले. अविनाश हाचे करीच रजा मेळना म्हणलो एक विशय आमकां तितके बेजाराक कारण जाल्लो तरी तो कशें म्हणी रजा काडन काली फकत 500 दिसां खातीर हांगासर आयला. तांणी जायते बरें मोन तांचें दाखयलां रितीरे थंय तांकां रास धन्यवाद हांव पाठयतां. जायत्यांनी दान दिलां तांचीं नांवां सांगल्यांत या कशें मिडिया मुखांतर तांणी प्रसार केलां तें हांव नेणा. जें कितें म्हजे कडेन क्लार्का कडेन दानान दिल्लें ती मात्र हांवें नांवां सांगल्लीं. हांवें परत्या सांगचें आमकां नांव गरजेचें न्ही पळोवन सो देव एकलो आसा त्या देवा कडेन जाल्यार पुरो बेसांव दिवचें देवान आनी पाटी दिवचें देवान आनी देखून कितें तुमी सक्कडी दिलां तें तुमचें बरें मन तुमचें उदार मन तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा आसतना आज म्हजे कडेन दान दिल्लें आसा. अनाबेल ग्रेस डिसोजा सेबॅस्टियन दुसरोडो 20,000 रुपये आनीक मागोंकी विसारला इंटर्नशीप ती करता आसतना भायल्या गांवांत शिकपा खातीर सगळें पर्यंत जावन दिवं मागया. सिल्वेस्टर डायना फेर्नांडीस सेबॅस्टियन पयलोडो 5,000 रुपये आनी कोणी एकल्यान ओडो लावन कुमसाराच्या वाटेन वेता आसतना शर्मिळान म्हजे लागीं 2,000 रुपये दिले. फाटल्यान हांव सांगलें वाटेर दिल्यार पुरा नांवां म्हज्या मतीर हांव मातालो तेत आसा म्हाका ही प्रायज जावन आयली म्हणटा आसतना पुरा नांवां उडा सुरनात आनी कोणी म्हजें नांव सांगोना म्हजें नांव सांगना म्हूण सांगनाकात. हांवें परत्यान सांगचें आखेर करच्या पयलें आमकां नांवा प्रास देवाचें बेसांव गरज आनी त्या देखून कितें तुमी दिलां आनी कितें तुमी दितात
आज मिसा वेळारी इजमोल जोमो करतले हे रितीर एक जायतो खर्च आसा म्हणलें तुमी जाणात. ह्या संदर्भाचेर हर एकल्याक हांगासर आयिल्ल्यांक उमो केल्ल्यांक सर्वांक आमी दोगी पाद्र्याब आमकां देव बरें करूं म्हणटा आनीक देवाचो आशिर्वाद प्रत्येक तरान आमी ह्या मिसाक सांगात दिता आसतना पादा बाजिलवास मीस पेटोवन शर्मा हांव सांगतलो आनी ताच्या सांगात आमी दोगी पाद्र्याब ह्या मिसाक सांगाता मेळटल्या. आमी देव बरें करूं म्हणजे आमच्या सुबीत आल्तार भुरग्यांक बरें करून क्लॅप्स दिया तांकां. आल्तार भुरगे अपुरबायन लोभ घालून केदाळी म्हाका आल्तार भुरगे मस्त मोगाचे हांवें तांकां मस्त लोबान दवरल्यात आनी ते लोभ घालून आल्तारीचेर अपुरबायन मागणें करतात. आज आनी एक बारी समाधान विशीं कितें म्हळ्यार 9 ते 11 वरां पर्यंत हांवें हांगासर भुरग्यांक तरणाट्यांक आपयल्लें. ब्रदर म्हणटलो काय 100-200 लोक आसात की हांवें सांगलें ना 500 मुसोर आसूंक पुरो म्हणली म्हाका अंदाज आसली. आनीक आमकांचो अजाप 500 चड म्हाका इगज भरून जाली. व्हडांनी भुरग्यांक आपोवन हाडलां आनीक भुरगीं व्हडा म्हणटा आसतना मस्त इगज भरून लोक आसलो आनी कितले अपुरबायन 1 घंट्याचे मागणे 1.5-2 घंटे आसले आमच्या ब्रदराच्या पंगडान आनी ताचे उपरांत ब्रदरान मागणे चलोवन व्हरून म्हाका मस्त खुशी जाली. हांव सत्त तुमकां सांगता म्हाका भुरग्यांचे दीस वेता आसतना पवीस सभेंत मागण्यांत मिसांत मेतेरपण उणें जाल्लें पळयता आसतना सत्त तुमकां सांगता म्हज्या दोळ्यांत हांव दुखां देंवतात. हांव मस्त जेजू कडेन मागतां कित्याक मुखली पवीस सभा आमी कितें उर्बा आमी जोडून आयली हांव ती उर्बा आमच्या मालगाडींत आमी जोडिल्ली. आतां तुमीच म्हणटात फादर आमी आमची भुरगीं आयकनात आमची भुरगीं आयकनात म्हूण सांगून म्हाका मस्त बेजार जाता. ह्या वेळाचेर हांवें ब्रदर फादर आब्बूक 4-5 म्हयन्या पयलें हांवें सांगिल्लें आसा एप्रिलाच्या 2 तारखेर आमच्या भुरग्यांक गॉड एक्सपिरियन्स चक्कडी भुरग्यांक अर्दो दीस इगर्जेंत बरें मागणें आनी ताच्या उपरांत क्विज बायबल कितें बरें कर्ण बरें उर्बे वन करीचे छाती वन करीचे बळादी करीचे सक्ती वन करीचे. आज भुरगीं आमच्या भुरग्याची मात न्ही वारड्याची तेऱ्यांची मस्त भुरगीं आयिल्लीं तांची वडिलांय आयिल्लीं तांची भक्त पळोवन म्हाका मस्त खुशी जाली आनी भुरग्यां खातीर मस्त मागणें केलां. भाव भयणीनो म्हजो संदेश इतलोच हांव आनी उलयना. हांवें दिवचो संदेश तुमच्या भुरग्यांक दया कर्ण आत्मीक ग्रेस्तकाय शिकया ल्हानपणांत शिकया हात जोडूंक शिकया मागणें करूंक शिकया. हांव बेजमेंताक पळय पाटापट 3 वर्सांत हांव एकलोच हांव बेजमेंत करतना आतांय हांव पळयतां इगर्जीन सांगल्यार हांवें आलतारी मुखार आसचें आनीक तुमी फाटल्यान आनी तुमच्या सांगात भुरगीं आसतात. हांवें भुरग्यांक व्हडणान भुरगीं आसल्यार मुखार आपोवन आलतारी कडेन म्हज्या मुखल्यान हांवें रावोवचें हात जोडा बुता चॉकलेट दिता बुता हात जोडा बुता चॉकलेट दिता बुता म्हूण सांगून धाकट्या भुरग्यांक हांवें सांगचें मात हांव चॉकलेट व्हरून वेता कितें ह्या 7 वर्सांत हांव बेजमेंट करता हर बुटी हांव चॉकलेटां व्हरून वेता आनी भुरग्यांक दिता आनीक अशें हांवें एक तांकां उर्बा दिवची. त्या देखून तुमी तुमच्या भुरग्यांक हर एका संजेचें इल्लें आमोरी तेर्स खाणगोन म्हणा आलतारी मुखार बसा आनी देवाच्या बेसांवांनी आमी ग्रेस्त जावया. समेस्तां परत देव बरें करूं. प्रवेश गीत मिसाचें बलिदान. तुझे मरण जीवन पोरावी समारंभा सगळी जेवणा तुझ्या आमी भाग्यता सोम्या जेजू क्रिस्ता सडवून दारा उपकारांक तुझ्या वर्गां दिता रक्तान तुझ्या आमकां नितळ केल्याय कुर्साच्या मरणांत जिवीत दिलाय सोम्या तुझ्या नांवान आमी सांगाता मेळ्ळ्या संतोष बरीत काळजांत तुका हसिता तुझे मरण जीवन पोरावी समारंभा सगळी जेवणा तुझ्या आमी भाग्यता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुबेस्ता कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भाव भयणीनो
आज हे मीस तुमच्या सर्वांच्या इराद्या पासत आमी भेटयता हांगासर आसा दोग पाद्र्या विगार कळमीत आसतना सेवा दिवचो ताको मोकरचो सहायक पाद्र्या धर्ममयनी पिरके कोळी परिषद उपाध्याय कार्यदर्शी संयोजक गुरकार आनी तशेंच संघटना सगळीं तुमी आसात तुमच्या सर्वांच्या बरेपणा पासत पवित्रत्मेन तुमकां देणे आनी फळांनी भरच्या पासत ह्या मिसा वेळार विशेष तरान आमी आज मागता मोगाच्या भावां भयणीनो 3 दीस जावन आमी नियाळ केलें देवाचें उतर भरोश्याची यात्रेक जावन फुडें वचोंक आनी आज आमी पळयता भरवोसो आमचो उणो करूंक जेजूक नाडूंक सैतान आयलो आनी तशें आमच्या जिवितांत ती पातकांच्यो ताळण्यो आमचो बरवोसो उणो करूंक पेसारतात पूण आमी तांचे जैतून सदांच बरवोशान आमचो जळतो दिवो परजळून मुखार वचोंक जाय ह्या खातीर आमकां सांगाता आमच्या सांगाता आज जेजू येता ताचो पवित्र आत्मो येता आज ह्या खातीर मागोवंक आमी हांगासर आसा येवकारिस्तां फावतीर भाग घेवच्या खातीर आमच्या पातकांची आमी दूख धरया हांव पातकी सरपदेदारा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव मुसार सांगता मनान चिंतून तोंडान मुसारून वायटां दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून भाग्य सदांच संवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्ताच्या जिविता पावो सर्व पदवेदारा देवा वर्सान वरास दंडवण करून प्राजीत काळ आमी भक्तीन संभ्रमता तिचेर जेजूच्या मरणा आनी पुन्हा जिवंतपणाचो गोठो आमी चड आनी चड समजोवंक आनी बऱ्या जिणेन ताचो फळ काडूंक आमकां कृपा दी त्या आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना द्वितीय नियमांतल्या पुस्तकांतलें वाचप मोयचेन आपल्या लोकां लागीं उलोवन म्हणलें तेन्ना याजकान तुज्या हातांतलें दालें घेवंक जाय आनी ते विधीचेर सरीसपरा तुज्या देवा मुखार दवरूंक जाय उपरांत सरीसपरा तुज्या देवा मुखार तुवें ही बासावणी करची तुजो बापूय जावन आसलो गांव नासता बोंदतलो एक आरामगार तो इजिप्ताक गेलो आनी तो थंय थोड्या लोकां सेवें एक परकी कसो जियेलो पूण थंय तो एक व्हड बळिश्ट आनी अगणीत परजा जावंक पावलो इजिप्तकारांनी ताका निश्ठुरायन चलयली आनी भरसो वावर दिवन आमकां दग दिली आमी सुरेस्पराक आमच्या पुर्वजांच्या देवाक उलो मारलो आनी ताणें आमची बोब आयकली आनी आमचे कश्ट आमचो वावर आमची दगदवणी पळयली ताणें आपल्या बळिश्ट हातान आनी उबारल्या बावळान बिरांत उपजोवन कुना आनी आजापा करून आमकां
इजिप्तांतली भायर हाडलीं. ताणें आमकां हांगा हाडून दूद आनी मोव वळता तो देश आमकां दिलो. सरीसपरा, जी भूंय तुवें आमकां दिल्याय त्या भुंयचे फासलेची प्रार्थना पडलां हांव आतां तुका हाडून दितां. आनी तीच तुवें सरीसपरा तुज्या देवा मुखार दवरून ताचे मुखार सरपडूंक जाय. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोपकार. Muja akantant, muji savera, servis pora. Muja akantant, muji savera, servis pora. Zokon mahonata jasria khal rauta. आणि सरपोतवेदाराचे सावळेंत जियेता. तो सर्वेस्पोर म्हणटा तूं म्हजो आसरो, मुझे कोटे. म्हजो देव, तुजेर हांव विश्वास दवरता. म्हज्या आकांतान मुझे सवेरा सर्वेस परा. तेद्वा कसलो सनवार तुजेर येम सोना. कसली स्पिडा शिडा तुज्या तंबासरशी पावची ना. कंचानी तूं वेशी तुका राखोंक आपल्या दुतांक ताणें हुकूम दिल्या. म्हज्या आकांतान मुझे सवेरा सर्वेस परा. म्हज्या आकांतान मुझे सवेरा सर्वेस परा. सांत पावलोन रोमांकारांक बरयल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचें उतर तुजे लागीं आसा, तुज्या वंटार आसा, तुज्या काळजांत आसा आनी हेंच आमी परगट करता तें उतर. जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत सतमनशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. कित्याक काळजाच्या बोवार्थाद्वारे तुका देवाचें नितीवंतपण, तोंडाचे उसारणे तारण तुका लाभता. पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सतमंतलो कोणूच लजेक पडचो ना. तशें जाल्यार जुदेव आनी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना. कित्याक सोमेस्तांचो सरस्पर तसो आनी आपणाक उलो मारतल्या सगळ्यांक तो यथेश्ट मापान दितलो. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सरस्पराचें नांव उलो मारतलो, हर एकलो तारान जोडतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोपकार. तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया. उंड्या वरवीं मात मनीस जियेना, बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं तो जियेता. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया. वंदन
सर्वेस्पोर तुमचे सवय असो, तुमचे सवे असो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजू पवित्र आत्म्यान भरून योर्दान न्हंयथडी थावन पाठी परतल्या फरा त्याच आत्म्याच्या प्रेरणाकाल अरण्याक गेलो आनी थंय तो 40 दीस पर्यंत आसलेल्या वेळार देवसार ताका नाडीत आसलो. त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना. देखून ते दीस काबार जातच ताका भूक लागली. तवळ देवसारान ताका सांगलें, जर तूं देवाचो पूत तर फातर उंडो जावं म्हणून फरमाय. जेजून ताका जाप दिली. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र जियेना. उपरांत देवसारान ताका वयर उबारून व्हेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर्व राजा दाखोवन म्हळें, ह्या सर्वाचो अधिकार आनी ताचो वैभव हांव तुका दितां. कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिव्येता. तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सर्व तुजेंच जातलें. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर, अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. उपरांत देवसारान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवाळाच्या शिकाराचेर उबो करून म्हळें, जर तूं देवाचो पूत तर हांगा तावन सकला उडी मार. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, तुका शाबीत राखच्याक तो आपल्या दुतांक ताकीद दितलो आनी तुजो पांय फातराक आदळनाशें ते तुका आपल्या हातांनी उखलून धरतले. पूण जेजून ताका जाप दिली. पवित्र पुस्तकी म्हळां, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. अशें हर एक तरान जेजूक ताळण जाताच देवसार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो. देवाचे उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तळणी ना तुल्लो मनीस आसा की चिमणेरींत आमी पाद्र्या ओट्टू आशिल्ल्या 2-3 वर्सां व्यत्यास ती आमकां येजूत पाद्र्या म्हातारे आशिल्ले थोडे. एकल्या 80 वर्सां जाल्ल्या म्हाताऱ्या पाद्र्याला वसीत विचारलें, पाद्रे बा तुमकां ताळणी येता ते म्हणून. ताणें बेत्ताचें अशें सांगलें, हो ती 90 वर्सां जाल्लो पाद्र्या बा ताचेर वचून विचारा म्हणा लागलो. म्हळ्यार 80 जावं दीत 90 जावं दीत, ताळण्यो आसातच. ताळण्यो मोरच्यो आमी मरून अर्द्या घंट्या उपरांत गई. देखून एकलो मेलो म्हणून हाजें जालें म्हण चिंती नाकात. अर्द्या घंट्या उपरांत लोक उठोवन कितें रे आतां पयशे मेजो सुरू केले म्हणूंक पुरो, सत्राही करा. ताळणी मोरची विशेश जावन आमच्या कुडीच्यो वडण्यांच्यो ताळण्यो मोरच्यो अर्द्या घंट्या उपरांत गई. देखून बारी सत्राय करी जाय. सांजू आमरी बियांनी फ्रांसांत जियेल्लो आमचो देशाच्या पात्रांचो विशेष पात्रोण तो सकड्या जागांचो पात्रोण. तो दिसाक इतलें मागणें करतालो, दिसाक सादारण 18 वरां मागणें करतालो. 18 वरां म्हणयत म्हळ्यार तो कुमसारीन बसतालो नाल्यार मागणें करतालो. कांय 1 वर ताका जेवणा खाणा नितळाय कोण ना. 3 या 4 वरां सड्ड म्हळ्यार ताणें न्हिदची. तितलेंच थोडे फावटी 2 वरां न्हिदचे. एका रातीक 5 उठोवन तो इगर्जेक घेतालो. ती गज हांवें पळयल्या. आनी थंयसर एक कटलें आसा ताच्या घरा. तें कटलें अर्दें उलपालां आनी थंय बरोवन गेलां, जुआ मरी वियांनीक ताळणी आयिल्लें कटलें.
कितें जावन आसलें तो रातीक न्हिदतालो न्ही तो न्हिदोंक नजो म्हणून ताच्या खटल्याक उजो पेटयतालो खंय सैतान येवन तो न्हिदोंक नजो म्हणून ताका रातीक एक विंगी स्त्री येताले खंय नाडूंक आनी वो जळते खोलीत कणगे दोंडान उरतालो खंय तले बरो संगती बरयल्ले आसात पूण सांत झुजताले झुजिल्ल्यान ते सांत जाल्यात आमी बिजूड मात्र जाले हांव झुजानान तशेंच आनी एकलो मार्टीन लुथर ताणें थंयसर ताका ताळणी आडना आयिल्ल्याक ताच्या मेजार आसली इंकाची बोटलूच काण्ण मारिल्ली ते वणटीर ताच्या घरा इंकाचो मार्क आजून दवरला गे म्हळ्यार कितलो व्हड जावं दी कितलो म्हातारो जावं दी ताका ताळणी येताच जेजूक ताळणी आयली म्हणटाना आमकां येनासतना रावताय आमकां येनासतना रावतली गी खंडीत जावन येतली आज आमी केदोळता 3 दीस आनी बोबारता हे सैताना वस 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 म्हणून तो खंय येता तो त्या गेटीचेर वचून बसता आनी थंयसर राखून रावता आयलो गे बाबा ये या ओ थंय या हांव सांगना खंयचें बार म्हणून थंय या नाल्यार एडवर्टायज केल्ले बरें जायत नाल्यार ओ थंय या त्या इश्टाच्या घरा या आनी खंय या राखून तो आलो तूं बरो भुरगो तूं बरें भुरगें तूं ये म्हणून राखून आसता तो आमची पाट सोडिना आमी ताका सोडल्यार तो आमची पाट सोडिना तो सांगात आसता एक फावटी एकलो जॉनी रेतीरे गेलो खंय आनी ताणें सोरो सोडलो कालें सोडलो सोरो सोडलो थंयसर एका आंब्याच्या रुखाच्या मुळान 4 मोटलां घालून 2 कांबी नीट करून ताणें मागणें सुरू केलें गांवच्या व्हडल्या शेंड्याच्यो स्त्रियो आयल्यो आनी धांवून आयल्यो आनी थंय येवन कितें जाता थंयसर हिसार लागल्यो जॉनी जॉनी कळली गजाल इतलें मागणें चलता लोक तुका सोदून येयला हारी हारीन येता हां थंयसर ताणें बोर्डार बरोवन गेला जॉनी नव्या जिविताक आयला जॉनी आदल्या जिवितांत हांव न्हू नव्या जिविताक आयला आनी एकदम मागणें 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 बाबा आयकताल्यो थोडे दीस गेले त्या दीस कांय आयकना ही बायल म्हणची दिसता कालें आज कितें आयकना कितें या गो पळया म्हणून बाई सरली लो पालो हें करून येवन पळयत आसतना जॉनी थंय न्हिदला मूस गुंतात घट्ट पियेला हां ताणें थंयसर त्या दिसा तुमी म्हजेर विचारूंक आयिल्ल्यात कालें तुमी थंय बरयल्लें जॉनी आदल्या जिवितांत नव्या जिविताक आयला म्हणून आज थंय रुखार बरोवन गेला वचून पळया जॉनी आदल्या जिविता परतून उठला म्हणून आदल्या जिविता परतून उठला आज आमी खंयच्या जिविता उठता गे म्हणल्यार सवाल पडोल कुमसारा हारी हारीन गेले 15 गे 18 पाद्र्या हांव हांगातान पळयता सैतान धांवून गेलो कोणा आज पेरमांड वरच्या 70 म्हणी खंडीत ना ह्या वाऱ्यान ती भविश्य आसचो ना म्हूण चिंतीचे पूण जेजूक नाडूंक आयिल्लो तो सैतान थोड्या वेळाक गेलो गे थोड्या वेळाक 40 दीस 40 राती प्राजीत मागणें केल्ल्या जेजूक नाडूंक आयिल्लो सैतान थोड्या वेळाक गेलो तर तुका आनी म्हाका सोडता म्हण चिंता ते सैतान लागोंक न्ही सैतान लागोंक साथ दिना आमकां सैतान लागोंक साथ दिना कित्याक आमी जेजूचे तें तो जाणा पूण आमकां तो कुशेल आनी बऱ्या तरान मवाळ उतरांनी आपुरबाय संगतींनी लोन इसरावन घालता 2 माणक्यां आमी रेडी करया उदकांत घालूंक एक सळसळ्या उदकाक एक माणको उडया तो टप्प भायर उसळटा आनी एक थंड उदकांत माणको दवरया आनी थंयसर उजो करया थंयसर सकास उजो करया माणको बरें जाता बरो बसला इल्लें उबी जालें बरें जालें मागीर एकदम उण जावन पांय इल्लें ताचें कोरपण येताना मागीर ताका भायर येवंक जायना असली परिस्थिती ताची जाता
आमी तशेंच इल्लें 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 म्हणून मागीर आसल्या बांद पासां पडटा गी भायर येवंक जायनातल्या स्थितीक घेवन पावता. पूण जेजू आसा. कोण आसा? हॅलो आं ताळणेचे जैत वेल्लो जेजू आसा. कोण आसा? तो जेजू म्हणटा हांव आसा तुजे सांगाता. कितें म्हणटा? चेदोळ म्हणसर मातयो 28:28 वाक्य हांव आसा तुमच्या सांगाता संवसाराची अखेर पर्यंत सिमिस्त्रे पर्यंत म्हणून ना, या उडला संख्या म्हणूसर मात म्हणून ना, या तलपाडी म्हणूसर मात म्हणून ना, संवसाराची अखेर म्हणसर हांव आसा तुमच्या सांगाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तुम्ही एकलो वेचे नाही, तुम्ही सांगाता जेजूच्या येतात. जेजू तुमच्या सांगाता सोलोवन येता. खंयसर तूं आसल्यार जॉर्दानाच्या पलतोडी गेल्यार, जॉर्दानाच्या आलतोडी गेल्यार, खंयसर तूं गेल्यार, खंयसर तूं आसल्यार तूं जेजू सांगाता उरताय. तुवें मात सांगा जाय हांव आनी म्हज्या घराणे देवा तुजी सेवा करतले. हांव आनी म्हज्या घराणे देवा तुजी सेवा करतले. म्हणया हलो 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 थोड्यांनी चिंतूंक उतरून आणखी कितें. हांव आनी म्हजें घराणे देवा तुजी सेवा करतले. हे कोणें सांगिल्लीं उतरां? कोणें सांगिल्लीं उतरां? पोर सांगिल्लीं हांवें हांगा. जोशुएन सांगिल्लीं उतरां. देवान म्हयस येता जोशुए दिलें येजमानपण आनी तो लोकां सांगूंक लागलो पळय आतां आमी निजा देवा आराधन करूंक काणा गांवांत आसा. तांची संवय आमकां नाकात, तांची संगत आमकां नाका आनी मुखार आमी निजा देवा आराधन करया. तुमी कितें म्हणटात तें म्हणा. हांव आनी म्हज्या घराण्या मात निजा देवा आराधन करतले. हांव प्रेज द लॉर्ड. हांव आनी म्हजें घराणे निजा तुका देवा तुजी सोम्या सेवा करतले. जॉर्दानाच्या पलतोडी जॉर्दानाच्या आलतोडी खंयसर हांव गेल्यार, खंयसर हांव आसल्यार देवा तुजी आमी सेवा करतले. कोण बरो सेवा करतली? हात वयर घाला देवाची. हात वयर घाला बडया. कुर्ती हांगा हात घे नांगी पळोवंक. सैताना काही म्हण इडे मेळ्ळा गी सोत्या हांव सोत्या आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आमी निजा देवाची सेवा करूंक सैतानाचे बुट्ट्यो करूंक न्ही. थोडे सैतानाचे मूत पियेतात, थोडे सैतानाचे बुट्ट्यो करतात, थोडे सैतानाची कामां करयतात, थोडे सैतान सांगतात न्हिदतात काले करचे. पूण क्रिस्तांव आमी आमकां त्या लायलां. कितें केलां? त्या लायलां. पवित्र केलां, पवित्र केलां आमकां. आमी कोणाचे? हलो देवाचे जेजूचे. आमी आमकां क्रिस्त हांव म्हणटा. कितें म्हणटा? क्रिस्तांव. आमी जेजूचे. हांव आनी जेजू एकच. हांव आनी जेजू एकच. हांव येता आसतना म्हाका पळयतना सैतान कितें घालून धांवता? किंक्राट मारून धांवता. वडोलांय सांगलें सांजुवां क्रिजोस्तांव सांगलें उतरां. एकलो येवक्रिस्ता वचून कुंगा घेवन पाटी येताना सैतान उसांबोळ जावन भिरांतीन किंक्राट मारून धांवून वता. आमी कोणा धांवडावची गरज ना. सैतान आपसोत धांवता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण आमी मात इल्ली सत्राय करूंक आसा. सत्राय करूंक आसा. ताळण्याचे जैत वरा जाय. ताळण्याचे जैत वरा जाल्यार पयलें ताळण्याची वळख धरी जाय. कितें करी जाय? ताळण्याची वळख धरी जाय. नेटाचेर या वॉट्सॅपाचेर या फेसबुकाचेर कळलेंगी एक मॅसेज आयले ही बरी या, ही बऱ्या पुरबाया म्हणून ती सेव करून दवरूंक न्हय. तांदूळ इल्लें कितेंगी कल्लाराचें आसा, इल्लें कितें कुची कुची करचें आसा तें पयलें डिलीट करचें. प्रेज द लॉर्ड. ताळण्याची वळख धरची म्हळ्यार तशें. कोणी एकलो आज तूं आयलाय न्ही, आज तूं आयला न्ही, आज आतां कार्यक्रम जाल्यार वडणी सायबा इल्लें काणगे ते म्हळ्यार ना.
कारण जालें साहेब आज पासकांचें फेस्त आज हांवें बरी इस्रायल तावन हाडली बोतला कारण घे म्हळ्यार इस्रायल तावन हाडली न्ही इस्रायल तावन हाडिल्ली न्ही बसयले गांवां तावन बायल म्हणशें म्हणटात वही थोडी ना म्हणून थोडी चिश्टाय म्हणटात ना म्हणून पयस ताण आवाज येतना आवाज येतना पळया टाळणी म्हळ्यार तशी पयले आमकां उगेत बसाशें करता उगेत बसोन चिंचें चिंचें हांव दुबाय गेल्लो रेतीरेक बायलेन एका आपोवन येयलें म्हाका म्हज्या गो फादर पळया ताची गजाल कितें म्हणून व्हडलो धणी एका ताच्या घरा व्हडलें बार केलां त्या बारांत तो बसला कोल्यो बोतली जाय पुरो आसात तो बसला आनी थंयसर बसून नियाळटा फादर म्हजें 500 मिलियनाचें बिजनेस गेलां कित्याक अशें जालें म्हणून गळगळ्यां रडता ताका सांगलें हांवें आज तावन तुवें हें नाका तुका तूं ये हांव रेतीर दिवंक आयलां दुबायक या पातये ते पातयेनान तो बायसर आयलो म्हणजे सांगाता रेतीर आयलो सगळी रेतीर केली ताच्या 12 वर्सां तो जियेलो आनी ताणें थंयसर गुवन पळयलें ना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड एका घरा एकलो व्हडलो धनी ताणें सगळें पाटी वचून घरांतल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो पियोण्याच्यो बोतल्यो पुरा कॉस्टली बोतली खंयच्या गांवचें दुबायन जाल्लें हें त्यो पुरा बोतली वयर तो सव्या माळयेर आसलो थंय तावन पुरा ताणें सकयल अन्न पोण्णू अन्न घाल्यो सकयल बॉक्सान बायल वयर तावन बोबो घालता आनी म्हाका फोन फादर तुमकां पिशें लागलां गे कितें म्हज्या गोवा पिशें लागलां काय जालें काय विकल्यार कांय फादर ताका 50 लाख रुपये मेळटे आसले इकते म्हणी आसले ते पयशे तुवें दुर्बळ्या घरान दिवे ते जाले तो काण्ण धरली मारते आसा हांगा ताकाय लागलां पिशें तुमकांय लागलां पिशें म्हणा लागलें कळ्ळें म्हणा नाका मोगाच्या भावा भयणीनो तशें केल्यार मात्र पिशें सुटचें पिशें लागलें इका मोगाच्या भावा भयणीनो टाळणी सोडची म्हळ्यार तशीच टाळणी म्हूण कळिल्लीच पयलें मागा जाय पयलें मागचें हे कितेंय म्हाका नाडटा सोरो म्हणून न्ही दुसरे मस्त संगती आसात पातकां नाडच्यो खंयचेय जावंक बरो वायट चिंताप बुरशें चिंताप सगळ्या उपादेसा विरोध चिंताप आनी कितें मोसाचें चिंताप या कितें कोणाचें काडूंक आपारसूंक मोस करूंक आनी कितें कुडलें तुवें मागा जाय जेजू मागोंक दावलो मागिल्ल्यान मात्र साध्य जाता जेजून सांगलें पळया मागणे आनी उपासा शिवाय या वायटाच्या सैतानाक धाडूंक साध्य ना ताका धांवडावंक साध्य ना मागण्यान मात्र ताळणी आयिल्लीस कितें करचें जाकोब आवसवर 4:7 वळ जाकोब जेम्स चॅप्टर 4:7 कितें म्हणटा ती उतरां पळयत पुस्तकां धांवता आयकाया म्हज्या तोंडांतली न्ही पळयत पुस्तकां धांवन आयकाया जेम्स चॅप्टर 4:7 कितें म्हणटा पळया देखून तुम्ही देवाक खाल जाया देवसाराक आड रावा आनी तो तुमचे तोंड पळतलो देवाक खाल जाया देवसाराक आड रावा देवसाराक आड रावा आनी तो तुमचे तोंड पळतलो प्रेज द लॉर्ड देवसाराक आड रावंक आमी सका जाय खंयची ताळणी हाडटल्याक आमी आड रावंक सका जाय त्या दाळा तो पळता ता कळटा ह्या मनशा बागावंक जायना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड सिराकाच्या ग्रंथान आवस्वर 21:2 सिराक चॅप्टर 21:2 बुवापूरबाय पळया बुवापूरबाय कितें बरयलां म्हण आयकया सर्पातावन जशें पळोवन धांवतात तशें पातकातावन पळोवन धांवा सर्पातावन कशें पळोवन धांवतात तशें पातकातावन पळोवन धांवा पळया तुमी तोंड काडूंक येतात तोंड काडूंक गोरवां गेलें तोंड घालया म्हणून थंयसर कितें मेळ्ळें बिजी जाल्यार पळयता ना सोबीत अशें करून रावला भारी सोबीत कितें करतात तो कान कुरपून उडयल्ल्या पर्सार तो खंय पडलो घडना न्ही गे खंय पडलो घडना न्ही गे
पळया हांव पाक्षिकेर आसतना हांगा काल मेळ्ळी म्हाका आयकली ती मागणी आमचे मंगळाराचे शुक्राराचे मागणी आसताले सांजेर काळोख जातालो ते थंय कुर्लार सोंक्यार सकयल देवण येवचें तिणें ती हांगा आसतली देवण येता आसतना पुणे गेल्ली खंय थंय एक हें पेरमारी कोटे घालून बसुल्ली खाल्याक की धरूंक हिचो पाय तातूंत पडाचे की तिणें टाक करून केलें तिणें सोडलां की तिणें कुडपिल्ल्या फोर्सार पेरमारी उसळ्ळ्या तिचो पाय मात्रूम काडला जीव धाल म्हणटना तितलें करता आमी न्ही गे आस्पत्रेंत आसली तिका तितलें पीक दोन धरलें आजची 3 म्हयने म्हणसर आसली हे पांयाचेर ती आसा हांगा ह्या माटवांत आसा पण ह्या 3 म्हयने म्हणसर ती आजची आसली तशें आमी कुडपून उडयता आमी ताळणेचेर जैत वरचें म्हळ्यार तशें आमी ती काण्ण उडयचें कशें उडोवन सांगलें हांवें माटी लुतारान जावं दी आनी जुआ मरी वियानीन जावं दी कशें धांवडयलें तितल्या फोर्सार आमी प्रयत्न करिना जाल्यार ताळणी आमकां सोडून वचना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देवाच्या उतरांत हांव प्रेरण घे देवाच्या उतरांत प्रेरण घे देवाचे उतर वासीचंय ती आमी नियाळीचंय तेंचो प्रेरण घेचंय देवाचे तो वासिना जाल्यार खंय बायपाट येवचें आतां ब्रदर प्रकाशाचे इल्ली थोडी वाक्यां न्हू बायपाट येतात ती थोडी वाक्यां बायपाट म्हणा आनी तुमचेतल्या थोडी शिका ताची ती वाक्यां कित्या देवाची वाक्यां तुमी सोदून काडली थोडी आसा जंय तुमची तूं म्हणली ती तुमी वाचून बायपाट करा त्या दाळा कशें जेजून पळय सैतानाक देवाच्या उतरांत मारलें तशें तुमी देवाच्या उतरांत मारूंक शकतल्यात प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आनी एक आमी मार्गदर्शन घेजय कोणेय तसल्यात विश्टा तावन न्हय एका गुरू तावन एक गुरू जावंक परो तुजी आवय बापूय बरी मस्त सॅक्रिफायस केला जावंक परो पाद्र्याप आसात हांगा पिरगेजें पाद्र्यापात आमच्या कोडया पाद्र्याप कितलो आसा खंयसर वचून फादर म्हाका इल्लें म्हाका सांगा तुमी म्हाका इल्लें मार्गदर्शन जायचें म्हणून गेल्यार खंडीत हांव सांगतात म्हणजे ते कितलीं जाणां येतात इल्लेशें म्हाका मार्गदर्शन जायचें म्हणून पूण तें आमकां सांगाचें डिरेक्शन जायचें थोडे तरी आमी ताळणेनी पडटा तातूंत आमकां जागरण येता आतां रेतीरेंत आयलें जावंक पुरो म्हाका ती एक संवय आसा म्हाका ही एक आसा ही एक वायट इश्ट जाता कशें भायर येवचें कळना गुरू तावन शिकाचंय आत्मी गुरू देवान दिल्यात आमकां प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड सांगपाना कोरिंदकारांक बरयलें पयलें पत्र आवस्वर 12 आवस्वर 10 13वी वळ 1 Corinthians chapter 10 verse 13 पळया ही ताळणी म्हजी आनी व्हड म्हणचें न्हय मनशाचे जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना विश्वासी तो आमकां टांकी व्हरती ताळणी येवंक जोडिचो ना देव विश्वासी तो आमकां टांकी व्हरती ताळणी येवंक सोडिना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड म्हज्या टांकी व्हरती ताळणी ना म्हाका जायना फादर म्हाका जायना फादर हें सोडूंक इश्टाक सोडूंक जायना ही आमाल सोडूंक जायना ही सवय सोडूंक जायना जाता जेजूच्या बळान जाता जेजूच्या बळान जाला कितल्या जाणांनी मरणाच्या तणीर पावल्ल्यानी बऱ्यान आमाल सोडणो ह्या मादक द्रव्यां सोडणो ह्या वायट इश्टाक सोडणो आज बरें जावन जियेले धाकले आसात म्हजे लागीं इसारा पुरसोतेर हांव तुमकां सांगता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जाता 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 कोणाच्या बळान जेजूच्या बळान जाता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आमकां आमच्या बळावर न्ही वरती ताळणी येवंक देव आमकां सोडिना देव विश्वासी ताच्या बळान आमी जैत व्हरोंक साध्य जाता प्रेज द लॉर्ड निराशवादा सोड निराशवादा नाका आमी भरोसाची मनशां आमी पास्कांचे लोक म्हणटा सांत आगोस्तीन पापसाहेब जुआंपाल दुसरो म्हणा लागलो पळया आमी पास्कांचे लोक आमी हालेलुया म्हणचे लोक आमी जैताचे लोक आमी सदां देवा स्तुती करचे लोक निराशवादाचे लोक न्ही निराशवाद आसल्यार थंयसर निराशी केदाळाय पातकाक लागीं आसता सैतानाच्या हातार आमकां निराशा करचें सैतानाच्या हातार निराशा करचें हें कोणा वरची व्हडल्या हातार जावन निराशा देखून कोणायची निराशे जावंक सोडी नाका तुमी निराशी जावन रावं नाकात निराशी जाल्ले कुठले मागा जेजू लागीं मागा पवित्र मागा तुमी बरोवशान भरतल्यात प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड सांबाळून तिमोथी बरयलें दुसरें पत्र
2 Timothy chapter 2:22. 2:22. 2 Timothy chapter 2:22. तुझ्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर आणि नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतेल्या सवे नितीन विश्वासान मोगान आणि समाधानान जियोंक साधन चलय. तुझ्या तरणाटपणाच्या वडण्यो पयस कर. तरणाटपणाच्या वडण्यो तरणाट्यांक मात्र न्ही, प्राय जाल्यार हे कॉन्क्युपिशन्स मरचे, ह्या मासाचे वडण्यो मरच्यो, मरून अर्धे घंटो जाल्या उपरांत गई उडोल सांगिल्लें हांवें. तेंच देखून आमच्या मासाचे वडण्यो म्हणटात पळय त्यो कठीण. देखून आमी बारीक सत्राय करचें. देखून ताचेर तुवें जैत व्हरून सदांच मागा जाय आनी बऱ्यो करण्यो करी जाय. कहले बऱ्यो करण्यो सांगल्यो ताणें, बऱ्यो करण्यो कितें सांगलें? मागणें मात्र न्ही, तरणाटपणाचे वडण्यो पयस कर. मागीर कितें करी जाय? कितें सांगलें ताणें? नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतेल्या सवे. नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतल्या सवें तुवें मागा जाय. नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतल्या सवें. आमचे मागण्याचे पंगड आसात, इगर्जेन सदांच मागणी करचे आसात. सदांच हांगासर पाद्र्याप आसात, सदां मिसाळचो लोक आसता, मागणी चलचें आसा. तांच्या सवें मागीर कितें कर? नितीन विश्वासान मोगान आणि समाधानान जियोंक साधन चलय. समाधानान जियोंक साधन चलय. नितीन मोगान विश्वासान सदांच जियोंक साधन चलय. बेश्टें बसून कडेन ताळणें जैत वराचें म्हणा नाका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. ताळणेक बऱ्या थंय गुंडाय, बऱ्या संगती थंय गुंडाय ताळणी, थंयच रावा नाका. आमकां ताळण्यो येतात, आमी बऱ्या गुंडावचें म्हूण सांगल्यार बऱ्यो करण्यो आदारूं. आमकां खंयचें संघटना मेळया जावं पुरो वचून पिरेस्त थंय सेवा करची. थंय आस्पत्र्यांनी गेल्यार गव्हर्मेंट आस्पत्रे गेल्यार आसात, तांची केस काडची गत ना, नक्षो काडची गत ना, नाणोवची गत ना. थंयसर आसात भरोवन गेल्यान तांकां असो कुमक कर. ह्या वाड्यांत आनी पिडेस्ता ताका एक नानो कुमक कर. आनी कितें कर? ना जाल्यार एकेलें हॉबी तर तुज्या घरा कितें एक थोडी फुलांची झाडां लाय आनी कितें एक 2 बेल वालचेवाची लाय, नाल्यार एक बोबड्याची बी घाल, जावं दी. थंयसर तें पळयतना तुका समाधान जाता. वगेच आळशी जायनाका, वगेत आळशी जायनाका. तूं मुंड्याचें ग्रंथ आसा, मुंड्यांचे ग्रंथ प्रॉवर्ब्स चॅप्टर 13 वर्स 24 कितें म्हणटा पळया. प्रॉवर्ब्स चॅप्टर 13 वर्स 24 कितें म्हणटा पळया उतरां. मुंड्यांचे ग्रंथ 13:24. आमच्या जिवितांत भेद वापरीन तो बापूय आपल्या पुताचो द्वेष करता, पूण ताचो मोग करता तो बापूय ताका शिक्षा लावंक सत्राय घेता. शिक्षा लाय जाय. आमी आमच्या कुडीक शिक्षा लाय जाय, बापान भुरग्यांक शिक्षा लाय जाय. पडटा म्हळ्यार शिक्षा आतां शिक्षे ओट्टारी कळली गेली शिक्षा म्हणणी, पूण आमचे मूड पळयतना भुरग्यांक कळटा आमी तांकां तांचेर बेजार जाल्या म्हणून. पळया, शिक्षा म्हळ्यार शिस्त हाडूंक वापरूंक जाय, शिस्त हाडूंक वावरी जाय, शिस्त हाडूंक वावरी जाय. देखून सांजुवांच्या पयल्या पत्रांत आवास्वर पयलो आवास्वर 1 John 1 8 9 वळ कितें सांगलां पळया. कितें सांगलां जुवांव 1 John 1 8 to 9. आमचे थंय पाताक ना म्हूण आमी म्हणूं जाल्यार आमकां आमी फटयता. धवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें, पूण आमची पातकां आमी वळखो जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बगसून आमकां सर्व खोटेपणांतले नितळ करतलो. आमी खंयच्या घडये पातकान पडल्या चिंतया, थंयच रावचें न्ही. आमचो देव काकूळदार. आमी उठचें, बरें कुमसार जावचें. ते कुमसार हे म्हयन्याक 1 पटी मणी जाय जाय, पूण आमकां वर्सान 4 पटी मणी कुमसारां मांडावळ करतात. उणें म्हळ्यार 3 पटी मणी मोती फेस्ताक, क्रिस्मसाक, पास्काय फेस्ताक. ते 3 पटी पुणी येवन कुमसार जावना तर जाल्यार देवसाराचें राजत सडटा. देखून आमी तोळ तोळ कुमसार जावन नव्या जिविताक उठया. आमी एक घडी भर ही थोडी चिंता उड्या साकाडया. ताळणीचे जैत व्हरून जेजू तांकां टायम मागया. उबी रावया. सोम्याती दृढ पातयेनी आसतना वायटाक ईड येना. देखून सांगाता म्हणून सतमंता म्हणया. सतमंतान देवाक, सर्वोयदार बापाक, सगळ्यां पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जो पवित्र गर्भी संभवलो, आमकां मरियेंतल्यान जल्मालो, पोंस पिलाताका तांणी कस असले, ताका कुस्ता जोडलो, तो मेलो आनी तांणी केपेलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे मेल्ल्यान परतून जिवान जालो,
सर्गात सोडलो सर्वपदे बापाच्या उजव्या बसला तेन्ना जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसीब करूंक येतलो सतमंतां पवित्रात्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांच्या बोक्सांनी कुडीचें जिवणपण ससण्याचें जिवीत आमीन. भोवमोगाच्या भावां भयणीनो आमी हरी एक हाय तारा सांगात म्हणून सगळे आमचे फिरक्योस कुटुंबां वचोंक मागता हेरांच्या गरजां वचोंक मागता त्याच बऱ्या मनान आसी आमची मागणी आतां समर्पिया. मोगळा बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी आनी समेस्त मुन्यारांनी तांणी केल्ल्यो बसवण्यो पाळून सर ताळण्यांचे जैत व्हरून एक देखी भरीत जिवीत जिवन तांचे अधीन दिल्ले परजेक उतरांनी आनी करण्यांनी पासवो सरोव दिवन पालन पोषण करूंक आदर दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या आनी स्थळीय मुखेल्यांनी खंयचे संवसारी आशेक प्रभावाक वडणेक बली जायनासता एक आदर्श जिणेची देख आपले अधीन दिल्ले परजेक दिवंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यां आनी युवजनांनी आत्मीक बल घट करून दिसपडटे पवित्र पुस्तकाच्या उतरा प्रमाणे जियोवंक तुजी कृपा दी. आधुनीक कालाच्या सर ताळण्यांक आनी भलोवण्यांक तांणी वळख जायनासतना तुजे कुशे प्रमाणे जियोवंक तांकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. समेस्त पिडेस्तांक आनी प्रायवंतांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. तांच्या कश्टांचे स्थितीर तांचो भावार्थ सांबाळूंक आनी भरवशान जिणी फुडें व्हरूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हे आलतारी भोंवती जमो जाल्ल्या आमी तुज्या पुताचे खरे पाटलावदारी जावन सुकलेल्यांक बगसूंक सांडलेल्यांक सोदूंक बंदेंत आसलेल्यांक सुटका दिवंक आमकां तुजे प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमची खासगी मागणी समर्पिया पापसाये भलायके पासत संवसार झुजां रावच्या पासत सभा आमचे सगळे त्या सवां पासत भुरग्यांचे एग्जामान बऱ्या मार्क काडून पास जावंक परिक्षा वेळार तांकां बळ भलायकी मेळोवंक जे युवजनां बरी कामां आनी बरी सोयरी कुटुंबां आशिर्वादां मेळोवंक आनी तशेंच आमी कोण सवयांक वायटाक ताळण्या सांपडटात तांणी जैत व्हरूंक गरजेचो आदार आमी मागया आनी दिसपट्टे आसा आमची कितें आसा आमचे आमी करचे वावंट ते फळादीक जावंक सोमे लागीं मागया. सगळ्यांच्या बोमोगाळ बापा ही सकट लोकांची मागणी आमी तुका समर्पिता. तांची तूं मागणी आयक. तांकां दिसपट्ट्या जिवितांत सदांनीत तुज्या कृपेच्या बळान जैत येवंक जावन जियोंक जातली सर अभ्यासां तांकां भर आनी भरुश्यान भरलो फुडार तांकां फावो कर ही आमी मागता तेज्या पुता क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता आसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या दांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक
आमच्या नेत्या पवित्रसभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. बहुदयाळ बाबा जेजूच्या 40 दिसांच्या उपासाचो उगडास करून आम्ही प्राचित काळी दंडवण सुरू केल्या. जिनी बदलच्या कार्या मनान आम्ही ती तुका आतां समर्पित आहों. शेवटपर्यंत ती सांबाळूंक अशें नवी रचना कशी पास्काची परब संभ्रमूंक आमच्या कुडीक आनी आत्म्या गाठाय दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसू. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. 40 दीस कुडीची बुकांनी थान भागयनासतना ताणी ही आमची 40 भक्ती आपल्या उपवासान पवित केली आनी पुर्विल्या सर्पाचे सगळे पास काडून बुडोवन कोटेपण पयस करूंक आमकां शिकयलें. अशें पास्काचो गोड फावो त्या मानान संभ्रामूंक ह्याच पास्कांत आमी सासणाक आनंदान वांटो घेवंक पावतेल्या. देखून देवतांनी भक्तां बराबर तुजे मायमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी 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 तुका जय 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 जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी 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 तुका जय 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 जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मना सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पर्यंत जेवण जाताच ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिवन वचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबर तसो गोट परगट होया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडून ही कास तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रागा सोवतले आमी समेजता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवनपणाचो बरो वस्तूर मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजडीत मुखार मोळ पळयोवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगयोन जुजे भगयोन धर्मता सब्यास्त्याम आनी सर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सपदवेदार बापा सवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्त आज्ञा मनान धरून जेजून आमकां शिकयल्या मागणी आमी आतां सांगाता म्हणून म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली आनवारांतली सर्व दुखांतली पिडेसरांतली बेजारांतली आपायांतली आमकां तुज्या मोगाळ भुरग्यांक तो निवार. दयाकन ह्या आमच्या जिवितांत बळ भलायकी सवस्काय तूं आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशें तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांनी सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें दम दोता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण त्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी ती खुशी वरमान तिका शांती दी आनी एक वरान सांबाळ. जो जी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. जेजून आमकां दिल्ली शांती आस्कुऱ्या मुखामळान आनी संतोश बरी तोंडान आमी एकामेकाक वांटया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. जेजूची कूड आनी रगात आज आमी आयकलां. तो आमचे थंय येता आमचे थंय एक जाता आनी आमकां सांगातास रावता. संवसाराची अखेर पर्यंत तो आमकां सांडिना. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ते शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुभागी. तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण ह्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. संसारासो सोमी जेजू मोजो दैविकानान पोसो आत्मिकान भागोसो एक मातास्रो मोजो जेजू गवळ्या भऱ्या ती तुजी वीट म्हाका Maria
आसा भाव भयणीनो परत उडा जावं काडटा ह्या रितीन एकूण गेल्ल्या सर्वांक 10,000 पार्टिकलां डेसा फॅमिली बँगलोर आनी ह्या रित्रे खातीर दान जावन दिल्यांत तांचो उपकार हांव बावडटा तांचे खातीर मागया आनी जायती मेहनत फाटल्या दिसांनी साक्रिस्तींत हांगासर बिरण्याम आनी बिरण्याम असो पंगड आनीक कोण सक्कडी तेणें आदार दिल्ली कुमो केल्ली आसा तांकां समेस्तांक येवकरीचो जेजू बेसांवांनी भरून दी म्हणून सांगून मागया तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पात येता जेजू दोगाळा कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तूं म्हजो इश्ट मोगाचो हर ये गरजेन म्हाका पावसो तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा अर्गान तुका सोमिया जेजू होगळाप तुका सोमिया जेजू होगळाप तुका सोमिया स्तुती तुका सोमिया जेजू स्तुती तुका सोमिया वंदन तुका सोमिया जेजू वंदन तुका सोमिया मान तुका सोमिया जेजू मान तुका सोमिया हर्षिता तुका सोमिया जेजू हर्षिता सोमिया जेजू ह्या पवित्र साक्रामेंतांत पवित्र साक्रामेंतांत ना फावो जाल्ल्या म्हजे थंय ना फावो जाल्ल्या म्हजे वर्तें देणें जावन वर्तें देणें तूं जावन आयलाय तूं आयलाय म्हज्या सांगाता रावलाय म्हज्या सांगाता रावलाय आतां म्हज्या कुडींत आतां म्हज्या कुडींत तुजे मासा रक्ताची सकत तुज्या मासा रक्ताची सकत वाडत आसा वाडत आसा हांव तुका अर्गां दितां हांव तुका अर्गां तुज्या देण्या खातीर तुज्या देण्या खातीर तुज्या मोगा खातीर तुज्या मोगा खातीर तुज्या सक्ते खातीर तुज्या सक्ते खातीर सोमिया जेजू सोमिया जेजू ह्या रितीरेंत ह्या रितीरेंत तुवें तुजें उतार आमकां दिलें तुवें तुजें उतर आमकां दिलें येवकारिस्तान आमकां पोसलें येवकारिस्तांत आमकां पोसलें आमची पिडा गूण केली आमची पिडा गूण केली आमकां बळ भलायकी दिली आमकां बळ भलायकी दिली आमकां गटायन भरली आमकां गटायन भरली आमकां बरोशान भरली आमकां बरोशान भरली आमकां विविध रितींनी आमकां विविध रितींनी तुवें ते कुरपेन भरली कुरपेन भरली आमची पातकां बक्षिली आमची पातकां बक्षिली आनी येवकारिस्तान आमकां दादोशी केलें दादोशी केली जेजू तुका अर्गां दिता जेजू तुका अर्गां जेजू तुका अर्गां दिता जेजू तुका अर्गां जेजू तुका अर्गां दिता जेजू तुका अर्गां सोमिया जेजू सोमिया जेजू म्हज्या सांगाता म्हज्या सांगाता सदांच राव सदांच राव सोमिया जेजू सोमिया जेजू तूं म्हजो जावन आसाय म्हजो जावन हांव आसाय तुजो जावन आसा तुजो जावन आसा तूं म्हजो जावन आसाय म्हजो जावन आसा हांव तुजो जावन आसा तुजो जावन आसा सोमिया जेजू सोमिया जेजू हाडणेच्या वेळार सदांच सदांच तुका उलो मारूंक तुका उलो मारूंक जेजू जेजू म्हणून जेजू जेजू म्हाका फावो कर म्हाका फावो कर जेजू जेजू तुका अर्गां दिता अर्गां दिता राव जेजू राव जेजू राव जेजू राव जेजू राव जेजू राव जेजू म्हजे संगी म्हजे संगी आमचे संगी आमचे संगी हालेलुया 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 प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा तूं सर्गीच्या उंड्या वरवीं भावार्थ ह्या सर्गीच्या उंड्या वरवीं भावार्थ तीर जाता बरोवसो वाडटा आनी मोग उपेडटा त्याच उंड्यान तुवें आमकां दादोशी केली तर जिव्या आनी खऱ्या उंड्या
जेजू क्रिस्ताक अदीक अदीक आमी बुकेवंक आनी तुज्या तोंडांतल्या हर एका शब्दान आमी जियोंक निर्मी म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सभें आसो तुमचे सभें आसो आनी सपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून याद क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. आतां आमी आराधनाक आयतीन जावया. निमाणें आराधन ह्या रितीरेचे मागोवंक आसा आमी जशें पवित्रत्म्या बरोवंक आसा सोम्याचे साक्षी जावंक बळान आमी बरोवन मुखार वचोवंक आसा. देखून आमी धैर्यान ह्या मागण्यांत कितेंच आमची मत तिशीन करनासतना आमची मत केंद्रीकृत करून ह्या मागण्यांत आतां हजर जावया. Hallelujah. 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 जुवाबमणे शिकवता विस्वर 15 वर्ष 7 म्हणटा की तुम्ही मुझे ते रावशा जाला तुम्ही मुझे ते रावशा जाला आणि मुझी उतरां तुमचे ते रावती जाला तुमकां जाय ते कितेंय तुम्ही मागशात ते आज तुमकां मेळटले. हालेलुया. हालेलुया. जे कितेंय आज ते मागताय ते तुका मेळटले. म्हज्या मोगाचेर हसरो बाबडी एक मनाची जावन एका काळजाचेर मागता आसतना तो जेजू आज तुका दितलो. तुज्या काळजाचे डिझायर ते जेजू कळीत आसा. जाता जाल्यार ती घालया आनी ते जेजू स्वागत करया. वेळा कित्याक उतार म्हणटा की तुमी म्हजे ते रावशा जाला आनी म्हजी उतरां तुमच्या भितर रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागशा आसला ते तुमकां मेळटलें. फर्स्ट प्रॉमिस जेजू आज दिवन आसा. सगळी देमिगान ते जेजू आराधन कर म्हणून ह्या वेळार हांगा हांव आसा जेजू सोमिया सांगा वडा दळ्यान हांगा हांव आसा सोमिया सोमिया हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोमिया सोमिया हांगा हांव आसा हांगा हांव बरा ते पटे म्हणा सगळे उसार म्हणा हांगा हांव आसा सोमिया आसा हांगा हांव आसा आमची तकले मागोवया. नमस्कार कर म्हणया. हांगा हांव आसा सोमिया सोमिया हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा. तिसऱ्या पटी आमचे तकले भागोवया आनी ते जेजू सांगा हांगा हांव आसा सोमिया हांगा आसा. तुज्या उतराचे आज थीर उबे रावन तुज्या मुखार हांव ह्या सुवातेर आसा. जेजू म्हजी काकळूत कर. साहित्य म्हण जेजू आपोडसो वेळ ह्या वेळार जेजू हात लावचो वेळ जावन आसा. जेजू आराधना म्हणा वेळा आज आमची काळजांत जेजू दिव्या वेळा दैवी सगत जिवितान अनुभव कसो तो जेजू स्नानीक सुवा म्हणटा ही देवाची शरी संसाराची पाप काडटा ती जावन आसा. ती देवाची शरी जेजू आज सुटका आनी सवण लाभोवंक ह्या आल्तार आयला म्हणया. जाणिकले म्हणा Psalm 18 verse 1 आसरो म्हणया विसर आराधन दोन्ही हात वयर मार म्हणया आम्ही आवडा दोन्ही हात वयर मार
करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवन सोदता सगळ्या सत्ते तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांत तूं सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवन सोदता सगळ्या सत्ते तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेजूच्या तुमचे दृष्टिकोन सया वडा आज त्या उतरात ते बळवान सया ते जेजू ते बळवान सया आज तू काही से सेलेस्टीन जेजू कळीत असा रॉचर्ड तू जीवित विषयात ते जेजू कळीत असा साफ्रो तुझ्या विषयात कोणाकी परवाना कोणी तुका विसरणार तू जेजू आज तुका विसरते असा तू जेजू म्हणटा की तू भिया नका या सुमारे सुमार 48 जना आपल्या भुरग्यांच्या सैरी काहीतरी मागून आसा आज साफ्रो तुमच्या भुरग्यांची प्राय सध्या आसा ये सध्या आसा तू भिया नका सगळ्याच्या भुरग्यांचे काजदार जाले म्हज्या भुरग्यांचे काजदार केदळा म्हणून तू टेन्शनात या रितीन आसा साफ्रो सोम्या कळीत नागी इस्रायल पोरचेर इजिप्टान उलो मारता आसतना देवान तांचे मागणी आयकोनागी तस जेजू उड्याच्या रूपात आमच्या मुद्या सरस आवडा परत आमचे दोन्ही हात वयर बारी आवडा ते दोन्ही हात वयर बारी आवडा दळ आमच्या दाबी आवडा त्या जेजू म्हण हांगा हांव आसा म्हणून परत जेजू उलो मार म्हणी आवडा सांग आवडा हांगा हांव आसा परत एवढे हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सगळे आम्ही उभे राहूया म्हज्या मुखार सगळे आम्ही उभे राहूया त्या जेजूच्या मुखार येवंक जाता जाल्यार येया आनी सांगा सुम्या हांगा आसा कोणा सरशीन वेचे सुम्या तुझे उतरा ती सासणी जिविताची तुमच्या काळजात आयलाय या समुद्राचेर परतून हजर आसायची कोणा सरशीन वेचे तुमच्या भुरग्या खातीर आज खंदीर बुडलात तुम्ही साहित्य लोक आपल्या भुरग्या खातीर रडोन आसास मुखार या कोणा येवंक आसा मुखार या कोणा कॅन्सर आसा मुखार या तुम्ही वयसाली वचून थकल्यात 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री वयसाली वचून थकली जेजू लागी आयल्या वेळार जेजूची गुणजोची सकत तिने अनुभव करू ना की बाये बाबा तिने अनुभव करून या वेळा तू अनुभव करते असा वेळा अनुभव करते असे तुझ्या पायाची गाडीची तू इतली असं कठीण असा की उभ्या राहूंक सारकें जायना
त्या जेजूक इम्पॉसिबल म्हणलें कितें म्हणे आसा की लोक 137 म्हणटा की सोम्याक इम्पॉसिबल म्हणलें कितेंच ना कितेंच ना कोणाक मुखार येवंक जाय येया संक्रमणाच्या भोंवतणी रावाय वळा आनी त्या जेजूक नदर लावन जेजूचे नदर लावन Psalm 34:5 म्हणटा की ताचे नदर लाया तुमच्या मुखामूळ तुमची जिवीत तुमची काळसा भरसळटली तुमचे कुटुंब भरसळटले तुमचे भुरगे भरसळटली ह्या वेळा हे तुमचे कितें जाला सोडा डिलीट सोडा जेजू म्हणटा की हांव तुज्या मदें आसा जफानिया 3:17 हांव पुता जायती तर झुजारी बाबा कॅनवेट हांव जायती तर झुजारी मेरी हांव जायती तर झुजारी तूं भिया नाका जेजूचे नदर लाय वळा पळय ते जेजू सांग ह्या वेळा कितें सांगू सगळें सांग ह्या वेळा जेजू तुम्ही काय आसा तुमचा हात उक्ते दवरा दोळे तुमचे धांपा तुम्ही त्या जेजूक उलो मारा वळा जेजू म्हणून तोंड उक्ते सांगा वळा तोंड जेजू म्हणून सांगा वळा वडद सांगा वळा तोंड बंद करें उक्ते करून सांगा ह्या निमाण्या आराधनात जेजू तुजो आवाज आयकोंक तयार आसा वळा प्रत्येक तरान इस्रायल पोरच्यांनी इजिप्ट गांवांतले फोक देवाच्या कानान फोडली देवाच्या कानान फोडली तो सोडोंक त्या पोरचेक मोशेक ताणें धाडले आज त्या पुता जेजूक धाडला गुलामान म्हणा वळा दोन्ही हात तुमचे वयर मारा त्या जेजूक उलो मारया सगळे आमी उलो मारया वडदा उलो मारया जेजू म्हणा सगळे म्हणा जेजू म्हणा वडदा say loudly call upon the name of Jesus say loudly Jesus oh Jesus सगळे ते जेजू उलो मारया आमी आमची पिढा आमकां सोडून सुदी आमच्या अडकळो सोडून सुदी कंटिन्यू उलो मारा उलो मारते रावया Montero Takana Stara Montero जेजू सोडायता सवळा सोडायता सडका नाजरेच्या जेजूच्या नावान सडका वळा सडका सगळं वाईट जाऊ सडका वळा सगळे म्हणा जेजू म्हणून उलो मारया वळा तुझ्या नावान सडका जेजूच्या अमोलिक रगत सडकाचे वळवू दे वळा कालवारीचे रगत देवसरा खालोकाच्या हंकाराच्या वाईट मध्ये अधिकार ना जीसस मोंटेरो तुझ्या प्रोस्टेटा जेजू हात लावू दे तुझ्या किडनी लिव्हरा दोन्ही हात नेट वयर मारया ते जेजू सांगा हांगा आवाज सा म्हणून परत एवढी जेजू सांगा उलो मारया वळा हांगा आवाज सगळ्या पावर जेजू वाटलं सुना जेजू आपण तुझ्या भुरग्या सोडय जेजू उलो मारा सांगा काय सांगा उलो मारते वळा सगळे वडा वळा जेजू आम्हाला आसा
जेजू तुझ्या नावात जेजू तुझ्या नावात तुझ्या नावात जेजूला तुझ्या नावात या लोकांना सुटका देता जेजू सुटका देता जेजू तुझ्या नावात जेजू तुझ्या आमाने रक्ताने जेजू तुझ्या बागेवर स्थान जेजू जेजू नका सुटका देता जेजू नका सुटका देता जेजू जेजू सुटका जा जेजू सुटका जा जेजू सुटका जाव सुटका जाव जेजूच्या नावान म्हाका सुटका जेजूच्या नावान म्हाका सुटका जेजूच्या नावान म्हाका सुटका जेजूच्या नावान म्हज्या घराण्या सुटका जेजू म्हाका जिविताक सुटका जेजू जेजूच्या नावान म्हाका सुटका शेर वायटांतल्यान सुटका वायटांतल्यान सुटका पिडेंतल्यान सुटका बरे वायटांत सुटका जेजू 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 तुम्ही म्हणा झडकले जेजू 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 म्हणा तुम्ही म्हणा तुम्ही म्हणा तुम्ही म्हणा वडतळ्या जेजू जेजू वडतळ्या म्हणा वडतळ्या चला उडले जेजू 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 वडतळ्या म्हणा जेजू उला मारा काय साधे उला मारा वडा काय साधे उला मारा जेजू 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 तुम्ही म्हणा हांगा आवाज वडतळा म्हणा झडकले म्हणा हांगा आवाज म्हणा सांग म्हज्या दुयेचे समस्या घेऊन आयला म्हज्या रिणाचे समस्या घेऊन आयला म्हज्या अस्कतकाय घेऊन आयला म्हजे कष्ट घेऊन आयला म्हजी पिडा घेऊन आयला म्हजी अस्कतकाय घेऊन आयला जेजू म्हणा म्हणा तुम्ही म्हणा हांगा आवाज म्हणा वडतळ्यान समयाचे दैवी सगळ्यात वळून येते असा वेळा दैवी स्पर्श करते असा वेळा हांगा आवाज हालेलुया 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 शंकर जेजू या पायात राहिला सोनिया या पायात राहिला जेजू काकुलकर जेजू काकुलकर जेजू काकुलकर जेजू काकुलकर जेजू काकुलकर जेजू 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 काकुलकर जेजू सोमिया जेजू दरिया काकुलकर जेजू आमचे काकुलकर सोमिया जेजू आमचे काकुलकर सोमिया जेजू आमचे काकुलकर सोमिया जेजू आमचे काकुलकर सोमिया आमका बचाव कर सोमिया बचाव कर सुटका दी जेजू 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 का बचाव कर जेजू तुझ्या नावात
जेजू तुझ्या नावात हाका किती बांधून आसा किती आमचे बांधपास करत्या सगळे तो सुटका दिता जेजू सुटका दिता जेजू ती आम्हाला रक्तान सुटका दिता जेजू आम्हाला रक्तान सुटका दिता जेजू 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 तुझे जाऊन आयल्या या त्या भुरग्याची काकुलकर सोम्या काकुलकर सोम्या काकुलकर सोम्या काकुलकर जेजू काकुलकर सोम्या रोडोन उसकार या बाहेर आयल्या सर जेजू तुका बोला मारत्या या भुरग्याची काकुलकर जेजू काकुलकर जेजू ताची काकुलकर जेजू ताची मागणी ऐक सोम्या ताची मागणी ऐक ताची ताच्या कुटुंबाची ताच्या भुरग्या बाळाची ताच्या कामाची ताच्या वावराची काकुलकर सोम्या ताच्या जिविताची काकुलकर जेजू जेजू तांकां भरोसा पडलो फुडार सोतून ती आयल्या सोम्या तिले बसावण्यो ताच्या जिवितान जारीसा पायमानी तू सकनी सोम्या हालेलुया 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 शाला ला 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 शियाला ला शाला ला पला शाला मला हालाला शाला मला हालेलुया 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 तुमचे दोन्ही हात काही सतही उभा राहा उतार म्हणता Psalm 119 verse 105 तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उसवाड म्हज्या वाटेसो उसवाड तुझ्या वाटेसो उसवाड म्हज्या वाटेसो ते उतार उसवाड जावन तुझ्या वाटेक आदार दिते आसा म्हणा आदार दिते आसा म्हणा म्हाका दोळे दांपा सगळे दोळे दांपा म्हणा विशेष वेळ हो समस्या दोगा जाणांचो रिपोर्ट तुमचो सारको ना जेजू त्या रिपोर्टा हात लायते आसा भिया नाका तू आयलाय जेजू मुखार त्याच जेजून 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक गुण केलो जेजू हो सवून आसा त्या जेजू मुखार आयलाय तू खाली येतान वसा नाही साहित्य लोकां लाखांनी करोडांनी रीण आसा बिझनेस लॉस जाला मास्टरचो बिझनेस लॉस जाला मास्टर मेळना जीवन जाग्याचेर गेल्ले पयशे इन्वेस्टमेंट तेय उदरगते पावना दुकानां या कितें घाला थंय बिझनेस ना इवन कितें कॅटरिंग घाला थंय बिझनेस ना दिल्ले पयशे पाटी दिनात आज लाखांनी रीणार आसा कोणेय तुका आडपाय दिला फसयला दिल्ले पयशे दिना म्हणून ताणें सांगला तुका चॅलेंज मारला तू कितें करतेस ते कन घे हांव तुजे पयशे पाटी दिना म्हणला जांफ्रो इकडे नम्रतेन ते जेजूच्या मग हात उक्ते करा आज तू खाली येता पाटी वसा नाही तुझे मागणे आयकूंक जेजू उबो आसा प्रत्येक तरान सुमार 18 जाणां स्त्रियो रडोन आसात की तुम्ही कोणाक भांगर दोन दिल्ले पयशे ते पाटी मेळोंक ना आज कश्टान आसा तुम्ही आज जाणां दुखा गळयत आसा तातूंत 5 जाणां तुम्ही सुसायड करचे म्हणून जायते वेळ ट्राय केले जाल्यार तू जेजू तुज्या मदें आसा उतार म्हणटा की आज Psalm 119 verse 105 तुझे उतार म्हज्या पावलां दिवो उसवाड तुज्या वाटेसो उसवाड म्हज्या वाटेसो उसवाड तुज्या वाटेसो उसवाड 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 तो जेजू John chapter 8 verse 12 म्हणटा की हांव संवसाराचो उसवाड Isaiah 60 verse 1 म्हणटा की आज तुझो उसवाड आयला लिल्ली तुझो उसवाड आयला जेरिफोर तुझो उसवाड आयला विक्रम तुझो उसवाड आयला जविटा तुझो उसवाड आयला तुझे जिवीत उसवाडूच्या खातीर तुझ्या गावाचे बायलेचे भुरग्याचे जिवीत उसवाडूच्या खातीर तो जेजू आयला ते जेजू आयला ते जेजू आयला तो जेजू आयला एक कडे उडास करे म्हणा कितेंय तुवें जिवितांत सणून घडला जाल्यार डिलीट कर मुखारोस जेजू लागीं ये कोणाक देवी दिवंक आसा निर्धार कर हांव ते देवी फाटी दिता निर्धार कर कोणाची आस्त तुज्या तुवें कोर्टान केस घालय फाटी दिवन सोड तुज्या भुरग्याक एक बरी विसा अमेरिकाची या न्यूझीलंडची मेळ्ळी वयसला 10 वांट्यान तो कमोवंक शकता तसले 10 जागे तुज्यान घेवंक शकता जुजेची एक वाट आपल्या भावाने बंद केले म्हज्या मोगाचेर जेजून देवान 10 वाट्यो इजिप्टाची उक्त्या करूं नागी इजिप्टाचो कारभारी जावना की तो दुबळो जालो की फोंडांतूच रावलो की फरावेच्या घरात रावलो की जैलांतूच रावलो की नेवर ना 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 इजिप्टाचो कारभारी जाला बाये बाबा संसाराची वस्तू 4 दिसाची या जेजू उतार म्हणटा डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 भरपूर दिरव्याने भरलेले आकाशाच्या धार तो जेजू या सांजेच्या वेळार उक्ते करता सगळ्यांचे लाईट ऑन करा काय आसा थंय तुम्ही जेजू पळोवंक जाय आज सगळ्यांनी आज मागोवंक जाय तुम्ही परतून प्रॉमिस एक वर्ड ऑफ गॉड उतार अशें म्हणटा की भरपूर दिरव्याने भरलेले आकाशाचे दार तो देव
तुझ्या खातीर उक्ते करते आसा. तू खंय राव, खंय आसाय, या जाग्यार तू हजर आसाय ते जेजूच्या मुखार. पळय स्तेपन सर्ग पळयत आसतना, वयर दिश्ट घालता आसतना सर्ग उक्तो जालो, सर्ग उक्तो जालो. बापाच्या उजव्याक जेजूक पळयले. मोगाचे न्हू, खंय आसा थंय जेजूक पळया, पळया, पळया. स्तेपन जेजूक पळयले. तुम्ही जेजू पळयत आसतना वेळा वरती अद्भुता, वरती अजब घडटली वेळा, घडटली, घडटली, घडटली वेळा. घडटा ते भिया नाका, कित्याक तुझे जिवीत आपणचो जेजू, तुझे जिवीत परिवर्तन करचो जेजू ह्या उड्याचेर उबो आसा. भरपूर दिव्यांनी भरलेले आकाशाचे दार तुझे दृत्यात दोन्ही हात नेट वयर मारा. ह्या गायनात भाग्य वेळा सोम्याची सकत आमची जिवीत वाडोवच्या खातीर तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू. म्हणून जेजूचे रगत देवसरा पळोवंक जायना. दोळे दापा, आज खंयच्या सक्तेल बांदून दवरला, बंद केला, या ब्लॉक केला जाफरो, मुखार वचूंक जायना. तुझ्या भुरग्याक जेजूच्या रगता उलो मारता आसतना वेळा जेजूचे रगत तुझ्या माताची केस पांयची नाक्षी प्रमाण वाळून येतले. मात्र न्ही, सगळ्या सांकळेंत तुका सुटका मेळटले. तुम्ही कोणाकी पळय नाका. भरपूर दिव्यांनी भरलेले आकाशाचे दार तो जेजू ह्या वेळा तुझ्या खातीर उक्ते करतलो. मागच्या जेजूच्या अमोलीक रगते सकत तुझ्या जिविता वळोवच्या खातीर मागया वेळा. जेजू, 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 जेजू. त्याच्या रगत वळून येते वेळा, त्याच्या रगत वळून येते असा वेळा. त्याचे रगत आमच्या तो कुर्सार मेलो, आमचे उण्या पोट ताणे घेतले, आमचे उण्या पोट जेजू नाश झाला. त्याच्या नावान देवसराक काळोखाच्या अंधकाराच्या पद अधिकार ना वेळा. सगळे दोन्ही हात वयर बर जेजू रगत उलो मान मागया वेळा. तुझी रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता. तुझी रगत सोम्या आत्म्यातान बागयता. तुझी रगत सोम्या आतां तुमते काडटा. निर्मूळ निर्मूळ म्हाका करता. हात वयर बर मान तुझे रगत. तुझी रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता. वय सोम्या रक्ता म्हाका नितळ कर ह्या वेळार. रक्ता सुटतला पळय जेजू. अमोलीक ते तुझे रगत सोम्या. अमोलीक ते रगत. वय सोम्या तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर. सगळे उलो मान मागा वेळा. अमोलीक ते रगत. सोम्या, सोम्या, सोम्या मुझे शेणा. अमोलीक ते तुझे रगत. अमोलीक ते रगत. सोम्या, सोम्या मुझे शेणा. पवित्र तुझे रगत. पवित्र तुझे रगत. वय सोम्या, सोम्या मुझे पवित्र तुझे रगत. सोम्या पवित्र तुझे रगत. तुझ्या घराचेर, कुटुंबाचेर, तुझ्या भुरग्याचेर, साग्याचेर ह्या वेळा ते रगत वळवून दे वेळा. वळवून दे, वळवून दे, वळवून दे वेळा. जेजूचे रक्त सुटता, सुटता, सुटका, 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 सुटका वेळा. वय सोम्या. सोम्या मुझे हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rote, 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 rote. Lord, send a power, deliver us every evil bondages. जेजूच्या रक्तान सगळे सांगलो
या कालवरीच्या रगत हे कालवरीच्या रगत हे कालवरीच्या रगत सडकाचे वळवून दे वळवून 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 थय असा थय जेजूच्या रगत देवनावदे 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 देवसर अधिकारना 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 जेजूच्या रगत जेजूच्या रगत देवसरा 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 फळोस सोडे गुडी सोडे गुडी सोड सोड सोडे वळा सोड सोड सोडे गुडी तुका अधिकारना तुका अधिकारना तुझ्या घराचे तुझ्या कुटुंबाचे तुझ्या जाग्याचे दळामच्या दंप्या हे कालवारीचे नगत जणकल्याचे वळवली देवसरा अधिकार ना देवसरा अधिकार ना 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 वेळा पदविना येदळ मशेर या कुडीत कष्टीलाय या कुडीत बांधलाय आज जेजूचे रगत ते जीवित वळवून ते असा मागते राव मागते राव मागते राव अक्का गोय कन्नड जेजूचे रक्त उला मारते असता वेळा तुम्ही मागा मागा सोडका सोडका तुझ्या पुताक सोडका तुझ्या धुवेक सोडका तुझ्या जाग्याक सोडका तुझ्या घराक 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 सोडका तुझ्या बोईक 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 या वेळा जेजू तुझ्या रक्त निचळ कर म्हणून माग्या वेळा Gesù, Gesù, dole da close your eyes. ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಸೈತಾನ ಬಳಿ ಬರಲು ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಸೈತಾನ ಬಳಿ ಬರಲು ವೈ ಅಧಿಕಾರನ ಅಧಿಕಾರನ ಶಿಲುಬೆಯ ಮೇಲೆ ಬಲಿಯ ಪಾಪವ ಜಯಿಸಿರುವ Gesù, Gesù, ಶಿಲುಬೆಯ ಮೇಲೆ ಬಲಿಯಾದ ಪಾಪವ ಜಯಿಸಿರುವ ರಕ್ತ ಕೊಟ್ಟೆಯೊಳಗೆ ನಾ ಬಂದಿರುವೆ ನನಗೇನು ಭಯವಿಲ್ಲ ಯಾವ ಕೇಡು ಬಳಿ ಬರದು ಯಾವ ಕೇಡು ಬಳಿ ಬರದು ಹೃದಯೊಳಗೆ ನಾ ಬಂದಿರುವೆ ನನಗೇನು ಭಯವಿಲ್ಲ ಯಾವ ಕೇಡು ಬಳಿ ಬರದು ಯಾವ ಕೇಡು ಬಳಿ ಬರದು सगळं बंद सुंदर प्राप्त जाऊ देवला देवसर अधिकारना देवसर अधिकारना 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 ना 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 वळा डोळे दाप्या रोज वरायस ताळे बिडो जेजू स्तुतिगत करव्या जेजू चरण वळवून द्या सवळा ಇದುವರೆಗೂ ನನ್ನ ಕಾದಿರುವ ಮುಂದೆಯೂ ಕಾಯುವನು ಇದುವರೆಗೂ ನನ್ನ ಕಾದಿರುವ ಮುಂದೆಯೂ ಕಾಯುವನು ಲೋಕದಲ್ಲಿರುವ ಅವನಿಗಿಂತ ನನ್ನೇಸು ಉನ್ನತನು ಲೋಕದಲ್ಲಿರುವ ಅವನಿಗಿಂತ ನನ್ನೇಸು ಉನ್ನತನು ರಕ್ತ ಕೊಟ್ಟೆಯೊಳಗೆ ನಾ ಬಂದಿರುವೆ ನನಗೇನು ಭಯವಿಲ್ಲ ಯಾವ ಕೇಡು ಬಳಿ ಬರದು ಯಾವ ಕೇಡು ಬಳಿ ಬರದು ರಕ್ತ ಕೊಟ್ಟೆಯೊಳಗೆ ನಾ ಬಂದಿರುವೆ ನನಗೇನು ಭಯವಿಲ್ಲ ಯಾವ ಕೇಡು ಬಳಿ ಬರದು ಯಾವ ಕೇಡು ಬಳಿ ಬರದು ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ
दोन्ही हात आमच्या तकल्यार दवरया. तुझ्या माताची कसं पांयची नक्षत्र खंयची पिडा आसा, डिप्रेशन आसा, व्यथे आसा की, इवन लोनलीनेस बघून आसा की, मायग्रेन हेडेक आसा की, सगळ्यांनी सोडला गे तुका. तुझ्या काळजान काय पडला गे. फापसाली काळजा तो बरी करता. Jeremiah chapter 33 verse 6 म्हणटा की हांव नव्यान तुका भलायकी दिता. Jeremiah chapter 30 verse 17 म्हणटा की हांव नव्यान तुका भलायकी दिता. भियानाका लाविना. जेजू तुका भलायकी दिता आसा. विक्टर भियानाका. जेजू तुका परत्या भलायकी दिता आसा. रजिना भियानाका. आज जेजू तुका परत्यान भलायकी दिता आसा. लोरेटा भियानाका. जेजू तुका परत्यान भलायकी दिता आसा. कॅन्सर असतात चौघासणात जेजू त्या कॅन्सर हात घालतलो. तुझ्या वक्ताद्वारे मात्र नाही, तुझ्या ट्रीटमेंटद्वारे मात्र नाही, जेजूची दैवी कृपा तुझ्यावर वाढून येते आसा. जेजू का बरो करता. भियानका तू भियानका. कॅन्सर आयला म्हणल्या विशयान भियानका. सुमार 82 जणांक कितें विसवणी करची म्हण कळीत ना. कन्फ्यूज. त्यावेळी मागा राईट विसवणी करू. जेजू तुका आधार दितलो. आधार दितलो. दोगा जणांक पाद्री जावचे की, सेमिनार वेचे की, कामाक वेचे की, दुबय वेचे की, कन्फ्यूज. माग या दिसांनी सदा मिसावस आणि युक्रिस्ता मग थोडो वेळ बस. जेजू तुका आधार दिता. जेजू तुझ्याकडे उलयता. तुवें भिवची गरज ना. जेजू तुवें जिविता विशयान कळीत आसा. जेजू तुवें जिविता विशयान कळीत आसा. प्रत्येक तरान सुमार ह्या सुवातेर 42 जणां लँडचे समस्येन आसा. लँड विकचे की नाका गी. तर 12 जणां सांगला की लँडान कोणें कितें केला म्हणून तू त्या उतराचेर पातये नाका. तुजो जागो सम्यान समर्पिल्लो जावन आसा. सर्ग आनी संसार ताणें रचला. लोकांच्या उतरां कित्याक कान दिताय तूं? सर्ग रचलो देव, संसार रचलो देव, भूंय रचलो देव. तुझ्या मोदे आसतना एक मनशाच्या उतरां कान दिते आसाय की, कोणें वास्तू केला म्हण कान दिते आसाय की, न्यायबार सोड. त्या जाग्याचेर परत पिकावळ जातली. त्या जाग्याचेर बांदले घर आशीर्वादी जातले. त्या जाग्याचेर तुका उबे रावन पावर आनी अथॉरिटी दिला. तू देवाचो भुरगो, देवाचे भुरगे तू उबे राव त्या भुंयचेर आनी क्लेम कर. जेजू नासरताच्या नांवान ह्या भुंयचेर आसली सगळे खोटी सगळे सोड आसली म्हण माग. पळय त्या भुंयचेर तू आशीर्वादी जातले. दोग जाणां बिझनेस बंद करचे म्हण चिंता आसाय. ह्या रितीर उपरांत परतून माग. तुझ्या बिझनेसाक जेजू आशीर्वादीत करनासतलो, आशीर्वादीत करतलो. ह्या वेळा प्रत्येक तरा सुमार 8 जणांचे प्रोस्टेट एनलार्ज आसा. तू कन्फ्यूज जाले. एकला जेजू म्हणटा की अनेक डॉक्टरचे ऍडवाइस घे. पळय त्या पिडेंत जेजू तुका निवारता. अनेक डॉक्टर वच. तू कन्फ्यूज आसाय. म्हाका प्रोस्टेटाची समस्या ना. हे डॉक्टर कितें अशी रिपोर्ट दिला म्हणून अनेक डॉक्टर वच. तो डॉक्टर राईट चला म्हळ्यार आज जेजू तुका आपडला. हे कन्फ्युजनात हांव सम्यान तुका सुटकारा पयला. तुवें भिवची गरज ना. दोनी हात आमच्या तकल्या दवरा वेळा प्रत्येक तरा माग्या वेळा सुमेची सकत तुमच्या जिविता वळोन दी. येवक्रिस्ताची पदवी न्हय आमची कोणाची न्हय. येवक्रिस्ताची पदवी परतून म्हणटा. येवक्रिस्त 4.5 वर्स जातात. इतल्या लोकांची जिवित अद्भुत हांवें पळयला की ओन्ली येवक्रिस्त, येवक्रिस्त, येवक्रिस्त. तो जेजू तुका हात लायता वेळा. तो जेजू तुका हात लायता. आज डिप्रेशन, लोनलीनेस सुमार ह्या सुवातेर 43 जणां कन्फ्युजन. शिकपान तुझे शिकप मोती गोसाना. जाफळो हायर स्टडी करते आसा, BEd करते आसा. कन्फ्युजन आसात तुमी. जायते स्ट्रगल करते आसात तुमी. ह्या मागा
देवाचो आत्मा तो गाईड करता. देवाचो आत्मा तुवें भिवची गरज ना. देवाचो आत्मा गाईड करता. एवढा मागा तुमच्या तकला हात दवरलो तो हात एनॉयटिंगाचो, आशीर्वादाचो, बेसवसो तुम्ही खालत्यापणान नम्रतेन हो हात तुमच्या तकले दवरला. तुम्ही नम्रतेन हात तो जेजू पळयना की एक लांक सोडी नासतना जेजू तुमकां हात लायता सवळा तुमच्या तकलेर हात दवरला. हाताचेर अभिषेका खातीर मागा वेळा. अभिषेकाचे गीत गायता असताना अभिषेकाचो आत्मा, पवित्र आत्मा तुमच्या ठेवून येऊन देवळा. कन्नडात अभिषेकाचे गीत गायता असताना दोळे तुमचे दांपा. सर्गीची सकत तुमच्या जणेकलांचे देवून येऊन देवळा. दैवी सकत तुमच्या पिढ्यात सुटकाला बैता, बनगणित सुटकाला बैता, अनकराच्या काळोखाच्या पदवीता संपूर्ण तो पवित्र आत्मा तुमका सुटका आणि सर्व लाभ देणार माग्या वेळा. हात काढी नका, हात तकला दवरा आणि मागा मागा मागा. दैवी पवित्र आत्म्या देवने येवकरिस्तान जेजू आमच्या माथ्याचं जास्त पायाच्या नाक्षिप्रिया तुझ्या रक्ता नितळ कर. आमच्या जायनातले गणिता तुझे मात्र करून साध्य असा. आमच्यान जायना ते तुझ्यान जाता कित्याक उतार म्हणटा जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 आज देवाक साध्य मनुष्याक नाही देवाक साध्य म्हणून या वेळा. पावनात्म रे इಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು ಪವಿತ್ರ ರೂಹನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ದಾಸನಲ್ಲಿ liver, prostate, lungs, heart, सगळे walls, migraine, जेजू के रक्त निकल जेजू आपला दैवी सत्य उडास हब्बिसु ज्वालयनो अभिषेक कर जेजू पवित्र दैवी सत्य अभिषेक कर जेजू अभिषेक कर जेजू रक्त निकल जेजू दैवी सत्य भर सुरिसु दासनले जेजू दैवी सत्य भर जेजू पावनने परमात्मने पावनಗೊಳಿಸೆನ್ನ सगळे पावनने परमात्मने पावनಗೊಳಿಸೆನ್ನ पावनने परमात्मने वैसम्या पावनಗೊಳಿಸೆನ್ನ परमात्मना पावनने परमात्मने ಯೇಸುವೇ पावनಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಭೂಮಳೆಯಾದ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಭೂಮಳೆಯಾದ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿದ್ದು अभिषेक कर आमचे तुझी पवित्र सकत देवण येऊ दे सोम्या पवित्र सकत देवण येऊ दे आमच्या माथ्याच्या केसा पायाची नक्षी मसर आमच्या शिराणी हरी एका कुडीच्या बागानी हरी एखाद्या कुडीच्या बागानी जीवकणाने तुझी पदवीदार सकत ती अभिषेकची सकत आशीर्वादाची सकत बळवंत सकत वालतीची सकत भलाकीची सकत धैर्याची सकत गुणाची सकत जमिया ಪಾವನನೆ ಪರಮಾತ್ಮನೆ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಪಾವನನೆ ಪರಮಾತ್ಮನೆ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಮಳೆಯಾದ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಮಳೆಯಾದ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು
Hallelujah. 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 Levkar istan ka Jesu. Hallelujah. Levkar istan ka Jesu. Hallelujah. दोन्ही हात नीट वयर भार्या दोन्ही हात नीट वयर भार्या नीट जेजू पळया आणि सगळे म्हणा येवकरिस्तांतले जेजू हांव तुका आराधन करता वडतळा म्हणया येवकरिस्तांतले जेजू हांव तुका आराधन करता आणि वडतळान येवकरिस्तांतले जेजू हांव तुका आराधन करता तुझे कुटुंब समर्पित कर वडतळान म्हणया येवकरिस्तांतले जेजू हांव तुका आराधन करता तुझ्या भुरग्यांक समर्पित कर ह्या वेळा म्हण ह्या वेळार येवकरिस्तांतले जेजू हांव तुका आराधन करता तुझ्या पुताक उडास कर सांग ह्या वेळार येवकरिस्तांतले जेजू हांव तुका आराधन करता तुझ्या धुवेक उडास कर सांग ह्या वेळार येवकरिस्तांतले जेजू हांव तुका आराधन करता सैलान पडल्या त्या भुरग्याक समर्पित कर सांग ह्या वेळार येवकरिस्तांतले जेजू हांव तुका आराधन करता बरोड पडल्या उत्पन्न जायनातल्या लँड समर्पित कर सांग ह्या वेळार येवकरिस्तांतले जेजू हांव तुका आराधन करता तुझ्या कुटुंबातल्या सन्याक समर्पित कर वडातळ्यान सांगा ह्या वेळार येवकरिस्तांतले जेजू हांव तुका आराधन करता तुझ्या कुटुंबातल्या सन्याक जेजू करबार वडातळा म्हणया वेळार येवकरिस्तांतले जेजू हांव तुका आराधन करता काजराक सैरी केमळातले सगळं सांगलो यस राती तुटलो सुद्धा म्हणून सांग्या वेळार येवकरिस्तांतले जेजू हांव तुका आराधन करता प्रत्येक त्या मारेकार पिडेता तस जेजू सुटका आणि सडवण लाभोदी म्हणून वडतळा म्हणया वेळार येवकरिस्तांतले जेजू हांव तुका आराधन करता हालेलुया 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 सगळे तुमच्या जागेवर वसा आणि बसा या विशेष आराधन ह्या वेळा चलता रे सगळ्यांकी जेजू आपोट्टे आसा एक एक लागी सोडी नासतना जेजू गुण करते आसा बेसमानी भरते आसा आशीर्वादित करते आसा म्हज्या मुखाच्यान ज्युनियर केजी जावन 10th म्हणचे भुरगीं आसात मुखार या आवय बापायनी ल्हान बाळकाक हाडला जाल्यार त्या भुरग्याक घेवन मुखार या तुमी आवय बापाय ल्हानशा भुरग्याक घेवन आयला जाल्यार त्या भुरग्याक घेवन मुखार या वाट इज अ संप्रो म्हज्या मुखाच्यान टेस्टिमनी आसा एका सिस्टर भयणीन दिल्ली टेस्टिमनी परच्या दिसा सुमार एक 2 महिन्या पयले टेस्टिमनी विन्सी वाचून सांगतालो ऐकाया हे टेस्टिमनी विन्सी वाचून ल्हान भुरग्याक डॉक्टरान होप सोडले डॉक्टर म्हणाल जायना आनी भुरग्या वाचूंक आमच्यान जायना जाल्यार सगळ्या कुटुंबान देवाच्या उतराचेर विस्वास दवरून 10th म्हणशे भुरगीं आसात मुखार 10th म्हणशे भुरगीं आसात मुखार विन्सी टेस्टिमनी वाचून सांगताले वळा एकलो भाऊ आपल्या लहान बालसाची टेस्टमनी दिवंक आशेता
तो म्हणटा म्हज्या बालशाक ब्रेथींग प्रॉब्लेम आशिल्ले म्हळ्यार स्वास घेवंक जायनातले आनी डॉक्टरान सांगले होप सोडिल्लो कितेंच गॅरंटी ना फकत 2 दीस म्हणले आनी आमी सगळीं भियेली आनी आमी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाले आनी डिवायन मर्सी टिमान आमी मागता म्हूण बसयले आनी 3 दिसां भितर म्हजे भुरगें बरें जालें डॉक्टर म्हणालो इट्स अ मिराकल असाध्य आशिल्लें शिश्रा थंय आसल्यार भुरग्यांक इल्लेशे इशिने अवकाश कर शिश्रा इल्लेशे तुमी हेल्प करा भुरग्यांक सक्रामताच्या मुखार यार इशिने आसल्या भुरग्यांक इशिने दिया मुखार जागो आसा डॉक्टर म्हणालो इट्स अ मिराकल असाध्य आशिल्लें देवान साध्य करून दाखयलें आनी मुखार डॉक्टर म्हणालो हे भुरगें एक फायटरा भशेन जेजून त्या भुरग्याक फायट करूंक सकत दिलें आनी आजा म्हणल्या भशेनच ते भुरगें बरें जालें देवान केल्ल्या येदा व्हडा उपकारा खातीर हे कुटुंब कालसांतावन अर्गां दिता Psalm 107 verse 20 म्हणटा की आपले उद्धार धाडून ताणें तांकां बरी केली आपले उद्धार हर एक दीस देवाच्या उतरान आमकां बरेपण मेळटा ते दोनी हात आमचे वयर बारया दोनी हात वयर बारया 5 पटी वडा तळान सगळी सांगता म्हणा येवकरिस्तांतले जेजू हांव आनी म्हजे कुटुंब तुका आराधन करता वडा तळान म्हणया येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजे कुटुंब तुका आराधन करता वडा तळान येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजे कुटुंब तुका आराधन करता येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजे कुटुंब तुका आराधन करता येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजे कुटुंब तुका आराधन करता येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजे कुटुंब तुका आराधन करता हालेलुया हालेलुया भुरग्यांनो जेजूचे नादार लाया व्हडा संख्यान तुमी आसवत रायला पळया वस जेजू एग्जामीच्या वेळा तुमकां जाणवयान भरता जांफळो तुजे प्रयत्न तूं करनासाय तुमचे जायते बरे प्रयत्न तुमी करनासात आज थोड्या फावटी कन्फ्यूज जाल्ल्या बरी जाता शिकले मुतीत उरना ब्लाइंड जाल्ल्या बरी जाता क्वेश्चन पेपर पळयल्या तक्षण हातापायान घाम सुट्टा भिरांत उडटा भियानाका जेजूक पळया जेजू तुका जाणवयान भरता सगळ्या भुरग्यांनी जेजूक पळया सगळ्या भुरग्यांनी जेजूक पळया तो जेजू आसल्या व्हडल्या आशिर्वादांनी भरतलो देण्यान भरतलो दैवीक सत्यान भरतलो मात्र न्ही तुजे भितर खंयची पिडा आसा ती पिडा नापयस जातली एक कडेन दोळे दांपा क्लोज युअर आयज दोळे दांपा इतलेंच म्हणा जिजस आय लव यू इतलेंच म्हणा सांगा भुरग्यांनो जेजू हांव तुजो मोग करता म्हणा जेजू हांव तुजो मोग भुरग्यांनी सगळीं म्हणा जेजू हांव तुजो मोग आनी वडा तळान म्हणा आनी वडा तळान म्हणा आनी वडा तळान म्हणा तुम्ही वडल्या म्हज्या पडला सुम्या जेजू सांगा सुम्या जेजू तू बरो गवळी सुम्या तू म्हजो मोग करताय सुम्या जेजू जेजू तू म्हजो मोग करताय जेजू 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 म्हाका जाणवायन बोर जेजू म्हाका जाणवायन बोर जेजू जेजू वस्का जेजू सांग जेजू हांव वस्कात वडता जेजू हांव वस्कात तूं बळवंत तूं बळवंत तूं बळवंत तूं बळवंत सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर सोम्या जेजू म्हज्या शिक्षकाक म्हज्या शिक्षकीक म्हज्या मम्मीक म्हज्या डॅडीक आशीर्वादित कर हालेलुया हालेलुया तुमचे हात जोडा तकलीफाक यासक तुमच्या खातीर ह्या वेळार मागतालो हालेलुया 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 सोम्या जेजू तुझ्या हालेलुया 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 माझा भक्ता सोम्या भुरगीं तुजी देणी जावन आसात देवून आज या कडेन या मंदिराक त्या भुरग्यांचे क्षण तुझ्या बळा मागता आसतना
खंयचे तर आवयचे करपाक रावता म्हणसर खंयचे बांदपासतांचे ते आसा जाल्यार खंयचे तर बांदपासतांचे आसा जाल्यार ते सगळे बांदून पालव उज्या नाच करता सोमी ह्या भुरग्यांक सुटका जावं सर बांदपासतां सुटका जावं सोमिया सगळे इंटरनल वुंड्स कितें आसा ते गुण जावं सोमिया आज तांचेर तुजे पदिता पळय तें सकत तांचे वाडे मादे केस पांय नाकचे म्हणसर तांकां तुवें जाणवाय गिन्या बूत काटायन बर जाणवाय गिन्या बूत काटाय बॉल पाला ह्या सुद्दां तांकां बर सोमिया ही जाणवाय जाणवायन बुधवन काय सेज भुरगीं जावं वाडूं तुवें ना महिमा हाडूं ताज्या आवय बापायक गावराव सकून ती बेसांव तांचे घाल तुज्या स्पिरिटान तांकां बर हालेलुया हालेलुया बसली दोनी हात तुमचे वयर बरा भुरग्यांचे बसली दोनी हात तुम भुरग्यांचे वयर बरा दोनी हात वयर बरा हे गायन घेता आसतना प्रत्येक तरान हांगास ह्या सगळ्या त्या भुरग्यां खातीर मागताले हात वयर बार समळला बेसांवा ह्या भुरग्यांचेर मागचे ह्या जग हांगास त्या गाय जाणी आसात हात वयर बारून ह्या भुरग्यां खातीर मागता आसतना प्रत्येक तरान ह्या भुरग्यांचे दैवी सकत वळून देवळा दैवी देणांनी ही भुरगीं भरून देवळा सांगळा सुटका प्राप्त संबंधी म्हणून देवळा सगळे माग्या वळा हालेलुया दुनिया को चाहते हैं भुरग्यां पर वैसम्या जेसू जेसू तुझ्या आत्म्यान वैसम्या जेसू अभिषेक आशीर्वादाने भर Hallelujah. नमस्कार कान तुमच्या जाग्यार पाठी वसा तरणाट्यानो फर्स्ट प्लेस काजार जायला सगळे तरणाटे जेजूच्या मुखार येया जेजू तुमकां आपयते आसा तुमचो फुडार बांदून हाडूं जेजू तुमकां आपयते आसा आनी तुमी सुमयेच्या मोगाची विश्वासाने कन्वेन्शनाक तुमी आयल्यात तो जेजू तरणाट्या तुका ह्या कन्वेन्शनाक खाली येताना वचूंक दिना बिलकुल दिना बिलकुल दिना हांवें फुडें सांगलें फर्स्ट टेस्टमनी वच तरणाटो मँगलोरचो भक्तिवान भुरगो आवय कॅन्सर जाले आनी दुबयचे कॅन्सर जाले आवय कॅन्सर आनी दुबयचे विसाय मेळोंक ना जाल्यार देवान विश्वास रावला तरणाट्याक कॅनडा वेची विजा फाव करूं ना की तरणाट्यानो तुमच्या जिवितांत डिझायर आसा ती डिझायर घेवन तुमी आयल्यात सगळे मुखार लायनी मुखार आसा इशिनच्या म्हणल्यार सक्रामेंताच्या मुखार रावा सक्रामेंताच्या मुखार ते विशय आसा लंबायक सिस्टर आसल्यार इल्लेशे आदार दिया सिस्टरा इल्लेशे सिस्टर्स इल्ले उठा मुखार जागो आसा पळय कॅमेराच्या फाटल्यान मुखार रावूं दी आमचे तरणाटे येवकरीच्या मुखार रावूं दी येवकरीचा तो जेजूस तांकां सापडूं दी तरणाट्यान लेफ्ट रायटाक आसा इल्ले मुखार इल्ले मुखार आसा कितें तिशी नासता इशिने तरणाटे खंय आसात मुखार खंय आसा जाल्यार या येवकरी सकत अनुभव करचो वेळ तुमचो जावन आसा दैवी सकत अनुभव करचो वेळ हो जावन आसा तुमचो फुडार जेजू काडीत आसा जेजू पळया तुजो फुडार भायर वचचे की विसा मेळूंक ना की कश्ट आसा की सलवणी आसा की एज जाता आसा की इवन काजार जाता म्हळ्यार चेडवान काजार जाता म्हळ्यार चेडान हा सोण सोडला की तूं त्या चेड्याचेर विश्वास रावले की त्या चेडवाचेर विश्वास रावले की आस एकडे जेजू पळय कांयच नाका सिर्फ
लॉर्डा मर्सी म्हणून मागास काकूत मर्सीफुल गॉड मर्सीफुल देव तो समसा काकूदार तो कणवाळे सो तरणाट्यानो तुमच्या मोगार तो जेसू आसा तुमच्या मोगार वडा संख्यान तुम्ही आयला तळा दंपा हात तुमच्या काळजात दवरा लाडा मर्सी म्हणून त्या जेसू लागी मागा आवळा समयची काकूत सगळ्यांची तुमची जिविता देऊन शकते मागा आवळा मागा इतलेच कांयच म्हणनाका जेजू म्हाका विजा दी म्हणनाका म्हजो फुडार हांवें कितें करचें म्हणनाकात हांवें BEd करचें गी आनी कितें कोर्स करचें गी कांयच म्हणनाकात म्हणा लॉर्डा मर्सी लॉर्डा मर्सी लॉर्डा मर्सी सला उडले लॉर्डा मर्सी सला उडले लॉर्डा मर्सी एक तरणाटो जेजू हात लायता आसता म्हणा जेजू कितले आसा त्यो काळीज सांग उसार म्हणया वळा Lord have mercy Lord have mercy Savio say Lord have mercy Preeti say Lord have mercy Jennifer say Lord have mercy say Lord have mercy Sanga God ugan Sanga Lord have mercy Lord have mercy ग्रस्त कर्नाटक करचे नाका जेजू विश्वास रावन म्हणा कर्नाटक बरी हात वयर बराने म्हणा सलावले Lord have mercy Lord have mercy, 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 Lord, have mercy, have mercy, Lord, Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy, more. Lord have mercy, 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 Lord have mercy. बसले सगळे उभे राहा हे आमचे तरणाटे जुसे इजिप्टाचो कारभारी जाल्ल्या बरी ह्या तरणाट्यांक ह्या राती प्रत्येक तरान त्या देशाचे कारभारी जायचे तरणाट्यान सलवणी आयिल्ले इम्पॉर्टंट न्ही कारभारी करतलो जेजू तुमच्या मदें आसा जांफ्रो सेमिनारीन दी जांफ्रो दुबयन दी जांफ्रो कुवेटान दी जांफ्रो जे स्टडीज की जांफ्रो पारगामात की खंयच्या कंट्रींत वसाची देवाक कळीत आसा सगळे दोन्ही हात वयर उबा राहा सगळी तरणाटो तुम्ही उबा राहा वडिलां तुम्ही उबा राहा आज तुमच्या भुरग्यां खातीर मात्र न्ही मँगलोर देशच्या सगळ्या तरणाट्या खातीर हो हात वयर उबा दी सगळ्या मँगलोरच्या तरणाट्या खातीर वर्ल्डाच्या तरणाट्या खातीर हो हात उबारलेलो सावदी कितल्याय तरणाटे जैलात आसा फसल्यात वायटात सापडल्यात सगळ्या खातीर वडतणा लॉर्ड have mercy म्हणून काकोती खातीर उलोवपान सगळे म्हणी आवडा Lord have mercy Lord have mercy Lord have mercy सगळे उलोवपान म्हणी Lord have mercy Lord have mercy या आमच्या तरणाट्याची काकूत कर जेजू Lord have mercy Lord have mercy या भुरग्यांची काकूत कर जेजू तुझ्या दैवी सगळे परसम्या काम करता तरणाट्याक काम मेळो दे इन्फॉर्मेशन तरणाट्याक फटी येऊ दे म्हणा सरो ड्रग्स हरीश काळकोण सोडणं सुदे म्हणा येशवे या सग मागतलो ते म्हणते राव लॉर्ड have mercy म्हणते रावा
power, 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 Lord send a power, Lord send a power, स्पर्श कर जेसु, स्पर्श कर जेसु, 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 ये तरनाडे बोरा हुद्यान पावदे, बोरा हुद्यान पावदे, Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sangre sangata, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. जायत्या तरणाट्यांचे जो हात लायते असा वेळा समयच्या दैवी सगळं तरणाटा तुमची तो वळवून आयला वेळा तुम्ही काहीच मागू नका खोत मागला तुमचा फुडार तो आशीर्वादित करता तुमचा फुडार तो बेसवानी भरता सध्या वाचा साम 121 सुकानातल्या पोटी वाचते राहा वाईट तुमच्या जैत वरचना बिलकुल वाईट तुमच्या जैत वरचना थोड्या तरणाट्यांचे जो बरें काम बसयते असा दोगा जाणांक कॅनडाची बरी विसा मुखल्या स्टडीजांक जेजू आदार दिते असा तुझ्याला पैसे ना डिझायर असा कॅनडा वचपाचे हायर स्टडी वचपाचे म्हणून जेजू तुका वाढता घेता भियानाका जायत्या तरणाट्याचे समस्ये जेजून पयस केला पवित्र सभेत बळवून सा हर एक दिसा इगजमताच्या वावरान फाटी सरानाका मुखारी तुझे जिवीत सदांच जेजू मुंदरून मुखार व्हरतलो ते जेजूक एक कडी पळ्या ते जेजू पळ्या आणि सगळी ओढातळा नामान बरे म्हणया सगळी नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन तकले बागो नमस्कार करून तुमच्या जाग्यार पाठी वसा सगळे देव तुमका आशीर्वादांनी बेसावानी कृपेनी भरून दी म्हणजे मगाच्यान बसा संघ संस्थेन कोण आसात दायकन ती मुखाऱ्या संघ संस्थेन कोण आसात ती मुखाऱ्या जावं फ्रो YCM जावं फ्रो कॅथोलिक सभेन कोण आसात पॅरिस काउन्सिलान कोण आसात मुखाऱ्या स्त्री संघटनान कोण आसात मुखाऱ्या ICOमान कोण आसात मुखाऱ्या जावं फ्रो कुंभारवणचे मिनिस्ट्री तांत कोण आसा मुखाऱ्या माग्या सेबॅस्टियन फ्रेंड्स CLC कोण ग्रुप आसात मुखाऱ्या आणि ह्या रितीने जायतो वावर केला तुम्ही मुखाऱ्या जावं फ्रो या दोतोरनेच्या क्लासीन कोण शिकयतात तुम्ही मुखाऱ्या हांगाची कॉंग्रिगेशन सिस्टरा तुमच्या तर माग्या तुमचे कॉंग्रिगेशन तुमचे कॉन्व्हेंट जे कितें हुद्दो देवान तुमकां दिला तुमच्या खातीर मागतले सिस्टर आसात तुम्ही मुखार येवंक तांकां मुखार येत नाल्यार थंयच उबे राव तुमच्या खातीर माग्या तुमचे कॉंग्रिगेशन तुमचे कॉन्व्हेंट्स सगळे आशीर्वादी जाल्ली जावं दी बरी भलायकी तुमकां लाभूं दी देवाने वर्त वावर तुमकां दिला ह्या सगळ्या वावराचेर देव तुमकां आशीर्वादीत करूं दी आणि ह्या रितीर एक जायत्या लोकांचो तुमचो कुमोक आसा जायते सेबॅस्टियन फ्रेंड्स म्हणलो ग्रुप तशेंच विंगड पॅरिस काउन्सिल सगळे तुम्ही सांगात म्हणून वावर केला जेजू तुमकां वर्त्या बेसावनी भरूं दी हांगा त्या कांय जाणां याजक आसात तांचे खातीर माग्या आमी प्रत्येक तरान माग्या हांगाचे याजका खातीर पॅरिश प्रिस्ट एसिस्टंट पॅरिश प्रिस्ट तांचे खातीर माग्या समयची सकत तांची जिवितान देवून येवचे खातीर माग्या वळा बसली सगळी तुमचे दोनी हात हांचेर वयर उबारा ह्या शिश्टां खातीर माग्या कित्याक म्हळ्यार आत्मीक बरेपण करूं हर एक दीस तयार आसात दत्तनाच्या क्लासीन जावं दी इस्केलां शिकोवंक जावं दी थोडी आमच्या मदीं शिश्टां उतर प्रायची आसात बरी भलायकी शिश्टांक प्राप्त जावं दी जेजू तांकां राखून व्हरूं दी सांबाळ व्हरूं दी तांचें कॉंग्रिगेशन ब्लस जावं दी तांणी करची इस्केलांचो वावर प्रतिफळान भरूं दी तशेंच माग्या प्रत्येक तरां ती शिकयता ती स्टुडंटां ह्या वर्सा 100% मार्क्स घेवन येवं दी कित्याक आज सिस्टरांनो
तुमकां जेजू वर्ते बसव आनी बरो तुमच्या तोंडांतल्या बायसाची उतरां तांच्या काळजांत उशा बरी आसूं दी. मात्र न्ही तुमचे स्टुडंट्सां उदरगतीच्या पावंड्यार येवं दी. दुनिया सगळी वयर उबारा माग्या हांगाच्या तेगाय जाण ह्या खातीर प्रत्येक तरान हांगाच्या पॅरिश मिनिस्टर खातीर एसिस्टंट पॅरिश मिनिस्टर खातीर फादर बाजीलवाच्या खातीर म्हज्या खातीर एंटायर आमच्या पंगडा खातीर हांगा स्टेजीर आसच्या जणकल्या खातीर मात्र न्ही आज माग्या ह्या वावराक आदार दिला जणकल्या भावनेचेर दैवी सगत वळोवचे खातीर वडात स्तुतीकर म्हणया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू सगळ्या संघ संस्थे सगळ्या कम्युनिटीक जाणेकल्या भावना हांगाच्या विकाराक एसिस्टंट पॅरिश मिनिस्टर सगळ्या सिस्टरांक सगळ्या शिक्षकांक शिक्षकीक गुरकाराक तुझ्या दैवी सत्यान बोर संघ संस्थेत असल्या तुझ्या पदव्यान बोर अभिषेक कर अभिषेक कर अभिषेक कर बरी भलायकी दैवी कृपेन तुझ्या बोर वाईट धन्यवाद वाईट धन्यवाद एकडी जेजूच्या नदरलाय एकडी जेजू पळा सुम्यान तुमका विसरून काढला. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 जावफ्रो शिक्षक जावं शिक्षकी जावं कुंभार वांटू जावफ्रो वैश्यमान जावफ्रो आनी खंयच्याय ल्हानशे वावर तुमकां सुम्यान दिला. आज तो वावर मंदर व्हरून तो जेजू तो घटाय दितलो. कोण ना कोण कितें कितें म्हणटाली तुझें नांव पाड करतली सकयल ओडटाली कितें कितें म्हणटाली तूं तांकां पळय नाका जेजूक पळय तुका विसले जेजू ताणी न्ही कोयरां जावफ्रो खंयच्या ना खंयच्या वावर करते आसय कोण ना कोण कितें म्हणटात. आज जेजूक सांग सोम्या आनी हांव पाटी सरचो ना आनी हांव पाटी सरचो ना तुज्या सांगाता एक सौ रावता कोण कितेंय म्हणू दी. आज तुवें म्हाका विसलाय संवसारान विसरूं ना म्हजें नांव पाड करतले विसरूं ना विसूंक ना तुवें म्हाका विसलाय. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 सोम्यान एक वाड्याचो गुरकार जावं पॅरिस कावन्सिलान जावफ्रो एक बरें कीबोर्ड वाजोवचें देणें तुका देवान दिला मनशान दिल्लें न्ही तें सदांच सोम्या खातीर शी. आनी तूं जेजू तुका आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन भरतलो. दोनी हात तुमच्या तकल्यार दवरा जाता जाल्यार दोळे धांपा आनी मागा सोम्या तुवें दिल्ल्या देणा खातीर हांव तुका अर्घ्य दिता आनी हांव पाटी सरचो ना आनी हांव पाटी सरचो ना. म्हज्या मातृका सोपायची नाक्षी पुऱ्या तुज्या रक्तान मानिताळ कर तुज्या दैवीक सत्यान म्हाका भर तुज्या विसवण्या खातीर हांव तुका अर्घ्य दिता. ह्या विसवण्या खातीर म्हाका शुभवार्ता बरी रेडी करूंक हांगा विसल्या खातीर गायन मंडळीक बरें गायन गावंक विसल्या खातीर वर्गान प्ले करूंक विसल्या खातीर बरें याजक जावं विसल्या खातीर सगळ्या बरी शिष्ट धर्मवणी जावं विसल्या खातीर विसवण्या खातीर हांव तुका अर्घ्य दिता म्हणून त्या जेजूक एकडी स्तुतीकन आमी ह्या वेळात जेजू अर्घ्य दिवया. हालेलुया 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 हालेलुया. याजक जण करते मागतल्या वेळा आमच्या बेसाक आशीर्वादीत कर जेजू. आमकां तुवें दिल्लो फेस बऱ्या रितीन सांबाळून संवसाराच्या टेम्पटेशनां कुतांत्र वळख जायनाशें आमकां राखून दवर जेजू. स्टेपना बरी सदांच वयर दिश्ट घाला कोण कितेंय म्हणून दी सोड सोडा वयर दिश्ट घाला पापाच्या उजव्याक जेजू सदांच आमी पळोवंक जाय. आमेन. तकले भगवान नमस्कार करून तुमच्या जाग्यार पाठी वसा सगळी पाठी वसा सगळी उबा रावा. म्हज्या निमाणे माग्या वेळा पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका खातीर ते एक जण ह्या सगळ्या सुवातेर आसतले दैवीक ज्ञानान पवित्र आत्म्याची दैवी सगत आम्हा सर्वांच्या ह्या निमाणे रितीरे जाणकांची वळोवण्याच्या खातीर हे वेळ कंटिन्यू गायन मंडळी मागता आसतना गायन गायता आसतना प्रत्येक मागा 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 कोणेय खाली येताना वचूंक ना. सगळी उबा रावा दैवी सत्याचं पवित्र आत्मा दवरून चित्र मागा. क्लोज युअर आयज
त्याने आत्मा देवाने होते दैवी सत्य आत्मा देवाने होती आवळा पवित्र आत्मा देवाने होती आवळा सर्गीची सगत वाढत होती जॉय दैवी सगत वाढत होती आवळा आमचे जेजू धार तुझ्या आत्म्या धार तुझ्या आत्म्या धार तुझ्या आत्म्या आमचे हालेलुया आणि हात वर वळवणे आवडा देवाचे उद्धार हरिय परिचय प्रगटी सावदी होल बंगलोरी देशेस सगळे संसारा हे देवाचे उद्धार प्रगटी सावदी आमची भावना अभिषेक सावदी देवाचे फळवण सावदी देवाचे उद्धार दैवी सगळ हे उद्धार हर एकाच्या काळजात रबो दे येशू तुझा उद्धार हालेलुया म्हणा स्तुती करा म्हणा स्तुती करा म्हणा हर एक चिंत बढ़ाने दे ये पवित्र आत्मा देवने ये पवित्र आत्मा तुझे उतार चिवे ये उतार ये उतारची पदवी हर एकाची काळजा उचाबरी फायर दळामच्या दाप्या आणि सगळे ताळे मिळव स्तुती करा सगळे ताळे मिळव दळामच्या दाप्या पावनात्मरे बेग बन्नीरे देवाची उतार धोतरची तलवारी करी जाऊन योगरे पावनात्मरे बेग बन्नीरे पावनात्मरे बेग बन्नीरे परमानंदवनगिनीरे पावनात्मरे बेग बन्नीरे परमानंदवनगिनीरे सगळे पावनात्मरे बेग बन्नीरे परमानंदवनगिनीरे सगळे पावनात्मरे बेग बन्नीरे परमानंदवनगिनीरे ಬಿಡುಗಡೆಯು ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆಯು ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆಯು ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ ಪರಮಾನಂದವನಗೆ ನೀಡಿರಿ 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 ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ ಪರಮಾನಂದವನಗೆ ನೀಡಿರಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ ಪರಮಾನಂದವನಗೆ ನೀಡಿರಿ Hallelujah, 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 say hallelujah, say hallelujah, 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 say hallelujah, sanga, hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yeshua, hallelujah. Yeshua, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeshua, hallelujah, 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 hallelujah. Joy, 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 joy. Santosh, Santosh, Samadhan, Santosh, Samadhan, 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 Samadhan. Hallelujah, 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 hallelujah. Yeshua, Ria, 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 Ria. Yes, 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 yes. दोन्ही हात नेट वयर भर निमाणे घडी दोन्ही हात नेट कोणी हात सकल करनाका संतोष समाधान केदळा तुझी उसाणी तुम्ही तुमची चीप पीस जायचे केदळा हालेलुया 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 म्हणटा म्हणजे वाटला तर तुम्ही उसारूंक जाय वेळा चीप पीस जावन बासाचे देणे तो चिसू तुमकां दितलो निमाणी घडी बासाच्या देण्यात ती भरोंक जाय संतोष समाधान जॉय दैविक पवित्र आत्म्यान तुम्ही एन्जॉय करूंक जाय नेट दोन्ही हात वयर भरा तुम्ही आम्ही नाही तुम्ही हांगा जाण मायकर आमी स्तुती करना वटल्या तळांक चीप जाता इतल्या वटल्या तळांक स्तुती करा वेळा तुमची चीप पीस जावन हे दैविक सगळं म्हणा हालेलुया हाल वडा तळांक आनी वडा तळांक वडा तळांक सांगा तुझी पीस जाऊ दे वडा जॉय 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 संतोष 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 समाधान समाधान म्हणा हालेलुया हालेलुया म्हणते रवा थांबा नका थांबा नका थांबा नका जाता इतल्या वडल्या तळा म्हणा एक कुटुंब एक समूह एक देवाची परसा उला मार स्तुती करा स्तुती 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 हालेलुया ते जेजू पळा परतन पावन आत्मा रे म्हणून ताळयो पेटून हसत्या तोंडान जेजू ताळयो पेटून तेच गायन ताळयो पेटून आम्ही नाचून म्हणल्या बरी ते जेजूक आराधना करूंक जाय तो संतोष तो समाधान सदांच ते जेजू थंय आम्ही एक सवरावंक जाय येवक्रिस्त थंय बळवून जावंक सेम करता ताळयो पेटून म्हणया जेजू पळा जॉय होप भरोसाचे वरस जाऊन आसा चिमलवाचे वरस ताळे पेटोवन इल्ले मूस हालोन जेजू तुका नासा म्हणा जॉय संतोषान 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 इल्ले मूसाया सगळे समत मूसन चिमलवाचे वरस आशीर्वादाचे नासावाचे वरस पावनात्मरे वेग बन्नीरे परमानंद वनगिरी हसता तो कुशलपणा पावनात्मरे वेग बन्नीरे परमानंद वनगिरी सगळे पावनात्मरे वेग बन्नीरे परमानंद हालेलुया पावनात्मरे वेग बन्नीरे परमानंद वनगिरी Hallelujah, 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 संतोष समाधान बसवा सगळे जीविता ते सगळं वरस जाऊ दे जीविता हर एक दिवस हालेलुया hallelujah, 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 hallelujah. चरान जेजू वडता ताळयो पेटया आम्ही चरान चरान हात वयर रुबान ताळयो पेटया
Praise the Lord. Hallelujah. म्हज्या मोगाच्या जायत्या लोकांची छाती बऱ्यापण सोडा. जेजूला येयलो कोणी खाली येताना पाठी वचना वे गेला गी आमी हिलिंग अनाउन्स करची गरज ना. जेजूले कोण आयला तो सणकली बऱ्यापण जोड घेवन गेला. हालेलुया. तुम्ही तुमचो वेळ काणांक आयल्यात आनी तीस बेसांवां तुमी जोड घेवन गेलात. हालेलुया. निमाण्या बेसांवाक आमी दिमी घालया आनी ते जेजू मुखार खालत्यापणान म्हणा, जेजू तुवें म्हज्या घरा येवंक जाय. तूं म्हज्या भितर आयलाय आनी कितेंच हांव तुजे तर मेकळो जायना. Idiavoda sacramenta sastagnaman kuruya purilyatya rupa badla nomyoriti adarya salvan vesha Asakriśmia pawartacie poldiwia zse papa tse sputa ullasani stutisa podvi maima sasta Sita Luca Dogai Spirita Samasami Navarta Amen. आम्ही प्रार्थूया. येशू जेजू ख्रिस्ता या विचित्र सक्रामेंताका तुझ्या कष्टां सोडास तुवें आमकां सोडला. तुझे सोडवणे सफळ दांस आमचे ती आमी भोगी सरको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. जोडी आमचे तकले बागोवया. अर्घा तुका सुमिया जेजू. अर्घा तुका सुमिया जेजू. अर्घा तुका सुमिया जेजू. अर्घा तुका सुमिया जेजू. महिमा तुका सुमिया जेजू. महिमा तुका सुमिया जेजू. महिमा तुका सुमिया जेजू. महिमा तुका सुमिया जेजू. हालेलुया. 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 सर्वेश्वर देवा हांगासर हाडिल्ल्या या उंड्याचे तुजो आशीर्वाद घाल. मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना पूण तुज्या उतरां मुखांत जियेता म्हणली उतरां आमच्या मतीन दवरून उंडो आमच्या कुडीक गठाय दिता आसतना तुझें उतर आमच्या आत्म्याक गठाय दिवून दी आनी ह्या खातीर सदांच आमी वावरूंकूच तुज्या बळान आमकां बर. क्रिस्ता आमच्या समिया मरिफात जिविताचो बोंडो तूं सर्गीन ताम देवलो संवसाराक सासणीक जीव दिवच्या बापान तो धाडलो. तुजे लागीं येता तो केदीन स्पुकेम सोना. तुका सतमानता तो केदीन स्थानेम सोना. तुस म्हजो रसनार सोम्या. तुस म्हजो आधार. तुस म्हज्या काळजान सोम्या. सदांच करबिदार. समेस्तांक देव बरें करून ब्रदर जिरवास सगळ्या पंगडाक आनी तुमकां समेस्तांक परत देव बरें करूं. सांसा बेस्त्याम शिपाय सांता भक्ता आमच्या कीर्तिवंता
पडल्यां तुज्या पायांत तुमी वशीत आमकां सदांच पाव मोगाळा तुजी ससाय सोदून आयल्या तुजीच मजत आमी मागता पिडेशिडेन वैजा भोगता पावतून सर आमच्या आकांता बडव्यान संगीत करया नमान म्हायती आमच्या तारुकाच लागीं सरयान तिच्या मोगान वाडती आमकां भाच्या बीच मोगाळ पुत्रा सोबे हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां मागीर वर्साचे गुरुवेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानले बापाचे आनी पुताचे आनी ಆನಂದದಿ
ಆರಾಧಿಸುವೆ ಭಾವನನ್ನೇಸುವೆ ಜೀವಂತ ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಹೃದಯದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ Gesù, tu mozorai. Gesù, tu makazai. Alleluia, Gesù, tu mozorai. Gesù, tu makazai. Argatuka stutituka Argatuka stutituka Gesù tu mozo Dio Gesù tu mozo Dio Alleluia Gesù tu mozo Dio Gesù tu mozo Dio Argatuka stutituka Argatuka stutituka Gesù tu moje sat Gesù tu moji fat Alleluia Gesù tu moje sat Gesù tu moji fat Argatuka stutituka Argatuka stutituka Gesù tu mozo voice
दुर्गा तुका स्तुती तुका
ಹರ್ಷಿಸಿದೆ, ಆನಂದದಿ ನಲಿಯುತ್ತಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ಜೀವಿಸಲು ನನ್ನಾತ್ಮವು ಹರ್ಷಿಸಿದೆ, ಆನಂದದಿ ನಲಿಯುತ್ತಿದೆ. ಮಿತಿಯಿಲ್ಲದ ನಿನ್ನ ಆ ದಿವ್ಯ ಸ್ನೇಹವ ಪರಮ ಪವಿತ್ರನೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ತುಂಬಿಸುವೆ, ಪರಮ ಪವಿತ್ರನೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ತುಂಬಿಸುವೆ. ಬಾಬಾ ನನ್ನೇಸುವೆ, ಜೀವಂತ ರೊಟ್ಟಿಯೇ, ಹೃದಯದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ.